Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argam Bapa. Argam Bapa. Argam Chisu. Oglap Jesu. Argam Pavitratmya. Argam Pavitratmya. Hallelujah. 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 कशें आसात तुमी बरीं आसात गे वेळार आयल्यात तुमी एक दोन मिनटां पयलेंच आयल्यात देव आमचो कितलो बरो गी म्हळ्यार आमकां मागणें करतल्यांक ताचे तेंची येतल्यांक कळटा देव गळाई करना खंय देव वेळार येता मागण्याक तुमी बसतना कळटा देव एक दोन मिनटां पयलेंच येता आमकां मेळोवंक तितलो बरो देव सुमार 10 वर्सां ह्या कॉपेलाची जाल्यान पापा जुआंव पावल दुसरो भगेवन तो 10 वर्सांनी हांगासर जायते मागणें चल्लां जायतीं बरें काम वा बरेंपण देवान केलां ह्या भगेवंत जुआंव पावल दुसऱ्या मुखांत्र आनी एफेसकारांच्या पत्रांत आमी वाचल्यार आमकां कळटा कितलो बरो देव गी म्हणून तुमचे कडेन बायबल आसा गी उक्ते घरा म्हळ्यार वाचा सांगाता मेळोन एक घडी वाचया कितलो व्हरतो देव कितलीं वर्तीं देणी ताणें आमकां दिल्यान बेसांवांनी आस आनी फाल्यां ही एक तयाराय आनी की जायतीं बेसांवां राखोन आसात कितें बरयता थंय सांग पावल एफेसकारांचें पत्रा वचोरी 1:3 वळटावन सांगाता वाचया कोणा कडेन बायबल आसा उक्ते घरा बायबल उक्तो करून वाचचें मोबायलार वाचनाका बायबल उक्तो करून वाचीचे मोबायल वाचचें न्ही आमी बायबल वाचीचे आमकां देवाचें उतर मस्तू देवा विशयान कळीत करता कालें केलां देवान पळया 3 वळटावन वाचा एफेसकारांचें पत्र वचोरी 1:3 वळटावन सांगाता वाचयांगी सांगा पळया हरसिल्लो जावं देव म्हजे उपरांत सांगा हरसिल्लो जावं देव हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सोबे आमकां आसा क्रिस्त सोबे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यांत आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशीं पयलेंच नेमल्यांत ताची खुशी आनी अपेक्षास तशी आसली आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हणून ताचें योजन हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कितें वाचलें आमी देवान आमकां पयलेंच नेमल्यांत रचल्यांत संवसाराच्या स्थापने आदीं आशिर्वादांनी ताणें भरल्यांत जेजू थंय ताची भुरगीं जायशें ताणें आमकां विसल्यान आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्याक पापा जुआंव पावल दुसरो आमची रितीर आमी ह्या एक शिर्षक दिलां टायटल कालें रितीरेचें टायटल घालें जावन आसा शालोम शांती शालोम सगळ्यांक जाय हे 2 दीस शांतीचे जातले बेसांवांचे जातले हो देव जे कितें आमी हांगासर वाचले आनी कितें तो जावन आसा सक्कड करतलो देखून तो आमचो भावार्थ आमचो विश्वास जावं ह्या तळार सुमार 10 वर्सां जावन ताणें कितें केलां तें आमी नावाडया तें आमी उडासा काडया मेमरी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्मरण करचें आनी उडासा काडचें देवाक अर्गां दिवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उबी रावया सगळीं उबी रावन तुमचे कडेन बूक आमी दिल्यात तुमकां एक बूक नंतर विचारा थंयसर बूक आसा उक्ते करा 5 अंको आमी काडया एक अपुर्बेचें गीत तरी एक देवाक आमी स्तुतीगन गावया B59 पेज 67 बूक आसा पेज 67 B59 आतां तुमी बूक वापरीत कोणायकी बूक घरा व्हरीचे जाल्यार 100 रुपये दिवन व्हरीचे तुमी जायत गी बूक व्हरीचे जाल्यार 100 नंतर तुमचे कडेन आसा जाल्यार वडणी
नंतर वरा एक घरा वरा तुमच्या घरांत आसोंदी वखंतरां असो तुम्ही आराधन मीस पळयता जाल्यार आमी वापरता हरी एका दिसा देखून तुम्ही वरी येत वरचे जाल्यार उपरांत पळोवया 100 रुपये पयशे ना जाल्यार सांगा धर्माकी वरी येत नो प्रॉब्लेम देव व्हरतो देव बरो बरेंचसाने दिला आतां आमी देवाची स्तुती करया एक घडी बोर आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया तरी एक देवा ह्या मंदिरांत आमी सांगात मेळ्ळे दोनी हात वयर उबारा बाबाक पुताक पवित्र आत्म्याक स्तुती जावं ताचें स्मरण आमी करया ताणें केल्ले रे उपकार एक तरान पापा सुवां पावल दुसऱ्या मकान हांगासर सगळ्या संवसारांत वा आमचे दय हरी एकला दय ताणें केला त्या देवाक आमी अर्गां दिवया म्हज्या उपरांत सांगा अर्गां तुका बाबा अर्गां तुका सुमयान जेसू अर्गां तुका पवित्र आत्म्या होगळाप तुका बाबा होगळाप तुका सुमयान जेसू होगळाप तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका बाबा महिमा तुका सुमयान जेसू महिमा तुका पवित्र आत्म्या आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 तळी बिटून संगत आमी गीत गावया देवा बागा मेर्सिया जेजू सुमया पवित्र आत्म्या तळी बिटून सगळ्या मनान सगळ्या काळजान Baba kami harsia murti kritya tachiniya Baba Deva Baba kami harsia murti kritya tachiniya Mastak bhaga vandan kariya ताळयो पेटून ताची ओडवी गावया मस्तक भागा वंदन करिया ताळयो पेटून ताची ओडवी गावया देवा देवा सो देवांसो आपले रसने मोगान पोसो देवा देवांसो देवा देवांसो देवांसो आपले रसने मोगान पोसो देव तो आमच्या पूर्वजांचो कितलो दयाळ कितलो व्हरतो देव तो आमच्या पूर्वजांचो कितलो दयाळ कितलो व्हरतो आमचे हात बारी आनी म्हणया हालेलुया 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 तळी बिडून चिसू सगळ्या मनान सगळ्या काळजान स्तुती करया अर्घां दिवया तो आमचो समय आमचो सोडवोना आज आमचे देन जायतीं विचित्रां विस्मितां केलो सर्वांची कृपा वळयलो आमकां आशिर्वादीत केलो देवाचें भुरगीं जावं तशें मकान देवान आमकां फावो केला आज सगळ्या अर्घां दिवया स्तुती करया Jesus somya kami harisia kalte poni naman karyan Jesus somya kami harisia kalte poni naman karya masak bagam vandan karya ताळयो पेटून ताची ओडवी गावया मस्तक भागान वंदन करया ताळयो बिडोन ताळयो पेटून ताची ओडवी संसाराचो सोडवोन धारतो पातका पासोत रक्तान बुडलो संसाराचो सोडवोन धारतो पातका पासोत रक्तान बुडलो
आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमच्या सुम्याक हालेलुया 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 कडी विडून पवित्रज्ञा त्याच्या देण्याक त्याच्या कृपे आज आणि ह्या दिसांनी आमचेर वचच्या कृपे खातीर बेसांवा खातीर पवित्रज्ञा थंय सुंदर पळोवया स्तुती करया पवित्रज्ञाक आमी हरसिया देण्या पासत अर्गां दिव्या पवित्रज्ञाक आमी हरसिया देण्या पासत अर्गां दिव्या मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गावया मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी कष्ट तेल्यांक बसवून दिवसो सर्वांक सर्गी वाटाक तवसो कष्ट तेल्यांक बसवून दिवसो सर्वांक सर्गी वाटाक तवसो कुरपे सरीन तान भागवसो दिसपडटे प्रेरण लाभवसो कुरपे सरीन तान भागवसो दिसपडटे प्रेरण लाभवसो आमच्या सुम्याक पवित्रज्ञान हालेलुया हालेलुया लेट्स प्रेज हिम हालेलुया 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 पवित्रज्ञा हालेलुया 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 सर्वांक मनान काळजा हालेलुया हालेलुया सांगात हालेलुया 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 Lord we praise you हालेलुया हालेलुया Vision our silence हालेलुया हालेलुया Duka stutisa हालेलुया हालेलुया Hallelujah हालेलुया हालेलुया Hallelujah हालेलुया Hallelujah Grandari Sidigara Sakla Moran Arsa Yaicha Disa Sumyan Amshir Vacha Kurpe Gadir Basawangati Yabatla Dawar Sanya Mesari Amandiran Sumyan Killa Bore Parakatiras Sumyan Tu Sumogni Alta Vishwas Konamigar Seta Worthing Kratya Tu Chamin our town praise you, we thank you, we glorify you. His succulent Vengaline on you have done it, Lord your God. Tomorrow sword Bhagadan, succulent Vengaline. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kitlo boro divamso amshigade sakkad karta. Praise the Lord. Papa Juan Paul दुसऱ्याक एक पाप साहेब जावन मियारलो उपरांत ताका भगिवन केल्लो आज सातशे थंय कितें केलां तो आमचे थंय करता. आज सका लागीं सरतले आमकां ताका वळखोवचें आमकां आज सांतान थंय भगिवंतान थंय कितें जालां तसो देव आमचे थंय करता म्हणलें आमी पतयेचें. हाव मेनी ऑफ यू कितलीं जाणां तुमी पतयेतात हात वयर करा पळया.
इतलें जाता हांवें पळयलें स्तुती करतना हालेलुया जायना तशें जायना यू हॅव टू बिलीव तुम पातये येनाय जाल्यार जायना कितलीं जाणां पातये येतात हात वयर करा पातये येतात गी जेजूक सांगा हांव पातये येता म्हण आय बिलीव इन यू जेजू सांगा जेजू हांव तुजेर घट्ट सांगा काळजांत हांव सांगा व्हेरी गूड प्रेज द लॉर्ड कळी बिडून देवा करगां दिया कितलो बरो देव इल्लें आसून आसून आसा जे तुमकां पळयतना बेजार जाता नेंगी तोंडार आसूं येना पुरा गेला काडला वी डोंट बिलीव देखून तें आतां पातये येना जाल्यार जायना हांवें हांगा तरी एक देवा स्तुती करतना म्हाका कळी जालें कितली कृपा देव वळोन आसा आमचे हांगा आज आत्तां आमी स्तुती करतना सुरू केली देवान पूण कितल्या जाणांनी ती कृपा काण गेली तुमी काण गेली गी कितल्या जाणांनी काण गेली एकतात गी एक 50% मात 50% जायना 50-50 ना हांगासर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोरिंथीयांचें दुसरें पत्र वर्सभर 13वी वळ म्हणटा आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं एकामेकाचे हात मेळया दोगा जाणां जस्ट पळया तशें न्ही मुगलें गोवन रावा दोळ्यांनी पळया आनी दोळ्यांनी पळोवन आतां हांव कितें सांगता तें सांगा बरें करून सांगा तुमकां कृपा वाडल्या जाल्यार तुमचे तें शांती आसल्यार तुमी हेरांक शांती दिवयेत शांती ना जाल्यार मागीर कालें दितात तुमी अशांती प्रेज अशांती ना हांगा शांती दिवंक हे दीस शांतीचे 2 दीस शालोम 2024 जायचे शांती आसल्यार शांती दिवया एकामेका पळया आतां सांगा हात मेळया दोनीय हात मेळया एक हात न्ही कोणी फोटो काडना पूण देव पळयता फोटो काडूंक ना दोनीय हात मेळया कोणी एक लिन्स रावन उजो आतां दोगा जाणांनी सांगचें आतां सांगा आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा दोळ्यांक पळया कोणाक पळयता थोडीं जाणां ओके आनी एक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुजे सवय आसूं आनी एक बडी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुजे सवय आसूं आनी एक बडी बरें आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट आमचे सवय आसूं आमचे सवय आसा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड आसा गी देवाचो मोग आसा गी देखून तुमी हांगा आसात वेळार आयल्यात देवाचो मोग नातल्यो जाल्यार हांगा येवंक जायना तान बूक आसा तुमकां देखून तुमी वेळार आयल्यात मागीर देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट आसा गी आसा सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आसा गी तर एक देव आसा गी आसा तर आतां दोगां कोणाक तुमी हात मेळयले बळे तांकां सांगचें एका पुरबायेचें गीत आसा बूक उक्ते करीचें म्हणून ना खाली इतलेंच सांगचें इतलेंच भियेनाका कंत करनाका कळवळ नाका जेजून म्हणा 14वा वर्सर पयली वळ जो आमचो वांजेलान 14वा वर्सर पयली वळ काले म्हणटा तुमी कळवळची न्हय कंत काडची न्हय देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा कितल्या जाणांक शांती जायचे हात वयर करा शांती जायचे जाल्यार तुमचें तें आसा ती शांती काडूंक सोडनाकात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमचें तें आसा तो देव ताची कृपा ताचो मोग ताचो एकवट काडूंक कोणाकय सोडनाकात कोण हें शिकता आज तुमी हांगासर रावा 2 परां उपरांत आतां 15 एक शिकोवन दितलो मीस आसा 2 परां उपरांत हांव सांगता कोणाक शांती जाय ती दंडळोंक सोडनात तर कितें करीचें 2 परां शिकोवन येत आनी उपरांत आराधनांत आमी समजता आवाज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आसूं आतां आमी देव आसा आमी एकामेकाक सांगया जरी आसाय काळो गोरो बारीक मोठो देव तुजो मोग करता देव मोग करता गी हय देव आमी दांत एक मोठो दिना जाल्यार मोग करता गी करता
पथकां गेल्यार करता की करता. इज अ गुड गॉड. तो व्हडलो देव, तो इतलो व्हडलो देव आमचे खातीर ल्हान जाता, तुका मेळोंक येता. प्रेज द लॉर्ड. तर आतां करया इल्ले एक्शन्स करूंक कशें करया. जरी आसाय काळो हांगासर करा आपल्या. जरी आसाय काळो गौरव गौरव बारीक मोठो देव तुजो मोग करता. इल्लें हालोवन दोलोवन पेंकडां पुरा घट्ट नीट बरें जायचें तें जेजूच्या कृपेन समान जाता. म्हाका पेंकडान दूख आसली देवान काडली, हांवें कांय करूं ना. मिरसांगांक येताना सोडे पडीन जैता आनी सोंडाने घालता, पूण देवान काडला मुगाळ बाबानी. फादर अब्राहम आसा, तांकां पेंकडान दूख कितल्या वर्सां जावन आसा जाल्यार आज ते बेल्ट घालनात, एक्सरसायज करता दिल्लेशें सकाळींचें. तांची बरी एक्सरसायज हांवें केल्ली जाल्यार म्हजें पोट भितर वयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. लीडस करता तो, पूण पेंकाड दूख म्हण भियेना, खावचें ना. प्रत्येक घंटे घंटे उबे रावता. आतां येता तो इल्ल्या वेळान हांगासर येता आमकां शिकोवन दिवंक. आतां आमी करया बरें कर. दूख आनी आसा म्हणून कांय करना, कालें मतीन चिंती नाका. दुखता तें जाता मतींतलें पुरा काडा. देवाक तुमचें मन काळी जुबारा, बरें करून स्तुती करा. देव ताच्या कृपेन तुमकां बरी करता. प्रेज द लॉर्ड. ओके. जरी आसाय काळो गौरव बारीक मोठो देव तुजो मोग करता. व्हेरी गुड. जरी आसाय मोठो, जरी आसाय मोठो सर लांब नाही तर मोठो देव तुजो मोग करता. व्हेरी गुड. तो मोग करता, तो मोग करता सुका, तो मोग करता तुका, हें बरें करता. तो मोग करता बऱ्या, तो मोग करता वायटान. कसलोय तुजें रोखडें, कसलोय तुजो वाटो देव तुजो मोग करता. म्हाका खुशाल करता देव तुजो मोग करता. मुजोय करता हे ला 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 ला. दोन्ही हात वयर पार हे गांठी आनी बरो समज जायचे. ला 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 देव समा करता. ला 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 ला. ओके. एक पटी करया. 1 2 3 स्टार्ट. बरें कर. दोन्ही हात बारा ताळी विडा. इल्लें हालोवन दोलोवन इल्लें नासा. एकामेका पळया, इल्लो आसो दिया. तुगेली इच्छा जाल्यार एकामेका पळय. जरी आसाय, जरी आसाय काळो गौरव बारीक मोठो देव तुजो मोग करता. व्हेरी गुड. जरी आसाय मोठो सर लांब नाही तर मोदलो देव तुजो मोग करता. आनी एक बुडी, आनी एक बुडी. जरी आसाय काळो गौरव बारीक मोठो देव तुजो मोग करता. व्हेरी गुड. मोठो. जरी आसाय मोठो सर लांब नाही तर मोदलो देव तुजो मोग करता. मोग करता सुखान, तो मोग करता सुखान, दुखान, तो मोग करता दुखान, तो बोऱ्यान, मोग करता बोऱ्या, वायटान, तो मोग करता वायटा. कसलेय कसलेय तुजें रोखडें, कसलोय तुजो वाटो देव तुजो मोग करता. म्हाका खुशाल करता देव तुजो मोग करता. मुजोय करता हे. प्रेज द लॉर्ड. हें कोणी आयकोना हे म्हणोना. तितलेंच गे ब्रेकफास्ट खावना गे. हां ओके. आतां दोगां जाणां रावा. कोणाचे तुमी हात मेळयल्ले पळय एकामेका पळया. ताका सांगा देव तुजो मोग करता. संतोश पाव. रडा नाका, कळवळ नाका, खंत करनाका. तें सगळें भायर घाल. तुका शांती येता, शांती दिता देव. तुजें तें शांती वळाचें शांती गडकळासो नजो. सो सगळें भायर घाल आनी तें सोड. देवाचे दीश घाल. देव तुजो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ओके. 1 2 3 स्टार्ट. एकामेका पळोवन, एकामेका पळोवन, एकामेका ताळी विडोवन बरें कर. इल्लें आसो दिया. बरें कर आसो. देव मोग करता म्हण सांगा. जरी
असाय काळो बरोबर एक मोठो देव तुझो मोग करता. व्हेरी गुड. जरी असाय मोठो सरला तर मोदलो देव तुझो मोग करता. आणि कोणी काळो जरी असाय काळो गोरो बरोबर एक मोठो देव तुझो मोग करता. संतोषान जरी असाय मोठो सरला तर मोदलो देव तुझो मोग करता. मोग करता सुखान तो मोग करता सुखान दुखान तो मोग करता दुखान बोऱ्यान तो मोग करता बोऱ्यान तो वाईटान मोग करता वाईटान कसलंय तुझे रोखणे कसोय तुझो वाटो देव तुझो मोग करता म्हाका खुशाल करता. देव तुझो मोग करता म्हजोय करता. हे ला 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 हात धरा दोन्ही हात धरा. ला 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 एकामेकाचे हात धरा. हात धर हात धर. ला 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 ला
la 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 देव तुझो मोकर म्हाका खुशाल करता देव तुझो मोकर उजोय करता हे प्रेज द लॉर्ड बरें करून केलें गे शांती वाडली गे ना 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 थोडी मोग करता जावना आतां एकामेका आनी पडी लास्ट टायम बरें करून करया कित्याक देवाक आमी स्तुती करतना खंय स्तुतेक बोळ आसा आनी देवाची कृपा आमचे थंय कळीत नतले बरी वळटा तुमी जाणान गे देव आमकां शिकोवन दितना खंय आमकां उपदेश दितना घट्ट सांगता खंय पूण देव आमचे थंय काम करतना हळू करता व्हेरी जंटल कित्याक तुमच्या स्वतंत्रते विरोध तो कांय करना देखून देवाक आमी सहकार दिना जाल्यार कांय जायना तुमी हांगासर आयलात आज पूण तुमी सहकार दिना जाल्यार गॉड कॅन नॉट वर्क सो तूं कितलें तुका दिताय पळय कितलें तूं तुका मोडताय तितलें तो तुका बरें करता तितली कृपा वळयता देखून सडनी सड कोरिंथीयांचें पत्र अवस्वर 2 दुसऱ्या पत्रान 4 अवस्वर 15 म्हणटा हें सगळें तुमच्या बोऱ्याक म्हूण मानून हाडलां अशें देवाच्या कृपेचो शिवोर मनशांचेर सडनी सड देंवतना ताका अर्गां स्तुती अदीक अदीक सडटली आमी कितली आमची मनां काळजां आमी उबारता तें फ्री ना जाल्यार भितर खंत आसता दूख आसता अडखळ आसा मागीर शांती वेता देखून तुमकां हांवें म्हळें दनपारां रावा आय वील टेल यू कशें सैतान शांती काडटा पूण देव आमकां शांती ताणें केलां खुर्सार ही हॅज डन इट आनी अजून करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून बाबा जुआंव पावल दुसऱ्याक पळया तो भियोना ताणें तुका म्हणटा शांतीचो दूत संवसारार खंय गेलो शांती वेली तितली कृपा कित्याक तितलो सहकार ताणें दिला आज मरी माय भागेवोन सान भोग आज तूं आनी हांव आज सांजचें तें कितें जालां आमचें तें जाता आमी सोडल्यार देखून देव बलात्कार करना बरें करून करया आमी तुमी हात मेळयतना दोनीय हात धरीचे हात धरा पळया एकामेका पळया दोनीय हात अशें धरा काळ जरा माटवा गेल्यार हात धर आनी खंयचो आत्मा काम करता तें पुरा आमी बरें करना आसता देवा मुखार कित्याक जायना जायचे हे मन सोडना तर मनाक आमी घाल गरीचे ती कृपा वळीचे जायत की आतां लाल्ला लाल्ला म्हणा हाडे बडी लाल्ला लाल्ला ला बरें कर लाल्ला ला हात हालया लाल्ला लाल्ला लाल एक बरें डान्स करा जेसू लाल्ला लाल 10 वर्सां जाल्या बरें कर हाँ बरें कर हळू ला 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 व्हेरी गुड बरें डान्स ला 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 देव तुझो मोकार देव तुझो मोकार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
हांवें एकला गत्त पळयलें हो थंय एक जोडे मात्र बरें कारण हात आनी पांय लायतले उरलांचे हात मात्र गाडी कांय आला ना आतां आनी एक पडे लास्ट टायम करया 1 2 3 स्टार्ट जरी आसा थोडी विडो दोनी हात बरा संतोषा जरी आसाय काळो गोरो बारीक मोठो देव तुजो मोग करता एकामेका पळोवन जरी आसाय मोठो सदां भितर मदो देव तुजो मोग करता बरें करून सांगा जरी आसाय काळो गोरो बारीक मोठो देव तुजो मोग करता व्हेरी गुड बरें करता जरी आसाय मोठो सलाम भितर मदलो देव तुजो मोग करता सुखान तो मोग करता सुखान तो मोग करता बऱ्यान वायटान कसलय तुजे रोखडे कसलोय तुज्यो वाटो देव तुजो मोग करता म्हाका खुशाल करता देव तुजो मोग करता हुसोय करता हे ला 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 आदर ला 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 बरें नासो ला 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 व्हेरी गुड ला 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 बरें डान्स ला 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 जेसू ला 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 व्हेरी गुड ला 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 बरें ला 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 बिग डान्स ला जुबले वाला God लाइव तुझो मोग करता देव तुझो मोग करता हुसोय करता हे प्रेज द लॉर्ड कितलो बरो देव ताका अर्गां दिवची 10 वर्सां उपरांत डेसेनियल जुबले वालेकार आज आमी सांगात म्हणून देव पळयता आसलो वयर कोण म्हजी स्तुती करता कोण म्हजे थंय संतोष पावता आज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देवा ते आमी संतोष पावया तुमकां उबे रावंक जायना जाल्यार बसयेत वत्ता येना थोड्यांक प्रायज जाल्या तो हांव समजता पूण कोणाक उबे रावंक जाता उबे रावनच एक गीत आमी काडया आनी एक बरें गीत देवान आमचे थंय कितलीं विचित्रां केल्या आज आमच्या नाटा पुकी जायनात आमच्या ह्या ल्हानशा नेंगी तकलेन उडासान खंय आसा देवान केल्लें सक्कड आमच्या नाटापूंक जायना एक घडीभर दोळे धांपा सक्कडां दोळे धांपा काळजाचेर हात दवरा सगळें मतीक हाडा थोडी तुमी हांगासर ह्या मंदिराक फाटल्या 10 वर्सां जावन येवन आसा जावं बरो हर एक मंगळारा म्हणलें बरी आनी देवान तुमकां एक अवकाश दिल्लो हे 10 वर्सांनी हर एक मंगळार हांगासर यो थोडी वर्सभर पुडी हांगासर आयल्यान जावं बरो थोडी आज पयले पुटी आयल्यान जावं बरो पूण कितें देवान केलां उडासा काडा ह्या घडये देवान जायते बरेंपण आमकां ह्या मंदिरा आमकां बापा भगवान सुओम पावल दुसऱ्या आमकां आमचें थंय जायतें बरेंपण केलां जायती कृपा जायतो मोग जायते ताची काकुळट आनी विश्वासीपण आज सेवा किर्तन 120 आनी 1 म्हणटा तो देव इस्रायल असो राखणो तो निदानाचे मेना हय सगळ्या वायटांतलो तुका राखता तुजे सवय तो आसा भायर भितर येता आसतना सगळ्या वायटांतलो तूं तुजो पांय निसरूंक दिना हें सगळें देवान केलां म्हणून आमी वळखुया त्या देवाक तरी देवाक आमी अर्गां दिवंक मुखार सरया प्रत्येक पोटी अपुरबायेचें गीत आमी काडया गीत करचे पयलीं आमचे दोनूय हात आमी वयर बारया प्रत्येक पोटी देवा थंय संतोष पावन दोनूय हात वयर बारा एक घडी निरंतरी तुमच्या सुत्रांनी देवाक अर्गां दिया हालेलुया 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 शेक कितें सुम्यान केलां जस्ट थँक गॉड हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड अर्गां तुका गुलाब तुका महिमा आनी स्तुती वंदन तुका आयच्या दिसा तुवें आमकां हांगासर हाडल्याय ह्या 10 वर्सांनी सुद्दां तुवें केल्ल्या उपकारांक आज अर्गां दिवं तूं आमकां फावो करताय तुजो मोग तुजें विश्वास पावन दासा We thank you, we praise you, we glorify you. We worship you, Lord. We adore you, we thank you, we glorify you, Lord. Tuझ्या नावावर सगळं sound, नाव सदैव sound, praise you, thank you, Lord. Hallelujah, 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 Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. आम्ही गीत करूया आमच्या बुकांते 570 70 B63 अर्घान देऊया आम्ही सुम्याक हरसिया ताळी पडून संतोष आम्ही गाऊया देवाते संतोष पावन ताळी पडून कितलो बरो देव ताचे उपकार सगळे नियाळ्या आम्ही सुम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या अर्घान देव्या आम्ही सुम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या अर्घान देव्या आम्ही सुम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या अर्घान देव्या आम्ही सुम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या जरी हात बांध ताळी बिडून देवा निरंतर आस एका मनान काळजा आमची मागणी आयकल्लो दे आमकां आशीर्वादीत केल्लो दे आस आनी फाल्यां विशेष सरान करपा वळोन सो दे Let's thank him. Let's praise him. Porvota kushine amche dole ubarya Usayetam dev amche magne aikata Porvota kushine amche डोळे उभार्या उसायेतां देव आमचे मागणे ऐकता Dekun arigata kasasna sasna उपकारता सोबा उडिया देखून गाता ससना ससना उपकारता सोबावडिया हरिगा देविया आम्ही सोम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या हरिगा देविया आम्ही सौम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या हरिगा देविया आम्ही सोम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या हरिगा देविया आम्ही सौम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या तळी बिडून देवान तो देव आमचो निदानात शेमेना तो आमकां पळयता आज ताची स्तुती करतले आमकां ताच्या बेस्तावांनी कृपे देण्यानी करता आमचे देव विश्वासी जाल्लो देव ताच्या विश्वासीपणान मोगाक आज स्तुती करूया इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्नार प्रोजेक्टाचे केदी साडिना इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्तार प्रोजेक्टाचे केदी साडिना इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्नार प्रोजेक्टाचे केदी साडिना इस्रायेलाचो देव खंडीत निधना विस्तार प्रोजेक्टाचे केदी साडिना देखून अर्घाता कासासना सासना उपकारता सोबा उडिया देखून अर्घाता कासासना सासना उपकारता सोबा उडिया अर्घा देविया आम्ही सोम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या अर्घा देविया आम्ही सोम्या करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या तळी बिडून आमचो देव आमकां विसरलो तो आमचो देव आमी त्याची कर्जा आमकां आमच्या पोवण्यान आमकां राखलो सांबाळलो आमकां चलोवन व्हेलो तशें भगवान जो पावल दुसऱ्या करपा दिवन चलोवन व्हेलो आज आमचें देव त्याच बरें विश्वास देवाक निरंतर गांधव्या स्तुती करया असो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता असो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता
असो विश्वासी मोक्षस्नातकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता असो विश्वासी मोक्षस्नातकता आमकां पयलो सोमी आमकां सांबाळता देखून अर्गाता कासासना सासना उपकारता सोबावड्या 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 अर्गा दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेताचे आमी गीतां गावया अर्गा दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेताचे आमी गीतां गावया हालेलुया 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 आमचे समय हालेलुया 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 We worship you, hallelujah, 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 Argandivyam, Isamiakas, may make the tree. We make दोन्ही हात काळजाचे दवरया आयसो दीस समयान आमकां दिल्लो आज ताची आमी स्तुती करूंक आमकां ताणें फावो केलें ह्या फाटल्या 10 वर्सांनी समयान आमचेर ह्या मंदिरा मुखार सभाराचेर वतिल्ल्या बेसांवां खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितां खातीर आज आमी ती सगळीं नियाळटा धोळधांप्या ह्या घडये ताच्या त्या महान कार्यांचें स्मरण आमी करूंक वता जुबले म्हणटा आसतना एक आचरण देवाच्या विश्वासीपणाचें ताणें केल्ल्या हर एका बरेपणाचें मागे आमी आसी करपा आज सेवातें आमी संतोश पावोवंक ताणें गेल्ल्या हर एका बरेपणा खातीर आसकर घालून उपकारी मनाची आमी जावंक आनी त्या देवातावन आज कितें आमकां तो करपा दिता ती सगळी करपा आमी जोडूंक मागे हांव पवित्र आत्म्या कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या जेसू म्हणटा जोंच्या वंजलांत अवस्वर 16 जॉन चॅप्टर 16 16व्या वस्वरान जेसू आमकां म्हणटा तो सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो तो आपले सखी कांयच उलयना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो हे पवित्र आत्म्यास आमकां तुवें सांगात हाडल्याय हो दीस आमी तुजें सुवें करचो तुज्या अर्पणांत देवा करगां दिवंक महिमा दिवंक आनी जें कितें तूं आमकां सांगताय शिकयताय तें सगळें आमी आयकोंक आनी तें आमच्या जिवितांत रुता करूंक आमकां कृपा दी कम होली स्पिरिट कवे आमी पवित्र आत्म्याचें गीत आत्मरे बन्निरे कम होली स्पिरिट आत्मरे बन्निरी ओ
ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. आगे हमें वही समय अंदाज तुझे आत्म्या गमश्रास तब वो इधर मन कान तो हम चुते इन शीयदा वस्से करता प्रयास से कुरपा तो गावल कौनशी ते कुरपा कान युंश ते कुरपे दमे बोरी साउंशी समय हम कंदु भावकर हम कंजाइश कुरपा दे रियेकला अस गावल अमर्च रियेकला हम चिमाना ने काळसा समयातून ओळखत आहे. शांती दे, समाधान दे, धैर्य दे, बळ दे आमकां. कम होली स्पिरिट ये पवित्रात्म्या. ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. ഇരുളನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿರಿ. ഇരുಳನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿರಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ವಾಕ್ಯವ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಪಾಲಿಸಲು ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ. ವಾಕ್ಯವ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಪಾಲಿಸಲು ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನ ಸಾರಲು ಧೈರ್ಯದ ವರವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿರಿ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನ ಸಾರಲು ಧೈರ್ಯದ ವರವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿರಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಫಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಫಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. हे पवित्रात्म्या देवानी उज्याच्या जिभेत रूपार्थ देवानी आमची काळजां मनां नितळ कर, पवित्र कर. देवाच्या मोगान जळाशें कर. सांज जुवांव पावल दुसऱ्या बरी देवाच्या मोगान आमी जळाशें कर. हे पवित्रात्म्या देवानी, हे पवित्रात्म्या. ಶಾಂತಿಯ ಜಗದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾಪಿಸಲು ತಾಳ್ಮೆಯ ಸೇವೆಯ ವರ ನೀಡಿ. ಶಾಂತಿಯ ಜಗದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾಪಿಸಲು ತಾಳ್ಮೆಯ ಸೇವೆಯ ವರ ನೀಡಿ. ಕ್ಷಮಿಸುತ್ತ ಸಹಿಸುತ್ತ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಕರುಣೆಯ ಹೃದಯವ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ಕ್ಷಮಿಸುತ್ತ ಸಹಿಸುತ್ತ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಕರುಣೆಯ ಹೃದಯವ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಫಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಹೊಸ ಫಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. पवित्रात्म्या देवानी जशें सांग जुवांव पावल दुसरो तुजे थंय संपूर्ण एकवटान जियेलो. जशें जेजूचें ल्हान फूल सांतेरे तुज्या भोव
मोगाच्या एकवटान जियेले आमी तुज्या एकवटान जियोंक आमकां करपा दी तुजो ताळो आयकोंक आमकां करपा दी तुज्या लागीं संवाद चलोवंक आमकां करपा दी तुज्या हाजीरपणान जियोंक आमकां करपा दी हे पवित्र आत्म्या देवनी हे पवित्र आत्म्या ಜಾತಿ ಭಾಷೆ ಎಂಬ ಭಿನ್ನ ಮತ ಜರಿಂದ ತೆಗೆದು ದಯಿಸಿ ಬಿಡಿ ಜಾತಿ ಭಾಷೆ ಎಂಬ ಭಿನ್ನ ಮತ ಜಗದಿಂದ ತೆಗೆದು ದಯಿಸಿ ಬಿಡಿ ಎಲ್ಲ ಸಭೆಗಳು ಒಂದಾಗಲು ಐಕ್ಯತೆ ವರವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿರಿ ಎಲ್ಲ ಸಭೆಗಳು ಒಂದಾಗಲು ಐಕ್ಯತೆ ವರವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರನ್ನು ಸ್ವಾಗತಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಭರಿತರಾಗಿ be filled with the Holy Spirit पवित्रात्म्याचा अभिषेक अनुभव करा पवित्रात्म्याची भरती अनुभव करा भासांच्या देण्याने देवा गर्गाने उकळा दिया भासांच्या देण्याने निरंतर देवा गर्गाने उकळा दिया देवाच्या हाजरपणात प्रवेश द्या थैसर असा संतोष थैसर असा शांती थैसर असा समाधान थैसर असा उल्हास थैसर असा संपूर्ण परिभलायकी थैसर असा पिढा गुण जाता थैसर आशीर्वादाचा शिवर असा सगळे तुमची खात बेजाराय पैसरता हालेलुया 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 ला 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 मरद करा ला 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 एलोहीम अदोनाय एल गिबोर यहोवा जायरा याहवे इरहे यहोवा निसी यहोवा शम्मा यहोवा रफीका यहोवा राफा हालेलुया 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 मरियम गाळीमे देवाचें उतर तुज्या काळजांत तुवें जगोवन दवर देवाचें उतर देवाचे संदेश सगळे संपूर्ण जातले पूर्ण जातले पोंता पावतले म्हण सतमनलेली तूं कितली भागी मागीर आमकांय तुज्या गोपांत आरावन दर जशें जुवांव पाव दुसऱ्याक तुज्या निश्कळंक काळजांत तुवें सुरक्षीत सांबाळली आमकांय मरियम गाळीमे सांबाळ नामान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जगसीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां बापाक होगळाप जेजू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया होसान्ना हालेलुया आमकां सगळ्यांक ह्या भोव पवित्र पूर्ण शेतांत सांगात हाडलेल्या देवाक ताळयो भेटोन आमी अर्गां हालेलुया होसान्ना देव बरो दीस दिवन तुमकां समेजता कशीं आसा तुमी सगळीं बरीं आसात गे मनात एक बाब अनिल किरण फेर्नांडीस आनी आमकां अर्गां होकळापान मुखेलपण घेतलें तांकांय आमी देव बरो दीस म्हणया देव बरो दीस फादर म्हूण सांगा तांकांय ताळयो भेटोन उल्हास या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमचे फिरगसचे विगार आसा सहायक विगार आसात तशेंच वावरची आमची सिस्टरां आसात तांकांय गुड मॉर्निंग म्हणा गुड मॉर्निंग सिस्टर हय सकाळांक एक हाय म्हणा तेवची निवशी नासल्यांक हात जाकेया थोडी म्हणटात हांव आयली म्हाका कोणेय हांगासर हांसो दिवना तर म्हणटात सगळे एक हांसो दिया दावो हाती वयर करा एक्सरसायज जाता हे फुडें दावो हात हे फुडें उजवा हात फाटीं फुडें आयिल्ले
गमटी लिगोंड्या तेवशेने विशेने एकच कुशेन पळयला समज जायना प्रेज द लॉर्ड दायकान बसात बरी आसात की तुमी आज एक वर्तो दीस आज एक वर्तो दीस आज एक वर्त्या कुरपेचो दीस आज देवान मुजेर तुजेर आशिर्वाद घालचो दीस ह्या दिसा म्हज्या तुज्या जिवितांत देवान सकट संगती आमच्या बऱ्या पडाशें केलां आज एक वर्त्या सांतिणीचें फेस्त जावन आसा कोणाचें तें सांत तेरेज जेजूच्या ल्हान फुलाचें फेस्त जावन आसा देखून तुमकां सकाळां म्हणटा हॅपी फिस्ट सकट म्हणा हॅपी फिस्ट देखीन आसल्या म्हळ्यार भागी फेस्त फेस्त म्हळ्यार पावना तुमी जायचे सांत तेरेजा बरी जेजूच्या ल्हान फुलां बरी सांगा सांत तेरेज जेजूच्या ल्हान फुलां बरी तुमी जायची आनी हांगासर पूण शेतांत आमच्या पुण्यक्षेत्राचे दशमानोत्सव न्ही गे 10 वर्सां सोंपयलीं आसतना म्हाका तेन्ना तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पाठयतां 10 वर्सां सोंपयलीं गेल्या त्या 10 वर्सांत हांव न्ही हांव जायते फावटी ह्या जाग्यार आयलां आनी ह्या जाग्यार जायतीं अजापां जाल्यात जायतीं वीजमितां जाल्यात जायत्या जाणांची मागणी देवान आयकल्यांत म्हजेय मागणें हांगासर आयकलां सोबार जाणांनी सांगलां हांगासर फादर तुमी रेतेर दिल्ल्या वेळार देवान तें स्विकार कर आमच्या कुटुंबांत आशिर्वाद घाला जायतें बरेंपण लाभलां म्हजें तें म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या भुरग्यां बाळांत आवय बापायंत शेजारच्यांत आमच्या जाग्यांत आमच्या वेपार वहिवाटांत आमच्या कामांत आमच्या योजनांत देखून म्हाका ताळयो पेटोवन देवा घरगान ह्यो लाभया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमकां बरेंपण जालां की ना जालां खंडीत जावन जालां कित्याक जालां म्हाका न्हू आमी सांत जुआंव पॉल दुसऱ्याची देख घेवन ताज्या आदर्शकाल देवाक म्हाका आमी लागीं सरल्या म्हाकाय जुआंव पॉल दुसरो भोव मोगास जावन आसा म्हज्या याजकी जिवितांत तो एक म्हाका प्रेरण जावन आसा कशें हांवें याजक जावन एक बरो गवळी जावयेत एक बरो याजक जावयेत म्हण ताच्या जिवितांत हांव शिकलां तो सोम्यातय भोव मोगांत एकवटलो सोम्यातय मोगान एकवटलो देखून भोव आपुरबायेचो गवळी भोव आपुरबायेचो पाप साहेब तो जालो सगळ्या संवसाराक तो नावाडदीक जालो तो म्हाकाय तुका शिकयता जुआंवच्या वांजेलांत 15व्या वर्सांत पांचव्या वळीर समियान जेजून सांगलेल्या उतरां वरवीं जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 हांव जावन आसा खरी दाखवाल तुमी जावन आसात फांटे म्हजे थंय एकवटान रावा आनी तुमी फळां बरीत जातेल्यात प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांव जावन आसा खरी दाखवाल तुमी जावन आसात फांटे म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना तुमी फळां बरीच जातेल्यात सोम्या जेजू दोळे धांपून जेजूचें दर्शन घेवन म्हणा सोम्या जेजू तूं जावन आसाय खरी दाखवाल हांव जावन आसा तुजो फांटो तुजे थंय हांव एकवटान रावल्यार हांव फळ दिवचें तसली जाता हांव फळ दिवचें तसलो जाता उरचें तसलें फळ दिता म्हज्या देवा बापाक हांव महिमा दिता जुआंव पावल दुसऱ्या बरी तुजे थंय एकवटान रावोंक म्हाका कृपा दी जेजू हालेलुया हालेलुया म्हाका न्हू आमी डिवायन कॉल सेंटरांत येता आसतना मनादीक बाब अनिल फेर्नांडीस म्हाका म्हणून आसलो हांगासर दशमानोत्सव जाता जाल्यार त्या दशमानोत्सवाच्या पयलें हांगासर रेतेर दवरल्या हांगासर कसले विशय आमी नियाळ करी जाय तो म्हणालो इंग्लिशान 3 संगती रिकॉल रिकन्सायल अँड रिकमीट म्हणून रिकॉल रिकन्सायल अँड रिकमीट म्हणून 3 संगती ताणें म्हळ्या कितें म्हळ्यार पयलें रिकॉल then reconcile and recommit or rededicate म्हाका न्हू 10 वर्सांचें जिवीत एक कितें जावन आसा पॉयंट जावन आसा एक पॉयंट 10 वर्सां पयलें आमी प्रारंभ केल्लें पॉयंट हांगासर हें पुण्यक्षेत्राचें हें आपुरबायेचें बांदप हांगासर बांदलें बिस्पांनी येवन आशिर्वादीत केलें ताच्या उपरांत हर एका हप्त्यांत हांगासर आमी मागण्याक आयल्या आनी सदांय मीस आसा गेंगा ना गे पूण तेन्ना मीस हांगासर फेस्त जातेच रावता हांगासर आमी येतेच आसा एक आमचें पॉयंट देखून
रिकॉल म्हळ्यार स्मरण फाटल्या 10 वर्सां नी कितें अजापां जालीं विजमितां जालीं कितें देवाचें उतर हांगासर आमी आयकलें कशें आमी आमच्या पैणांत यात्रेक पैणांत आमच्या आध्यात्मीक पैणांत आमी फुडें सरल्या आमी प्रगती जोडली आमी अभिवृद्धी जोडली आमी आशिर्वादां जोडलीं हें आमी नियाळ करचें आनी रिकन्सायल जर तर कितेंय सूख जाल्या जाल्यार आमी देवा कडचें बक्षणें मागचें ताचे की चड आमी आमची सूख वळखून घेवचें रिकन्सायल रिकलेक्ट एंड रिकन्सायल आमी उगडास करून खंयसर आमी आणखी सुदरोंक आसा गी मरा पर्यंत आमी कितें करूंक आसा सुदरोंक आसा आनीकी वाडावळ सोडूंक आसा आनीकी चड बांदाप उबार बांदूंक आसा आमचें जिवीत सर्गींच्या जिविता तयाराय करूंक आसा आनी अशें व्हडा उमेदीन आमी आमच्या मुखल्या जिवितांत म्हळ्यार ह्या पुण्या क्षेत्रांत सांगातास आमच्या जिवितांत नव्या उमेदीन नव्या प्रेरणान पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका काल बरी जिणी पवित्र जिणी जियोंक आमकां आमी समर्पीत करूंक आसा रिडेडिकेट आवरसेल्स रिकमीट आवरसेल्स ताळये पेटोवन देवा गर्गांनी होगला दिया हालेलुया होसाना ह्या पुण्य क्षेत्राक येतच मोगाचें न्हू आमी जुवांव पावल दुसऱ्याचो उडास करता जुवांव पावल दुसरो मोगाचें न्हू आमच्या भारत देशाक येता आसतना तो बजपे एअरपोर्टांत देवल्या तक्षण ताणें कितें केलें खंय आयकलां गी दिंबेर पडलो खंय आनी मातयेचो उमोगाण गेलो खंय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणजे हो जागो पयलेंच पवित्र आनी तो आयिल्ल्या वरवीं आनीकी चड पवित्र जालो कितलो मोग केलो ह्या जाग्याचो आनी ह्या जाग्यार जियेल्या हांवें आनी तुवें कितें जायचें चड आनी चड पवित्र आनी भाग्यवान जायचें जुवांव पावल दुसऱ्याचें जिवीत आमी नियाळ केल्यार आमी चड आनी चड पवित्र आनी भाग्यवान जाता तो जल्मल्लो पोलँडांत खंय जल्मल्लो पोलँडांत आनी ताचें नांव कितें जावन आसलें कॅरोल जोसेफ वाठेला गोत्ता सागी सगळ्यांक तर सांगा व्हडल्या जाणांक सांगा कोणीय विचारल्या तक्षण येजे तुमच्या मतीन ताचें नांव कितें जावन आसलें कॅरोल जोसेफ वाठेला आनी ताणें उपरांत ताचें नांव जुवांव पावल दुसरो म्हूण घेतलें खंयच्या वर्सा जेन्ना तो पाप साहेब जालो खंयच्या वर्सा तो पाप साहेब जालो 1970 आनी 8 इसव्यान 1978 तो पाप साहेब जालो ताचे पयलें ताचें पैण प्रारंभ जाली ह्या संवसारांत 1920 इसव्यांत 1920 आतां 104 वर्सां जालीं म्हणजे 1920 इसव्यांत तो जल्मलो आनी जल्मल्या उपरांत ताच्या जिवितांत सक्कळी एका फुला बरी नातरलें ताच्या जिवितांत जायते कश्ट आसले त्या काळार पोलँड कितें जावन आसलें कम्युनिस्ट जावन आसलें म्हणजे आमच्या देशांत आसलें तसलें स्वातंत्र्य तांकां नातरलें इगर्जी वचोंक मिसाक वचोंक मागणें करूंक आनी अशें सांगाता मेळोन असलें पुण्यक्षेत्र बांदूंक तांकां तितलें स्वातंत्र्य नातरलें आनी तसल्या गांवांत तो जल्मलो 8 वर्सांच्या प्रायर ताची मोगाची आवय मरण पावली ताच्या आवयचें नांव कितें सांगा तुमकां इल्लें मदें मदें जनरल नॉलेज जायत की कोणी सांगल्यार तुमकां प्रायज म्हणजे आतां जाली एक कोण तरी दिता हय जुवांव पावल दुसऱ्याच्या आवयचें नांव कोणाक घेता ना गे हांगा एमिलिया कोणी नात गे कोणी आसात गे एमिलिया कोण आसा एमिलिया हात वयर कर ना गे आसा सिस्टर दाखयता कोणी एमिलिया इमील आसा गे तूं गे हां इमील कोण आसा एमिलिया आवयचें नांव कितें एमिलिया मरण पावली 8 वर्सांच्या प्रायर 12 वर्सांच्या प्रायर ताचो आसलो एकलोच भाव तोय मरण पावलो लगभग 20 वर्सांच्या आसपास उपरांत तो शिकोवन आसतना ताचो बापूय मरण पावलो कितले कस ताका आसा एकलोच ताच्या कुटुंबांत एकलोच उरलो तो ताजे एक 22 वर्सां उपरांत तो एकलोच उरलो आनी पोलँडांत कम्युनिस्ट समाज आसलें देखून थोडे फावटी तांच्या सरकारान सांगिल्ल्या वरी करचें पडटलें कोलियारिसांत ताणें काम करचें पडलें कोलियारिस म्हळ्यार मायन्स कोणचें कश्टांचें काम कितें गव्हर्मेंट सांगता कम्युनिस्ट देश सांगता तसलें काम करचें पडटलें जाल्यार तो गुपीत म्हणल्या बरी भावार्थांत थीर उरलो आनी भावार्थांत तो वाडलो सेमिनरी गेलो
भक्तिवंत बापायन ताका बरें भक्तीपण शिकयलें, आवयन ताका बरें भक्तीपण शिकयलें. तो त्या कम्युनिस्ट देशांत हरी एका वाटेन हरी एका कोणशांनी भावार्थ देसवाड जावचो, भावार्थ सांडचो आनी भावार्थान जियेल्ल्यांक दोगदोणी मेळची पळयत आसतना तो ताचो भावार्थ सांडिना वा ताचो भावार्थ तो सोडिना. बगार भावार्थान तो जियेता, भावार्थांत जियोन भावार्थाक साक्ष जाता. उपरांत तो सेमिनारीक वचून पाद्र्याप जाता 20 आनी 100 वर्सांच्या प्रायर. पाद्र्याप जाल्या उपरांत वय कठीण परिश्रम करून बरें शिकप तो शिकता. फिलॉसॉफी बरें करून शिकता, थियोलॉजी बरी करून शिकता, तत्वशास्त्र आनी देवशास्त्र. आनी उपरांत तो बिस्प जाता, आर्चबिस्प जाता आनी उपरांत कार्दिनाल जाता. तो एक फावटी पाद्रे पियोची भेट करूंक वता. आनी पाद्रे पियो वता साय तुमकां ह्याच दिसांनी ताजे आमी फेस्त केले न्ही गे. पाद्रे पियो इटलींत गेल्ल्या वेळार पाद्रे पियोची भेट करूंक येता. भक्तिवंत भाग्यवंत याजक. उपरांत तो आज सांत पाद्रे पियो जाला. पाद्रे पियो नाका मेळटस ताणें प्रवाद केलो. ओ कॅरोल जोसेफ वाटेला विगिन्स पवित्र सभेचो पाप जावन भोव नावार्दीक पाप साहेब जातलो. आनी ताणें सांगिल्लें मोगाचें न्हू तो प्रवाद. ताणें सांगिल्लो तो प्रवाद नीज जालो 1970 आनी 8 इस्वेंत पयलो जुवांव पावल मरण पावल्ल्या वेळार कॅरोल जोसेफ वाटेलाक पाप साहेब जावन मिसलो. तक्षण ताणें नांव घेतलें जॉन पॉल II जुवांव पावल दुसरो. तळये बेटो देवाकर गाणी होगला पिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भोव भक्तिवंत आनी भाग्यवंत हो पाप साहेब जालो. ताका सगळ्या संवसारार शांतीचो दूत म्हणून नांव आयलें, एम्बॅसिडर ऑफ पीस. देखून आज आमी एक विशय आमी नियाळ करता. जुवांव पावल दुसरो शांतीचो दूत. कसो तो शांतीचो दूत जालो? तो कश्टांच्या जाग्यार झुजाच्या जाग्यार तो जियेलो. ताचो देश एक फावटी जर्मनीन आक्रमण करून तांचो करून घेतलो, मागीर एक फावटी रशियान आक्रमण करून घेतलो आनी थंयसर कम्युनिजम आसलें. देखून लोकां मदेंच जायते झूज आसलें. थोडे कम्युनिजम जाय म्हणटाले, थोडे डेमोक्रेसी प्रजाप्रभुत्व जाय म्हणटाले. तांच्या मदें केदाळाय झगडें झूज आसलें. तस जाल्यार झुजांच्या वातावरण जाल्लो देखून ताका आसली वस्ती उर्बा सगळ्या संवसारांत शांती राज करी जाय, समाधान राज करी जाय, ताचे खातीर तो वावरलो. पापसाहेब जाल्लो सगळ्या संवसारार तो 120 आनी 9 देशांक ताणें पॉयंट केलें. 129 कंट्रीज. सुरवेरच तो मेक्सिको येता आनी मेक्सिकोंत जायतीं झुजां आसलीं. थंयसर वचून तो शांतीचो संदेश तो दिता. सुरवेर तो म्हणटा कम्युनिजम न्ही, बगार इगर्ज माता दोबळ्यांच्या मोगान भरल्या दोबळ्यां खातीर ती इगर्ज माता जावन आसा. उपरांत तो USA गेलो, थंय तो आयर्लंडा गेलो. आयर्लंडा गेल्ल्या वेळार ताणें स्पश्ट तरान आयर्लंडांत आसच्या कॅथलिकांक, आयर्लंडांत 16 जण कॅथलीक आसचे तांकां ताणें संदेश दिलो. धर्माच्या नांवान, समर्थीच्या नांवान केदींच झुजां नाकात. देवाक तें पसंत जायना, सोम्या जेजूकी तें पसंत जायना. देखून धर्माच्या नांवान, समर्थीच्या नांवान दुर्बळ्यांक उमो करा, न्यायनिती खातीर वावरा, मनशाच्या हक्कां बसत, मानवीय मौल्यां बसत, फॉर द ह्युमन रायट्स तुमी वावरा. आनी सगळ्या संवसारा पॉयंट करतना 120 आनी 9 देशांनी भारत देशाक तो आयलो. हांगासर वय क्रिस्तांव लोक केवल 3% जाल्यारी, ओन्ली 3% जाल्यारी हांगासर येवन हांगासरी सक्कड जाती धर्माच्या लोकांनी, समर्थीच्या लोकांन माया मोगान आनी एकवटान एकामेका बगसून एकामेका आदारसून सुदारसून आमी सगळे देवाच्या सोदण्यार आसा. आमी ह्या खंयच्याय समर्थीचो लोक देवाच्या सोदण्यार आसा. आमी सांगात मेळोन देव आमच्या दोळ्यांत दिसना, ताका सोदूंक आनी ताका समजूंक ताजे मोगांत एकवटांत जिवंक मोगाच्यान ताणें उलो दिलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान जुवांव पावल मरण पावल्या उपरांत ताच्या विनवणेद्वारी जायतीं अजापां जाल्यां, जायतीं अजापां जाल्यां. तो भाग्यवंत म्हूण पासरता आसतना जाल्लें अजाप तुमकां सगळ्यांक कळीत आसाचें. खंयचें तें अजाप? जुवांव पावल दुसरो भाग्यवंत म्हूण पासरतना तें जाल्लें अजाप जावन आसा. त्या सिस्टरीचें नांव कोण म्हणी सांगतात की? सिस्टर पौस्तिनाक ताणें सांत भाग्यवंत म्हूण पासारलें जुवांव पावल दुसऱ्याक. जुवांव पावल दुसरो मेलो. खंयच्या विश्वेन तो मेलो?
2005 इसवेन तो मेलो 2005 इसवेन मेलो. तो मरच्या पयलें ताका पार्किन्सन पिडा दसली. तो कश्टांत आसता आसतना सभार ताणें ताका विचारलें जावन आसा ही पिडा तुका जायते कश्ट तांणी हे म्हणटा आसतना ताणें तुमकां कळीत आसा पार्किन्सन जाल्ल्यांचे हात कितें जातात कामतात वायब्रेट जाता सारकें उबें रावंक जायना हाती कामतात पांय कामतात थोडे फावटी सगळी कूड कामता. तो म्हणटालो जेजून कुर्सार कितले कश्ट असल्यात ताच्या कश्टांत भागीदार आमकां जावंकूच आसा न्ही आनी ताच्या कश्टांत भागीदार जावचें म्हजें वर्तें भाग देखून अखेर पर्यंत संतोशान मोगाच्यान ताजे कश्ट ताणें सोंसले. निराश जावना देदेस्पर जावना ताजे कश्ट ताणें तिरस्कार करूं ना थोडा मोगान ताणें सोंसले. तो पापसाहेब जावन थोड्याच वर्सां भितर म्हाका दिसता एक 4 वर्सां भितर थंयसर एका तरणाट्यान एक मुस्लीम तरणाट्यान ताचें नांव मेहमत आली आगा म्हणल्यान ताका लोकां मदीं येवन लगीन शूट केलो आनी शूट केलोच तो गुळो ताच्या हर्त्याक रिगलो पूण देवा करगा तो बरयेन सांपडलो भितर वचोना काळजा लागोना बरयेन सांपडलो. तक्षण रक्त असो वाळ जालो. पाप साहेबाक आस्पत्रेक गेलें. या महमद अली आगा खंय व्हेलो ताका धरलो आनी ताका तनकी जाली झडती जाली ताका जैलान दवरलो. पाप साहेब आस्पत्रेक गेलो. थोड्याच दिसां भितर तो बरो जालो सो भायर आयिल्लो. पाप साहेब सकट लोकांक सगळ्या संवसाराच्या लोकांक उद्देशून म्हणालो जेन्ना महमद अली आगान म्हाका गुळो घालो म्हळ्यार ताणें शूट केलें तेन्ना मोरयेमायेन म्हाका आरावन धरलें. मोरयेमायेन तिच्या खातावीन काळजांत म्हाका तिणें आरावन धरलें देखून तो गुळो म्हज्या काळजाक वचोन अशें मोरयेच्या त्या कातावेन काळजार इकलो देखून हांव सुरक्षीत उरलो. मोरयेन म्हाका आरावन धरलें. ताळये भेटोवन देवा करगा आनी होगला बिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हाका जेन्ना जो हांव पावल दुसऱ्याची एक चिंता पळया तो निरंतरी नियाळ करता की आपूण खंय आसा मोरयेच्या वेंगेंत आसा मोरयेच्या गोपांत आसा. मोरये माय म्हजो मोग करता. सांता भक्त म्हजे भोंवतणी आसात. आज पडवे म्हज्या भोंवतणी आसात. देवापाचो मोग देवापाची वेंग म्हज्या भोंवतणी आसा. तसली दैवीक दिश्ट जो हांव पावल दुसऱ्या थंय आसली देखून वर्ती अजापां ताच्या जिवितांत ताणें मागता आसतना ताच्या मरणा उपरांत वर्ती अजापां विजमितां जाली. जायते कश्ट सोंसले ताणें जायते विरोधपणी ताणें सोंसलें आनी तो विशयी जावन शांतीचो दूज जावंक कारण तो खंयच्या देशाक गेल्यार थंयसर ताणें एक केलें धरणीचो उमो काण गेलो. दुसरें ताणें सगळ्या संवसारा कडेन बोगसणें मागलें. विशयी जावन जर तर खातोलिकांनी कोणाक दुखयलां जाल्यार तें चरित्रेंत क्रुसेड म्हण आसलें. कुरीस काण घेवन झुजाव येतले क्रिस्तांव आनी जायते जाणांक नाश करतले क्रिस्तांव या खातोलीक राय देखून ताणें त्या पासो ती बोगसणें मागलें. ह्या जाकांच्या पातकां खातीर ताणें बोगसणें मागलें. बेस्पांच्या पातकां खातीर बोगसणें ताणें मागलें. पळय मोगाच्यान आमी बोगसणें मागून कितले पाटी. पाप साहेब गेल्ल्या कडेन मोगाच्यान तो बोगसणें मागता आनी विशयी जावन आमी जाणाव जेन्ना तो बरो जालो ताणें म्हळें मोरये मायन म्हाका राखलें सांबाळलें म्हळें मात न्ही. तो उपरांत शिदा ताच्या घरावेच्या बदलाक खंय गेलो. तो म्हणालो म्हाका त्या महमद अली आगाक मेळोंक आसा आनी तो जैलाक गेलो आनी जैलाक गेल्ल्या लागीं तो महमद अलीक भेटलो भितर गेलो आनी थंयसर जैलांत भितर वचोन मेळटा आसतना सकणांनी चिंतलें आतां पाप साहेब म्हणटलो महमद अली हांव तुका बक्षितां तुवें म्हाका गुळो घालूंक पळयलें मोरये मायन म्हाका सुरक्षीत सांबाळलें तरी हांव तुका बक्षितां म्हणोना तशें म्हणोना. कितें ताणें म्हळें म्हाकाच्या न्हू. पाप साहेब बसलो दिंबेर पडलो. महमद अली आगाचे पांय ताणें धरले. तो म्हणालो जर तर आमच्या कातोलिकांनी क्रिस्तांवांनी आनी हांवें खंयच्या तरान तुका महमद अली आनी तुज्या त्या मुस्लीम समुदायाक दुखयलां तर आनी ह्या द्वारे क्रिस्तांवांचेर कसलोच द्वेश राग तुका आसा तर तसलो राग द्वेश तुका आसोंक हांव कारण जालां जाल्यार हांव तुजे कडेन बक्षणें मागता. तुवें बक्षणें मागची गरज ना.
महम्मद अली चिंता बाप साहेब आतां म्हाका बक्षूंक आयलो कोणा ताणें घाल्या म्हाका बक्षिजे हांव मेल्यार व्हडणी हांव कातलिका सोडचो ना ह्या बाप साहेबा लगाड काडटलो म्हण चिंतिल्लें ताणें पूण जेन्ना बाप साहेब ताजे कडेन बक्षाणें मागता तो सगळो पिकळ्ळो ताणें चिंतूंक सयत ना रडोंक लागलो तो रडोन ताणें बाप साहेबाचे पांय आपडले ताणें बक्षाणें मागलें बाप साहेबांनी बक्षाणें मागलें दोगांयनी पटलून धरलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पळय मोगाचें न्हू आमकां शांती स्थापन करूंक मोगाचें न्हू तो एक आमकां देख दिता कशें आमी शांती स्थापन करून घेवयेत घोव बैलांनी एकामेका बक्षाणें मागोवन बक्षाणें दिवन न्ही दिजेत बक्षाणें मागोवन आमी चडावत चिंतचें कितें आमी बक्षाणें हांव दिता हांव बक्षूंक कोण बक्षूंचें कोणें देवान हांवें बक्षाणें मागाचें बाप साहेब शिकयता मोगाचें न्हू बक्षाणें मागोवन शांती स्थापन केलें सगळ्यां कडेन बक्षाणें मागलें मुस्लिमां कडेन बक्षाणें ताणें मागलें जू देवा कडेन बक्षाणें मागलें क्रिस्तांवांनी जू देवांक सांगता केल्ल्या वर्तना खातीर ताणें बक्षाणें मागलें सगळ्या राष्ट्रा लागीं ताणें बक्षाणें मागलें तो लजेलो ना म्हाकाचें न्हू मात न्ही ताणें आशिसींत सगळ्या संवसाराच्या विविध धर्माच्या मुखेल्यांक ताणें आपोवन हाडलें आनी थंयसर सगळ्या धर्माच्या मुखेल्यांचो समावेश ताणें केलो लिडर्स ऑफ ऑल रिलीजन आनी तांच्या मदें सगळ्यां कडेन ताणें बक्षाणें मागलें कातलिकांच्या सुखी खातीर आनी तशेंच सगळ्यां सांगता बसून तांच्या धर्मा विशयान तो आयकलो आनी ताचो खरो नीज भावार्थ ताणें मोगाचें न्हू ताणें सांगलें तो म्हणटा म्हाका जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत हांवें जियोवचें म्हाका जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत हांवें जियोवचें लोकाच्या वांजेलांत आमी वाचता 12व्या वस्त्रांत 40 आनी 9 वळीर लूक चॅप्टर 12 वर्स 49 स्वामी जेजू म्हणटा हांव ह्या संवसाराक उजो लावंक आयला तो पळोवंक हांव कितल्या व्हडा अत्रेगान हांव आसा आतांच पेटलेलो म्हाका पळोवंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा तुमी लूक 12:49 म्हज्या उपरांत सांगा हांव संवसाराक उजो लावंक आयला देख नासल्यां पळोवंक सांगा हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आतांच तो पेटलेलो पळोवंक हांव व्हडा अत्रेगान हांव आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू मोगाचें उजो लावंक आयलो कसलो उजो उजो म्हणटाना मोगाचें म्हाका बगलें तुमकां उज्या विशयान सांगा जाय म्हणून उजो 1980 इसवेन 1918 एक फिल्म आयिल्लें क्वेस्ट फॉर फायर म्हणून क्वेस्ट फॉर फायर इंग्लिशान उज्याचें सोदना उज्याची सोदना म्हळ्यार पुरातन काळार संस्कृती मनशा मदीं येवच्या पयलें मनीस खंय आसलें रानांत बोल्यांत आनी पुरो आसलें न्ही आनी त्या वेळार मनशांक उजो कसो करचो म्हण गुर्तनासलें आतांच्या थोड्यांक गुर्तना गॅस कसो पेटोवचो रांदचें कशें म्हण गुर्तना हय काली केवल कॅटरिंग वाल्यांचे हाडून हॉटेलाचें जेवण मात करतो थोड्यांक भुरग्यांक व्हडांक न्ही व्हडांक सगळ्यांक उजो करूंक गुर्ता सागी थोड्यांक गुर्तना गे म्हण दादल्या मनशां थोड्यांक गुर्तना हय ते कुजना वसत ना पूण जाल्यार मोगाचें लांकडाचो उजो करूंक गुर्ता थोड्यांक न्ही खोली सांगाता घालून उजो करूंक गुर्ता पूण पयलेंचो मनीस रानांत आसलो मनीस मोगाचें न्हू मन जाती बरी उजो म्हळ्यार कितें करतालो भियेतालो पूण उजो नियंत्रण करी जाय आनी उजो वापरी जाय म्हण भारी आशा ताका आसली कित्याक त्या काळार ते पळयतले घडघडो झगड्यान जातना आकाशांत उजो देंवतालो आनी उजो देंवलो काल जातालें थोडे फावटी सगळ्या रानाक उजो पेट्टालो आनी थोडे फावटी विशेश वत जाल्यार सुकलेलें करड आनी सुकलेलें तण आसल्यार झाडां आसल्यार ताका उजो पेट्टालो आनी उजो पेटल्या काल जातालें उजो पेट्टना मन जाती परत धांवतल्यो भियान मन जाती धांवतल्यो भियान आनी मात न्ही उपरांत थोडे मन जाती उज्यांत म्हणून मेल्यार मनशान पळयलें उज्यांत भाजिल्ली मन जात खावंक केल्ली बरी जातली भाजिल्लें मांस बरें जाता न्ही गे तंदुरी खावंक बरें जाता गे कबाब बरें जाता गे उज्यांत भाजिल्लें देखून मनशान चिंतलें उजो आसल्यार बरें भिरांती आसा उजो आसल्यार आपूण उलपाता
पूण भाजल्लें मांस तंदुरी केल्लें आनी कबाब केल्लें मांस खावंक बरें जाता म्हूण तांकां बगलें. पूण उजो खंय तो नडसो मनशांक उतनातलें कसो उजो करचो गी म्हणून. उजो खंय तो नडसो कसो उजो करचो. म्हाका न्हू सवकास सवकास मनीस शिकलो, उजो करूंक शिकलो. कशें शिकलो? फातर फातर 2-3 फातर सांगाता मारल्यार कांय जाता तांचो उजो पेट्टा. थंय तणांत दिल्यार सुकलें तोंड आसल्यार तण पेट्टा आनी उपरांत लांकूड गेल्यार लांकडां उजो पेट्टा. पूण पेटोवन जाल्या उपरांत उजो पालव वता. पूण पयलींच्या काळार विशेश यूं आसताले रातीक. उजो आसल्यार कितें मेळटा? ऊब मेळटा. सगळी रात काळोख. उजो आसल्यार कितें मेळटा? इल्लो उजवाड मेळटा. उजो हर तरान मनशाक उपकार असो, पूण तो उजो कसो करचो आनी कसो नियंत्रण करचो मनशाक कळनातलें. देखून पयलींच्या काळार हे आदिवासी लोक कितें करताले? एक फावटी उजो पेटलो जाल्यार निरंतर एका जाग्यार तो उजो पेटोवन सुराव अशें करताले. एक फावटी पेटलो उजो कितें जावन असो तो पालवोन उजो तो पालवोन सोडिनातले. आनी थोडे फावटी आपण असो पालवलो जाल्यार आमच्या गांवचो उजो पालवल्यार कोणाक म्हणी गुपित जाण दुसऱ्या गांवांत उजो आसल्यार सोर नाडटले. पयले दिनातले उजो. उजो आसलो मनीस ग्रेस्त आसतलो. उजो पालवानातल्या बरी राखून दवरतलो तो ग्रेस्त मनीस आसतलो. सोर नाडटले. उपरांत देवाळां आनी देवाच्या मागण्याचो जागो आयिल्ल्या वेळार भाग्यवंतपणाचो गुर्तू जावन देवाच्या हाजीरपणाचो गुर्तू कितें जालो? उजो जालो. देखून लेविताच्या बुकांत आमी वाचता 6व्या वसरांत 13व्या वडीर बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 6 वर्स 13. सर्वेस्पर देव हारोनाक आनी सर याजकांक आदेश दिता, तुमी देवाळांत पेटचो उजो केदींच पालवोंक सोडूं नजो. देवाळांत उजो पालवोंक सोडिनाकात. सांगा, देवाळांत उजो पालवोंक सोडिनाकात. देखून आमी पळयता सामुएलीच्या बुकांत येली म्हणलो याजक आसलो. याजकाचे पूत जावन आसले होफनी आनी फिनेयास. तुमकां तांचे नांव गुर्त आसात की आयकलांगे थोडी आयकोनांगे तर एपकटे सांगा. होफनी आनी फिनेयास. येली याजक सांगा. येली हाचे पूत ते कितें करतले? सोरो पिवन पडटले. कितें करून पडटले? देखून तांकां कांय पडोन वचना देवाळांतलो उजो पालवता की पालवना. पूण सामुएल ल्हानसो भुरगो 5-6 वर्सांच्या प्रायरस इगर्जी गेला, पूण थंयसर देवाच्या हाजीरपणाचो उजो पालवोंक सोडिनातलो. निरंतरी ताका तेल वतलो. तेल वतून वतून ते जळ अशें करतलो. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, देवाच्या हाजीरपणाचो उजो तुज्या काळजांत पालवोंक सोडिनाका. हालेलुया हालेलुया. देवाच्या मोगाचो उजो तुज्या काळजांत पालवोंक सोडिनाका. तो जावन आसा शांतीचो उजो, समाधानाचो उजो, भक्षणाचो उजो, देवबिरांतीचो उजो, देवाच्या मोगाचो उजो. फातकातावन पयस रावचो, देवाचे उतर वाचचेच आसलो. निरंतरी भक्तिमणाचे करण्यो, आयतारा मिसावेचे, म्हयन्याक एक फावटी गुमसार जावचें, वर्साक 2 फावटी रेतेर कर. भगवंत ह्या सांत जुवां पावल दुसऱ्या बरी देवाच्या मोगांत आनी एकवटान जिवचें जावन आसा त्या उज्यांत जळचें. समजलें जाल्यार ताळये बटन देवा करका आनी उपलब्ध दिया जोरान. हालेलुया. हांव संवसाराच्या उज्या विशयांत उलयतां, पूण मोगाच्या आध्यात्मीक उज्याक मोगाच्या विशयांत हांव तुमकां संदेश दितां. देखून नवे तेस्तामेंतांत आसतना समी जेजू म्हणटा, हांव ह्या संवसाराक कितें पेटोवंक आयलां? उजो लावंक आयलां. आयच्या काळार मोगाच्या उजो म्हळ्यार भियेतात. कित्याक? उजो म्हळ्यार झुजू. उजो म्हळ्यार मिसायल्स, व्हडले व्हडले मिसायल्स, हामास मिसायल जातात. थंयसर इस्रायलांत असल्यांक लगाड काडटात. बॉम्ब, विस्फोटक, एक्सप्लोजन्स. उजो म्हळ्यार बॉम्ब. युक्रेनाच्या रशियाच्यांक लगाड काडटात, रशियाचे युक्रेनाच्या लगाड काडटात. आमी बॉर्डराचेर आमच्या गडीचेर भारताचे पाकिस्तानाच्या सोज्यांक लगाड काडटात, पाकिस्तानाचे सोजेर आमच्या सोजेरांक लगाड काडटात. आमच्या मदें गांवांत झूज जाताना एकामेका गुळो घालून उजो. उजो म्हळ्यार मोगाच्यान झुजू, झगडें, मनस्ताप, लुटचें, एकामेकाचे पयशे लुटचे, जागो लुटचें, खासरी जिवीत लुटचें. हें मोगाचें हो एक नमण्याचो नाश करचो उजो जावन आसा. जुवांव पावल दुसरो केदाळ उलयतलो, मनशां मदें मरणाची संस्कृती आयल्या. ए सिविलायझेशन, ए कल्चर ऑफ डेथ. नाश करचो उजो.
अबॉर्शन करचें म्हळ्यार गर्भपात करचें म्हळ्यार नेण्ट्या भुरग्यान जीव काडचो ताचो तसलो उजो मनशां थंय आपणाचें निश्कळपण होगडांचो उजो. ताणें एक अपुर्बेचो बूक बरयलो. त्या बुकाचें नांव जावन आसा थियोलॉजी ऑफ बॉडी. कुडीच्या पवित्रपणाचो बूक. कुडीच्या पवित्रपण, कुडीचें पवित्रपण, ह्या कुडीच्या पवित्रपणाचें देवशास्त्र थियोलॉजी ऑफ बॉडी. म्हळ्यार तसलो उजो म्हज्या कुडीचें पवित्रपण हांवें सांबाळी जाय. हेरांच्या कुडीचें पवित्रपण सांबाळूंक हांवें प्रयत्न करी जाय. तसलो उजो म्हाका जेन्ना तसलो उजो तुजें तें म्हजें तें जळिल्ल्या वेळार म्हाका जेन्ना वर्ती आजापां विचमितां तुज्या कुडीन जाता. देखून जुआंव पौल दुसरो आमकां तसलो संदेश दिता. पेटा सयत उजो म्हज्या तुज्या काळजांत. पेटा सयत तसलो उजो आमच्या जिवितांत. काजरी जोड्यांच्या काजरी जिवितांत तसलो उजो पेटा सय. शिकच्या भुरग्यांक थंय उजो पेटा जाय. हांवें शिका जाय. दुसऱ्यांक कांयच चिंतचें न्ही. म्हजें शिकप हांवें बरेंकर शिका जाय. तेन्ना म्हाका जेन्ना ती डिस्टिंक्शन काडटलें. म्हजो वेपार वयवट हांवें बरोबर हांवें करी जाय. तेन्ना त्या वेपार वयवटांत बरें लाभ येतलो. बऱ्या तरान समाजींत बरीं कामां करी येत. तुजें प्रोफेशन जावं पुरो एक नर्स या धाकटेर या समाज सेवक या आसाक या एक विधव जावन या तुज्या जिवितांत हर एका संगतीनी देवाच्या मोगाचो उजो जळत जाल्यार तुजें जिवीत कितलें बरें आनी अपुर्बायेचें जावचें ना. ताळयो भेटोवन देवा गर्गान होकळा पिया. हालेलुया हालेलुया. जुआंव पौल दुसऱ्या थंय तसलो उजो जळटलो देखून तो मरण पावल्या उपरांत 2005 इस्वेंत तो मरण पावलो जाल्यार 7 वर्सां भितर ताका भाग्यवंत म्हूण पासारलें. आनी ते भाग्यवंत म्हूण पासरोंक कारण सिस्टर मेरी सायमन पियारे. मेरी सायमन पियारे. तुमी सांगा एक फावटी. मेरी सायमन पियारे ही एक सिस्टर. तिका पार्किन्सन पिडा आसली. कसली पिडा? पार्किन्सन. तिणें जुआंव पौल दुसऱ्या लागीं मागलें. जुआंव पौल दुसऱ्या तुवें मरण आतां 7 वर्सां जालीं. तूं खंडीत जावन भाग्यवान जावन सांगपाक येता. देवा लागीं मागोवन धाड ही पार्किन्सन पिडा गूण जायची. पार्किन्सन पिडा गूण जाता गी? गूण जाता गी? जाता गी? सांगा. थोड्यांक गुत्तना सांगा. गूण जायना म्हण सांगा. गूण जायना. गूण जायना. त्या शिश्टांनी मागलें. कॉवेंताच्या शिश्टांनी पातयेणेर मागलें. मनशांक साध्य, डाक्टरांक साध्य, पूण देवाक मनशांक साध्य, देवाक साध्य. तांणी मागोवंक सुरू केल्ल्यानच मोगाचें न्हू तिजी पार्किन्सन पिडा रावली. उपरांत डाक्टरांनी परिक्षा करून पळयता आसतना तांणी डाक्टरांनी म्हळें हें एक खंडीत जावन दैवीक अजाप आनी विजमी शिवाय दुसरें खंयचेंच न्हय. ही सिस्टर मारी सायमन पियारे गूण जाल्या तर जुआंव पौल दुसऱ्याच्या त्या विनवण्या द्वारीच ती गूण जाल्या. हालेलुया हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू तिका जुआंव पौल दुसऱ्याक भाग्यवंत म्हण पासप. थोड्याच वर्सांनी मोगाचें न्हू दुसरें वर्तें एक अजाप जालें. जायतीं अजापां जालीं पूण थोडे फावटी ताची वरवणी करतना एग्जामिनेशन करता आसतना सगळ्यां मुखार सांगचें तशें विवरण दिवचें तसलें अजाप थोडींच मेळ्ळी. आनी ताचे पळय एक जावन आसा फ्लोरिबेथ मोरा दियाज. ही कोस्टारिकाची. तेजें नांव फ्लोरिबेथ म्हणून. तेजें नांव फ्लोरिबेथ. तिका एक तकलेची पिडा आसली. ब्रेन एन्युरिजम म्हणटात. ब्रेन एन्युरिजम. म्हाका ही पिडा करतना ह्या सांगूंक कळना म्हाका. तुमी नर्सां आल्या डाक्टर आल्या तुमकां कळटा. ब्रेन एन्युरिजम मात न्ही लायफ थ्रेटनींग मरची आसली. डाक्टरान म्हळें ती आनी वाचना. ब्रेनांत कितें कितें तसले समस्या आयल्यात. आनी त्या स्त्रियेन त्या भयणीन जुआंव पौल दुसऱ्या लागीं मागलें विनवणी कर म्हज्या खातीर. तूं सरकार आसाय. देवाच्या सिंहासना मुखार आसाय. म्हज्या खातीर माग तूं म्हण मागता आसतना अजापांनी ती बरी जाली. डाक्टरान ते MRI स्कॅन आनी पुरो खाण पळयतना पयलेंचे रिपोर्ट्स म्हणटात ते ब्रेन एन्युरिजम आसलें आनी ती वाचची साध्यता नासली. मरची आसली पूण आतां पळयतना ती संपूर्ण तरान गूण जाल्या. जुआंव पौल दुसऱ्याच्या विनवणे द्वारे ती गूण जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतलीच खंडीत जावं. तूं जर तर फात्यशी जाल्यार तूं विस्वास दवरशी जाल्यार तुज्या जिवितांत तूं अजापां विजमितां तूं पळयतलेंच. जुआंव सवांजेली 11वा वसर 40वी बोड. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जुआंव सवांजेली 11वा वसर 40वी बोड. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतली. म्हज्या उपरांत सांगा. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतली म्हण हांवें तुका सांगूंक ना गी. सक्कट दोळे जावपा मोगाचें न्हू. ही उतरां तुमच्या काळजाक व्हरा. तूं सत मानशी जाल्यार
देवाची महिमा तूं देखतली म्हणून हांवें तुका सांगूंक नागी. तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतली म्हणून हांवें तुका सांगूंक नागी. देखून म्हज्या उपरांत म्हाका तुमी सांगा, सोमिया जेजू तुवें मार्ताक म्हणली उतरां, आज म्हाकाय तूं सांगताय हांवें सत मानल्यार तुजी महिमा हांव देखतां, तुजी महिमा हांव पळयतां. म्हज्या जिवितांत जें कितें हांव मागोन आसा तें म्हाका खंडीत जावन मेळटा. जो हांव पावल दुसऱ्याच्या विनवण्या मारिफात तें म्हाका खंडीत जावन मेळटा. सांत तेरेज जेजूच्या ल्हान फुलाच्या विनवण्याद्वारे म्हज्या जिवितांत तूं वर्ती अजापां करूंक आशेताय, वर्ती विजमितां करूंक आशेताय, वर्ती महत्कार्यां करूंक आशेताय. सोमिया जेजू हांव सत मानतां, हांव विश्वास दवरतां, हांव पातयेतां आनी आज हांवें मागिल्ले उपकार खंडीत जावन तूं म्हाका दिताय म्हूण हांव पातयेतां. म्हजो उणो भावार्थ तूं बक्षी, म्हजो बेविश्वास तूं बक्षी, म्हजे दुभाव तूं बक्षी, म्हजी नाका जाल्ली चिंतना म्हाका तूं बक्षी, म्हजी पातकां तूं बक्षी, म्हजी खाकूत कर, तुजी पदवी दाखय, तुजी महिमा दाखय. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, पदवी जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. थंयसर कोणाकी थंयसर लिव्हराचे समस्या आसात, जेजू तुका गुण करनासा. आनी कोणाकी थंयसर गॉल ब्लॅडर स्टोन्स आसात, कोणाकी पिंताचे थंयसर पातर जाल्यात, जेजू तुका गुण करता, संपूर्ण तरान गुण जाता. पातये तूं विश्वास दवर. दोळे दांपानी तुज्या कुडीन खंयसर पिडा आसा तो विश्व दॅट ऑर्गन तूं नियाळ कर. तूं जेजू तुका गुण करनासा म्हणून स्विकार कर. पातये क्लेम दीस हिलिंग. यू आर बीइंग हिल्ड रायट नाव. कोणी हांगासर मागोन आसा आपल्या पुताक वेळार सैरीक जायचे, वेळार म्हज्या पुतान काज जायचे, पुतान ते सोरो पिवोवची वायट सवय सोडीचे आनी वायट वाटेन वेचें सोडीचे, पुताक बरें जायचें म्हणून देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. कोणी बिझनसा खातीर मागोन आसा, रीण आसा, ते रीण फारीक करून देवूच फाव करता. थोडे लाख मात न्ही, थोडे करोड आसल्यारय देवाक आसाच जालें कितें ना. पातये तूं देवाचेर संपूर्ण तरान पातये. कोणाक विशेश पाड दूख आसा, पेंटाचें दूख आसा, जेजू गुण करता, बरें करता. आनी कोणाकी बुजांची दूख आसा, ह्याच घडये जो हांव पावल दुसऱ्याच्या त्या विनवण्याद्वारे, सांत तेरेज जेजूच्या ल्हान फुलाच्या त्या विनवण्याद्वारे सर्वेस्पोर देव तुज्या जिवितांत वर्ती आजापां करनासा, वर्ती आजापां करनासा. सर्वेस्पोर देव म्हणटा जेरमाया प्रवाच्या बुकांत 30व्या वसरांत 17व्या बडीर, जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17, हांव तुका परत्यान बरी भलायकी दितलो, तुज्या पिडेक हांव वखद दितलो, तुजी जिविताची दिशाच हांव बदलितलो. नवी दिशा. येदोळ पर्यंत तुज्या जिवितांत शिराप आसले, बंदडे आसले, अनवर आसले, तत्वार आसले आनी मुखार आशिर्वादां, बेसावां, अभिवृद्धी कड तुज्या जिवितांत वर्ती वर्ती महत्कार्याने अद्भुत हांव करतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. निरंतरी म्हज्या सांगाता मागा मागा, हेरां खातीर मागा मागा. वर्ती अजापां जातली, वर्ती विजमितां जातली. हालेलुया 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 हालेलुया. कोणी थंयसर मागोन आसा आपणाच्या पतीन बदलाचें म्हणून, पतीन ताचे तावन वेगळा सार जावन ताचे तावन पयस केला, व्हडा दुखांत आसा. सोमी जेजू तुका बुजयता, भावा सोमी जेजू तुका बुजयता. तुज्या आनी तुज्या बायले मदें नव्यान एकवट माया मोग येता आनी तुजें काजारी जिवीत नंदन जाता. देव तुज्या मागणें आयकोन आसा. आनी कोणी थंयसर मागोन आसा बरी सैरीक जावच्या खातीर, बरी सैरीक तुज्या दुवेक या तुज्या पुताक या तुज्या नातीक या नातवाक तुवें मागल्ले ते बरी सैरीक तुज्या वय कोणा खातीर तूं मागोन आसा तांकां साध्य जाता. जाग्याचे समस्या कोणाकी आसा, जाग्याचे समस्या शेजारच्या लागीं ह्या तुज्या घरा वचोंक वाट ना, रस्तो ना, तो रस्तो वाट देव तुका बेगीनच फाव करता. वेर देर इज नो वे गॉड मेक्स अ वे, वेर देर इज नो वे वाटच ना तेल्या लागीं देव एक नवी वाट करूंक शकता. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी उबे रावया गे, उबे रावन एक गीत गावया मोगाचें न्हू आनी भावार्थान पातयेन आमी मागया. सड आणि सड जेजू तुम सुजाय म्हाका, सड आणि सड तुजो मोग जाय म्हाका, सड आणि सड जेजू तुम सुजाय म्हाका, सड आणि सड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका, महिमा जेजू महिमा तुका. अर्गा जेजू अर्गा
सडानीसर समाधान जाय म्हाका सडानीसर तुझें बोगसणे जाय म्हाका सडानीसर समाधान जाय म्हाका सडानीसर तुझें बोगसणे जाय म्हाका सडानीसर जेजू तुझो जाय म्हाका सडानीसर तुझो मोग जाय म्हाका सडानीसर जेजू तुझो जाय म्हाका सडानीसर तुझो मोग जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा महिमा जेजू महिमा तुका सडानीसर तुझी दया जाय म्हाका सडानीसर तुझी काकू जाय म्हाका सडानीसर तुझी दया जाय म्हाका सडानीसर तुझी काकू जाय म्हाका सडानीसर जेजू तुझो जाय म्हाका सडानीसर तुझो मोग जाय म्हाका सडानीसर जेजू तुझो जाय म्हाका सडानीसर तुझो मोग जाय म्हाका महिमा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका हालेलुया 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 हरिनाम तुका हो प्राप्त कर जय जय तुका स्तुति तुका आराधना तुका बोलणी तुका महिमा तुका हालेलुया हालेलुया जय ला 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 हरकर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोणे एकल्यान घर बांदूंक सुरू केलां पण पयशे उणे पडटात म्हण भिरांत आसा देव म्हणटा तुका कांयच पयशांचे उणे पडचें ना तुजें घर अपुरभेन थंयसर वयर उबारतलें आनी सोबीत सुंदर सर सवलतीचें घर तुका आसतलें तुज्या उतरप्रायेचें जिवीत भोव अपुरभेचें जावन आसतलें ताळयो पेटोवन देवा घर घे आनी तुका या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दायकान बसात मोगाचें न्हू जुवांव पावल दुसऱ्या थंय म्हाका प्रेरण जाल्लें आनी एक संगत जावन आसा जुवांव पावल दुसऱ्या थंय हांव शिकलो म्हज्या तुज्या जिवितांत देवाची कृपा वळोन येयची जाल्यार मोगाच्यान आमी उडासुरीची हांवें देवाक सोदच्या चड देव म्हाका सोदून आसा प्रेज द लॉर्ड हांवें देवाक सोदच्या हांवें देवा लागीं मागच्या चड देव मोगाच्यान म्हाका तुका सोदून आसा आनी ह्या देवाचो अनुभव जायचे जाल्यार म्हज्या जिवितांत 3 संगती हांवें शिकसे जुवांव पावल दुसऱ्या थंय मोगाच्यान हे 3 संगती आमी शिकता पयलें जावन आसा देवा थंय मोगाच्यान आमी वी मस्ट search for fellowship with God. We must search for communion with God, and we must pray for, seek this communication with God. Companionship, fellowship, communion, and communication. म्हणजे देवा सांगता मोगाच्यान आमी सांगातपण सोदिसय देवा थंय एकवट आमी सोदिसय आनी देवा थंय संवाद आमी सोदिसय देवा थंय सांगातपण सकट सांगा सांगातपण जुवांव पावल दुसरो मोगाच्यान देवा थंय संपूर्ण सांगात म्हज्या सांगाता देव आसा मरी माय म्हज्या सांगाता आसा फातिमा सैबीन म्हज्या सांगाता आसा
कसे संवसाय म्हजे सांगात आसा निष्कळंक काळजाची मरी माय खातावेण काळजाची मरी माय म्हजे सांगात आसा देखून कोणी म्हाका गुळो मारल्यार तो गुळो म्हज्या काळजा लागचो ना कित्याक मरी माय तो आडायता देखून तसले मोगाचे न्हू एक दर्शन दैवीक दर्शन देखून आमचे मागणे फळां बरीच जायचे जाल्यार आमचे मागणे दैवीक दर्शनाचे मागणे जायचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सक्कण म्हणा दैवीक दर्शनाचे मागणे मोगाचे न्हू तुमकां तुमच्या मागणे फळां बरीच जायचे गिनाका जाय गिनाका केवल आमी बेश्टें येवन पुण्या क्षेत्रांत येवन मोगाचे न्हू बसून मागणें करून फाटीं गेल्यार फायदो ना आमी मागले आमकां मेळाचें बेगिनी आमी मागले आमकां मेळाचें जाल्यार जुवांव पावल दुसऱ्या थंय शिकाचें दैवीक दर्शन आनी तो मागतलो दैवीक दर्शन म्हळ्यार कितें मोगाचे न्हू दोळ्यांक दिसनातलो देव आसा तो म्हज्या सांगात आसा तो ताचे सांगात म्हण म्हाका दिता मोरी माय म्हज्या दोळ्यांक दिसना ती म्हाका सांगात म्हण दिता आज पडवे म्हज्या सांगात आसात म्हाका जेन्ना दोळे उक्ते करून पळयल्यार मोरी माय दिसना सांत भक्ती दिसनात देवूय दिसना पूण म्हाका जेन्ना परतून परतून दोळे धांपून मागणें करचें आनी देवाचें सांगातपण आमी सोदचें आनी त्या देवा लागीं आमी कितें करचें एकवट जोडचो हांव खरी दाखवाल तुमी जावन आसात फांटे म्हणजे ते एकवटान रावा तुमी फळां बरी जातल्यात जें कितें तुमी मागतात सगळें देव तुमकां दितलो जुवांव पावल दुसरो थंयसर त्या खणयेंत खणून काम करतना सयत देवा ते एकवटताने सोदलो कम्युनिस्ट देशांत ताचो भावार्थ उक्त्यान पासळोवंक ताका साध्य जावना ह्या सेमिनरीक उक्त्यान वचोंक जावना आपूण पाद्रे आपूण उक्त्यान ताका दाखोवंक जावना तरी सो आमी आतां एकवट तो अनुभव करता आनी देवा लागीं संवाद चलयता कम्युनिकेशन विथ गॉड संवाद देव ताजे लागीं उलयता आनी तो देवा लागीं उलयता देव ताज्या उतरांनी ताजे लागीं उलयतलो आनी तो ताज्या काळजाचे आकलास ताजे विनवणी देवा मुखार दवरून देवा लागीं उलयतलो देखून तेन्ना म्हजें थंय तुजें थंय दैवीक दिश्ट आसता जशें हेब्रेवकारां बरयल्या पत्रांत आमी वाचता 11व्या वसरांत पयल्या वळीर हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 1 हांगासर भावार्थ म्हळ्यार ताचें व्याख्यान हांगासर आसा द डेफिनेशन ऑफ फेथ हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 1 आमी भरवोसोन आसांव त्या संगती विशयांत आमकां आसा तो थारो आनी दोळ्यांक दिसनातल्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री जावन आसा आमचो भावार्थ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा भावार्थ म्हळ्यार आमी बरोवसावन आसांव त्या संगतीचो थारो आनी दोळ्यांक दिसना त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री म्हणजे मोगाचें न्हू आमी बरोवसावन आसांव त्या संगती विशयांत आमकां आसा तो थारो थारो म्हळ्यार कितें शुअरटी म्हणटात थारो नातलो कितें जाता भेरो जाता केवल MBBS शिकोवंक गेल्या पावना त्या भुरग्याक आसा जे थारो हांव MBBS हांव पास जातलेंच जस्ट पास न्ही 60% न्ही 70% न्ही 80% 90% डिस्टिंक्शन काडून हांव पास जाता हांव नीट एग्जाम बरयता मात न्ही म्हाका आसा जे थारो हांव बऱ्यांतले बरें रँक हँड उपरांत खंयचे इंजिनियरींग म्हाका जायचे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स की या एरोनॉटिक इंजिनियर हांवें जायची की हांवें मॅकॅनिकल करीची की कंप्युटर सायन्स करीची की इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी की म्हाका आसा जे थारो तो दैवीक दिश्ट म्हळ्यार हांव कितें करूंक वेता तें येदोळस जाला म्हणून इट इज लायक ए ब्लू प्रिंट म्हळ्यार कोताय तुमकां ब्लू प्रिंट म्हळ्यार जर तर तुमी घर बांदता जाल्यार इंजिनियर कितें दिता तुमकां एक ब्लू प्रिंट दिता ब्लू प्रिंट म्हळ्यार घर तुवें बांदल्या उपरांत कशें आसतलें तें पयल्यानच तूं पळयताय त्याच रितीन देव म्हज्या जिवितांत येत जाल्यार हांव कितें जातलो पाद्रे पियोन सांत पाद्रे पियोन जुवांव पावल दुसऱ्याक तेदो तो जोसेफ कॅरोल वाठेलाक स्पश्ट तरान सांगलें तूं बेगीनच कितें जातलोय सगळ्या पवित्र सभेचो पाप साहेब जातलोय साध्य गी लगभग 450 वर्सां जावन मोगाच्यान पाप साहेब केवल इटलीचे जावन आसले केवल इटलीचे हो खंयच्या गांवचो पोलंड असो ते एक कम्युनिस्ट देश असो म्हाका पाप साहेब ते करतीत गी विसतीत गी ते मुख्य न्ही देवान जर तर येवजिला हांव पाप साहेब जातलोच ताळये बेटा देवा गर्गान होगलापया हालेलुया तूं मागण्याक उबो रावता आसतना जेजू म्हणटा तूं मागण्याक उबो रावता आसतना जें कितें तूं मागताय तें तुका मेळ्ळांच म्हण सत्वान तें तुका मेळटलेंच हालेलुया हालेलुया मार्काचो वांजेल 11 वसर 20 आनी 4 वळ मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24 मोगाच्यान आज भावार्थान ही उतरां आमी
म्हाका सांगया जेसून सांगली ती उतरां मार्कास वांजेल 11:20-4 तूं मागण्याक उबो रावतना एकामेका पळोवन सांगा तूं मागण्याक उबो रावतना कोणाक पाड दुख आसलें उबें रावन जाल्यार व्हडणी बसल्यार व्हडणी सांग तूं बसल्यार व्हडणी तूं मागणें करता आसतना जें कितें तूं मागताय तें तुका मेळनाच म्हूण सत्वान तें तुका मेळटलेंच सोम्या जेजू तुवें म्हळांय हांवें मागणें करता आसतना जें कितें हांव मागतां तें म्हाका मेळनाच म्हूण हांवें सत मानिचय आनी तें म्हाका मेळटलेंच वय सोम्या जेजू आज जें कितें हांव मागतां जें कितें हांव आशेतां ताची दैवीक दिश्ट म्हाका दी तुवें गूण करचें तुवें अजापां करचें तुवें विजमितां करचें सांजू हांव पावल दुसऱ्या मारिफात जेजूच्या ल्हान फुलां मारिफात सान तेरेजा मारिफात हांवें दैवीक दिश्टीन हांवें पयलेंच पळयशें कर आनी ताचेर पात्यणी दवरिशें कर तूं म्हाका गूण करताय तूं म्हाका बरें करताय म्हज्या कुटुंबाचेर बेसांव घालताय म्हज्या भुरग्यां बाळांचेर आशिर्वाद घालताय म्हज्या येवजणेचेर आशिर्वाद घालताय म्हज्या जिविताच्या सर संगतीचेर बेसांव घालताय अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया होसान्ना हालेलुया ताळयो बेटो देवाक अर्गां आनी होगळाप दिया हालेलुया जोरान हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हाका न्हू एक व्यक्ती कुवेट तावन गांवाक आयली ताका कोलोन कॅन्सर जाल्लें कोलोन म्हळ्यार व्हडल्या आनकिटीचें आमच्या पोटांत ल्हान आनकीट आसा आनी व्हडली आनकीट आसा व्हडल्या आनकिटीचें कॅन्सर जाल्लें देखून डाक्टरान थंयसर ताका म्हळें तुज्या जिवाक अपाय आसा देखून गांवाक वचोसी ताची भुरगीं भायल्या गांवांत कामाक हें शिकोवंक गेल्लीं शिकोवन जाल्लें पूण काम नासलें आनी देखून तो आनी कितें थंयसर जोड नासलो गांवांत थंय हांगासर ताणें इन्वेस्ट केल्लें गरी बांदलें ताणें चिंतूंक ना जिविताच्या ह्या प्रायर ताका कॅन्सर येतलें आनी ह्या कॅन्सरा वरवीं येदो व्हडलो अपाय येतलो म्हूण ताणें चिंतूंकच ना देखून ताणें कांय पयशे कॅश मेळ्ळे दवरून आनी बँकान केवल थंय हांगासर इन्वेस्ट केल्लें इन्वेस्ट केल्यार तुमकां खबर आसा तें जाय म्हणल्या वेळार घर विकूंक जायना जागो विकूंक जायना आनी अशें ताका पयशे काडूंक साध्य जावना आनी काम करत आसलो भुरग्यांक भायल्या गांवांत धाडूंक की थंयसर शिकपाक जायते ताणें रीण काडलें बायल आनी तो दोगांय जायतें काम करून पयशे जोड नासले कश्टान म्हण ताका एक पिड आयली सो तो भियेलो कित्याक आतां कुवेट सोडून आयल्यार ताजी विजा कॅन्सल जाल्यार परतून थंयसर वचोंक जायना जाल्यार घोव आनी बायल सांगात आयली गांवांक आयली आनी डाक्टरान हांगासर टेस्ट करताना म्हळें इट्स ऑलमोस्ट 4th स्टेज आनी जिवाक अपाय आसा आमी कांय गॅरंटी दिवंक जायना सर्जरी करया आनी उपरांत किमोथेरपी रेडिएशन कितें करूंक आसा तें सगळें करया पूण भियान तो कांगाल जालो डिप्रेशनाक गेलो आस्पत्रे वचचें इंजेक्शन म्हणटाना डाक्टर म्हणटाना भियेता तसल्या परिस्थितींत तो दैवी कलोरित्र मंदिराक आयलो आमच्या मुल्कींत आसल्या दैवी कलोरित्र मंदिराक आयलो थंयसर सक्रामेंता मुखार रोडोन मागोन आसलो सगळोच कामतलो सगळोच गामेला आनी ताचे सांगत ताका पळोवन म्हाका ताची बिरमत दिसली हांवें सांगता मेळोन ताका मागलें आनी ताच्या उपरांत ताका इल्लें धैर्य मेळ्ळें ताका इल्लें कावन्सिलींग केलें ताच्या माथ्यार हात दवर मागलें पयत पुस्तक दवर वांजेल हजार करून ताका मागलें आनी तो उपरांत गेलो उपरांत डाक्टर लागीं वता आसतना उपरांत ताच्या सर्जरीक सगळे रिपोर्ट्स काडटना डाक्टर म्हणालो पयलीं आमकां बगलें तुजी पिडा विशेश गडीस आसा ह्या दिसांनी फक्त तूं बरो जावन येताय पयलें चिंतलें येतलें सिरियस ना ऑपरेशन तरी करया म्हळें ऑपरेशन केलें आनी ताच्या उपरांत रेडिएशन किमोथेरपी करतना ताका कांय कस बगना मोदें रेडिएशनाचें मोदें सयत येवन दैवी कलोरित्र मंदिराक येवन एका दिसाची रेतीर करून तो गेला तो म्हणटा फादर देवानच म्हाका धैर्य दिलें पयलीं हांव भियेतालो हें रेडिएशन कितें आनी कितें केमोथेरपी म्हळ्यार कालें इंजेक्शनां आनी सर्जरी म्हळ्यार भियेतालो बॅग आसलें ताका स्टूल पास जावचे बॅग सयत आलें तें घेवन सयत रेतीरेक आयलो तो म्हणटा देवान म्हाका कृपा दिली बळ दिलें आनी बरें जालें उपरांत संपूर्ण तरान बरो जालो बायलेक पयलें ताणें बरगांव धाडलें एकलोच चिकित्सा आनी जोड नासलो भुरग्यांक बरगांवांतल्यान गांवां येवंक जावना उपरांत बरो जाल्लोच तो परगांव वचून पावलो थंय तांणी फोन करून सांगलें फादर हांव पावलो देवाक अर्गां म्हाका संपूर्ण तरान बरें केलें आनी उपरांत ताजें काम करूंक ताणें सुरू केलें बरें जालें काम करूंक देवाक जावं अर्गां आनी होगला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण म्हाका न्हू एक 6 म्हयने जायचे जाल्यार परतून ताका पोटांत दूख उठली आनी डाक्टर लागीं गेल्या वेळार डाक्टरान म्हळें तुका पोटांत कितें गी सडुणें आसा सर्जरी केल्या डाक्टर लागीं वचचें गांवां वचचें म्हणटाना तो परतून भियेलो आनी तो थंय धांवन म्हाका फोन कर म्हणटा
फादर देवान एकपटी म्हजी पिडा कोण केली पूण कित्याक परतून ही कश्ट देवान म्हाका दिल्यात. हांवें म्हळें देव जर तर कितेंय करता तें आमच्या बऱ्याक कसं करता, हर एक आमच्या बऱ्याक म्हण मानून हाडटा. कोरिंथकारां बरलें दुसरें पत्र 4:15 कोण 2 Corinthians chapter 4:15 सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हण मानून हाडलां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत सांगा सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हण मानून हाडलां. म्हाका जाणो हो भाव म्हणटा कसलें म्हाका तरी हें सगळें म्हज्या बऱ्याक मानून हाडलां तें म्हाका गुत्त ना. म्हळें देवाक गुत्त आसा. परतून तो गांवाक येयलो, एअरपोर्टार शीद आयला घेवन बेतर मंदिराक घेवन मागणें आनी कर तो गेलो डॉक्टर लागीं गेलो आनी ताजें कितें कितें सर ऑपरेशन जाल्या उपरांत कितें कितें सोडून आसलें तें पुरा जाल्या उपरांत येवन एक बरी रेतेर सयत केली ताणें. आनी रेतेर केल्ल्या 11 दीस आशेन मेळटाना हांवें विचारलें कसो आसा हितून दूख आनी आसा गी तुका बरें जाल्यार बरी बगता गी म्हणटाना तो हें म्हज्या बऱ्याकच आयिल्लें म्हणटा तो बऱ्याकच आयलें. आनी तो बरें करून तो विवर्सिता ताच्या जिवितांत ताच्या कुटुंबांत ताच्या भाव भयणीचो जागो आसलो तांकां मेळनातल्या बरी करन ताणें जागो सगळो तासो केलो. तशेंच बायलेच्या कुटुंबांत तो आनी ताजी बायल एक जावन बायलेच्या कुटुंबांत भाव भयणीक असो जालो जागो सगळो फर्जरी विल्ल आनी कर्ण सगळो जागो तसोच ताणें करून काडून गेलो. आनी आतां तो व्हडलो ग्रेस जाल्लो पूण जायत तो जागो आस्तबदीक आसा देखून आनकी आशेन थंय हांगासर इन्वेस्ट केल्या शिवाय गरजेक पयशे ना. आनी तो म्हणटा गेले ते फावटीच म्हाका ही कॅन्सर पिडा आयली देवान म्हाका एक उलो दिल्लो म्हज्या भाव भयणी कडेन राजी जावं. हांवें तें परत देखीन 2 केवल एक रेतेर केल्या देवा बरें करता म्हण हांव बरो जालो. पूण ह्या फावटीन देवान म्हाका उलो दिला जें कितें म्हज्या भावांचें भयण्यांचें हांवें लुटलां तें हांवें खंडी जावन फाटीं दिसय. हांवें तांचे लागीं राजी जायसै. हांवें शेजारच्यांचो जागो सयत म्हाका इल्लो मेळ्ळा म्हणून हांवें भितर घालून दोरो घाला तो सयत हांवें फाटीं दिसय. हांवें बरें जावची गरज आसा. देवान म्हाका हें सगळें दाखोवन दिलें म्हणटा तो. देवान म्हाका दाखोवन दिलें पळय पाप साहेब जुवां पावल्याक दाखोवन दिलें देवान. कातोलिकांनी गेल्ल्या सुखी खातीर तूं बगसणें माग. आमी थोडे फावटी म्हाका जाणा आमी गेल्ले सुखीक आमीच बगसणें मागचें पयलें. मागीर उपरांत थोडे फावटी घोवान गेल्ल्या बगसण्याक सुखी खातीर बायलेन गेल्ल्या सुखी खातीर भुरग्यांनी गेल्ल्या सुखी खातीर आमच्या आवय बापायनी पुर्वजांनी गेल्ल्या सुखी खातीर आमी बगसणें मागची गरज. ती दिश्ट दैवीक दिश्ट ती दैवीक दिश्ट ह्या भावाक मेळ्ळी. आनी ताच्या उपरांत म्हाका जाणो तशेंच हांवें केलें. फाटीं गेल्लोच भायल्या गांवच्या पयलें भावा भयणी कडेन सगळ्यां कडेन राजी जालो. तांकांय तांची आस्त तांचे सगळ्यां कडेन वांटून घेवंक तो राजी जालो. आनी ताजे उपरांत म्हाका तें सगळें केल्या उपरांत 2-3 म्हयने लागले ताका. पूण म्हाका ताच्या उपरांत ताका मेळ्ळी शांती समाधान विशेश. तो फाटीं आयलो तो म्हणटा फादर म्हज्या जिवितांत बरोन तुमच्या बापान शांती समाधान देवान आज म्हाका फावो केलां. तळये पेटोवन देवा घरकान्नीक दिया. हालेलुया. हांव आयलां. म्हाका जेन्ना जेजू म्हणटा जुवांच्या मांजलान 10व्या वस्त्रांत 10व्या वडीर जॉन चॅप्टर 10:10 हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हूण फरोन तुमच्या मापान तें मेळो म्हूण. आज जेजू म्हाका जेन्ना तुकाय म्हाकाय फरोन तुमच्या मापान जिवीत दिवंक आशेता. जुवां पावल दुसऱ्या ते म्हाका जेन्ना हांवें पळयलें कित्याक ताच्या जिवितांत पापसाहेब जाल्या उपरांत हांव केदाळय ताजे सरमाव आयकतालो ताजे एनसायक्लिकल म्हणटात म्हळ्यार ती परिपत्रां बरीं करून वाचतालो. आनी खंय सर ताजे फोटे पळयल्या फुडले म्हाका ताच्या तोंडार तावन एक म्हाका परजळ दिसतालो. भारत देशाक आयिल्ल्या वेळार ताका पळयल्ल्या वेळार एक विशेश परजळ ताच्या मुखा मळार आसलो. तुमी पळयलां गी कोणे म्हणे पापसाहेबाक लागीं जावन पळयलां न्ही. हाळे कितले जाणांनी पळयलां समा हात वयर करा कितले जाणां पापसाहेबा पळयलां. व्हेरी गुड. उरलेली पुरा ताळयो भेटोन देवा घरका आनी होगला दिया. प्रेज जालो. ताच्या तोंडार एक परजळ पळया. तसलो परजळ म्हाका जेन्ना देव म्हाका तुका दिवंक शकता जर तर आमी सगळ्यां लागीं राजी जाता. आमच्या भावा भयणी लागीं झगडल्या आमी जाग्या खातीर त्या वाटे खातीर कोणाक वाट दिया म्हाका जेन्ना सरकार तुमकां सासणाची वाट आसतली. ताळये भेटोन देवा घरका आनी होगला दिया. 1 इंच जागो दिवंक आसा जाल्यार म्हणा नाका तो मेल्यार दिना म्हण नाका. तूं दिना जाल्यार वेताले एमकोटा तुज्या मांवाच्या घरा दिल्यार वेतालो तूं सरकाराक. थंय सरकार आसतली तुका वाट मारूंक जागो जाय पुरतो. ह्या गांवांत आस्त बदीक जागो पुरा जोड घेवन तूं जर तर सर्ग होगडायलो जाल्यार कितें फायदो. म्हाका जेन्ना ती दैवीक दिश्ट जुवां पावल दुसऱ्याक आसली. बापूय सरलो आवय सरली भाऊ सरलो आस्त बदीक आसलें. आनी घाल्या पाद्र्या जावचें आनी घाल्या बिस्तांवचें आनी घाल्या पापसाहेब जावचें. थंय वचून राव येतालें. हें सगळें सोड
पवित्र सभे खातीर आपणाक समर्पण दिल्लो क्रिस्त असो एक वीर सोजेर वीर शिपाई जुआंव पॉल दुसरो त्या वीर शिपाया कडेन म्हाका जेन्ना आमी विचारया म्हाकाय तसली दैवीक दिश्ट जायची तसली दैवीक दीस जायचे जुआंव पॉल दुसऱ्या म्हज्या खातीर विनंती कर सर्गींचेर म्हजी दिश्ट लावंक आनी सदांच ह्या संवसारांत भावार्थान विस्वासान हांवें जियोंक हांवें म्हज्या खातीर न्ही हेरां खातीर जियोंक म्हाका कृपा देवा कडची कृपा मागून दी जुआंव पॉल दुसऱ्या लागीं आमी मोगाच्यान मागया अखेर हांव करतां रामागारान बरलें पत्र 8वा वसर 11वी वळ ह्या देवाच्या उतरांत रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11 रामागारान बरलें पत्र अवसर 8 वळ 11 क्रिस्ताक जिवन तुटयल्लो देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे ते जियेता होय जाल्यार समिया जेजूक पुनर्जिवंत केल्लो तस्सो बापाचो आत्मा आमचे विनाशी कुडी आपणा सारके अविनाशी करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितले अपुर्बेची दैवीक उतरां मोगाच्यान गडीभर दोळे धांपून आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया आमच्या जिविताचेर दीस घालया आमच्या काळजाचेर दीस घालया आमच्या सगळ्या जिविताच्या संगतीचेर दीस घालया आनी ही उतरां मोगाच्यान आमकांच आमी लागू करया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा समिया जेजूक पुनर्जिवंत केल्लो देवाचो आत्मो म्हजे थंय जियेता होय जाल्यार समिया जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केल्लो तोच सर्गीचो बाप पवित्र आत्म्या उदेशी म्हजी विनाशी कूड चड आनी चड अविनाशी जावन महिमे बरीत करतलो वय सर्गीच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यातय म्हाकाय चड आनी चड जेजूच्या ल्हान फुलां बरी सांत तेरेसा बरी कर जुआंव पॉल दुसऱ्या बरी कर अर्गां तुका बापा होगळाप तुका जेजू जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होसाना हालेलुया मोगाच्या न्हू बऱ्यांतलो बरे संदेश ह्या सकाळी जुआंव पॉल दुसऱ्या विशयान नियाळ करतना देवान आमकां दिल्या देखून ताळयो पेटोवन देवा अर्गां होगळाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवा दिन सिरील पिंटो वर्साचो उडास काडन ताचे खातीर मागता स्टेल्ला पिंटो आनी कुटाम ताचे खातीर इरादो दिवन आसा जुआंव पॉल दुसरो वाडो देव ताका सासणीक विशय दिवन दी म्हूण विशेश रितीन मागया मिल्ड्रेड पिंटो अर्गां नित्यादार वाडो जोसलीन पिंटो अर्गां जावन आद्यापाडी रेशमा पिरेरा अर्गां जावन लुड्स वाडो रोशन शर्ली शर्विन पिरेरा अर्गां जावन लुड्स वाडो सेवरीन कॅस्टलिना अर्गां जावन नित्यादार वाडो जुलियाना कुटिनो अर्गां जावन सान तोमास वाडो जेसिंता अल्वारीस अर्गां जावन सान पावल वाडो एशल डिसोजा जल्मा दिसाच्या संदर्भार दुबय ताका बरो जल्मा दीस दिक्षा डिसोजा प्रत्येक ते सावा खातीर बचपे डायना डिसोजा अर्गां जावन पेरार सोपिया पिंटो अर्गां फातिमा दुसरो वाडो ग्रेटा पिंटो अर्गां पंपई पयलो वाडो फ्रांसीस पिरेरा प्रत्येक ते सावा खातीर वसाई मुंबय ह्या आमच्या भावा भयणींच्या इराद्या खातीर आमी मागता आसतना आमच्या इराद्यां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया गीत नंबर A59 आयल्या बली भेटून तेंपला तुझ्या बापा दरबाराच्या नाना भावना संगी वर्णिता तुका कायास संसाच्या केदो वर्तो तुझो वैभव कैता तुका हर एक जीव वाकंता महिमा सूर्यो संद्रेम दोंगो तुझ मोनूर पेसागो आयल्या बली भेटो तेंपला तुझ्या बाबा दरबाराच्या नाना भावना संगी वर्णिता तुका आयास संसाच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं
जेजू क्रिस्तांतय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमकां एक व्हरतो दीस जुबलेवाक तयार आयसावन आमी ह्या रतिरेन भाग घेवन आसा. देवा करगां दिवन आसा. भगवान जुआंव पावल दुसरो एक शांतीचो दूत. अंबाजरो पीस शांती वा जायतीं बेसांवां सुम्यान ताचे मुखांत आमचेर वतिल्ल्याक ताका करगां दिता आसतना ऑक्टोबराची 1 तारीख आज आमी फेस्त आचरण करता. भगवंत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल तिसो ध्येय जावन आसलो, डुईंग स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. ल्हान ल्हान संगतींनी देवाचो मोग कर, देवा थंय जियोन देवाक महिमा दिवची. आसीस कृपा देवा कडेन आमी मागया. आमकांय देवाची कृपा जाय, आमचेच चकी आमी कांयच करूंक शकना. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. देवाक आज आमी अर्गां दिता आसतना ताच्या कृपेक बेसांवांक ह्या बलिदानान विशेश कृपा सुमयातावन जोडच्याक आमकां तयार करया. आमची मोना आनी काळजां आयतीं करया. अस्कतकायेक लागून आमी सुकल्या. आमची पातकां आमी वळखुया. देवातावन एकामेकातावन बुकसाने आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदा देवा आनी तुमकां भाव भयणो सुगण्या अवसरून सांगता. मनान चिंतून अवसर वायट धरून वेळ सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत तुगे सदां संपाद बरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनरात करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूर, सोम्या काकूर, क्रिस्ता काकूर, क्रिस्ता काकूर, सोमिया काकूर, सोम्या महिमा देवा कुसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेच पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिनवासा. तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू, जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या सुता. सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढता. आमचे मागून घे, तू बापाच्या उज्यावर बसता. आमचे मागे मारून घे. पवित्र संगती देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता एकलोच तुम पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर.
तुया आमच्यो गरजो सुम्याक आमी ह्या वेळी समर्पण करुया. देवा आमच्या बोमोगाळ बापा, आपणाचें किरकोळपण आनी असत्काय वळखून आपणाचेर न्हय बगा तुजेर सगळो विश्वास तूं उरतात, त्या मनशान तुज्या गोपान तूं माया मोगान घेताय. भगवंत तेरेसाक तुवें दाखयलेले काल्तिकायेचे आनी भुरगेपणाचे वाटेर आमकांय चलोवन व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपांत पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुताची सुक्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेरुसलेम सवे संतोष बरीत जाया, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासोत उल्हास करा. तिचे पासोत रुदान करतल्या सोमेस्तनो संतोष बरीत जाया, तिचे सवे संतोष बरीत जाया. बुजवण दितली तिची स्तनां चिवून ददोशी जाया, तिच्या भरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एके नये परी हांव तिका संतोष शांती धाडटलो आनी भरून ओमतता त्या वळा परी राष्ट्राची संपत्ती. तिच्या बाळांक हांडीर बसोवन व्हरतली आनी उस्क्यार खेळयतली. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. तुमी हे देखतल्यात आनी तुमचें कळीस संतोसतलें. तुमच्यो कुडी तणा परी फुलतल्यो. सर्वेस्परचो हात ताच्या सेवकांक उगडप जातलो, पूण ताच्या दुस्मनांक ताचो क्रोध. देवाचें उतर हें. देवाचें वदोपकार. सर्वेस्पोरातय काळीज मोचे उल्हासान भरता. सर्वेस्पोरातय काळीज मोचे उल्हासान भरता. सर्वेस्पोरातय काळीज मोचे संतोष पावून नाचता. मोच्या देवातय घटाय आनी बोळ सदांच म्हाका मेळटा. दुस्मानाची कांय बिरान नासता, दैरान हांव समकता. मुसो देव म्हणून मोगान ताच्या हांव जीवन मोजे सारता. सर्वेस्पोरातय काळीज मोचे उल्हासान भरता. मरण आयल्यारी सोमी म्हाका सासणीक जिवीत दिता. फोंडांत आसल्यारी
असो देव तूं बापा सर्गा संसाराच्या दनिया की त्या सर्गेंच्या राजाचे गोठ ल्हानांक तुवें उखडल्याय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोया. त्या वेळार सीस जेजू सरसीन येवन विचारी लागले, सर्गेच्या राज्यांत सकटावरनी व्हड कोण? तो व्हड जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत सर्गेच्या राजांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच कलतो करन ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गेच्या राजांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. देवाचे उत्तर. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन भोवपुरबायन गायलें बरें आसलें आनी तो संदेश आमकां आज आयच्या वाचपांत आनी आयच्या आचरणांत आमकां मेळटा. सर्वेस्परातय काळीज म्हजें संतोषान भरता. कोणा तें? आतां सर्वेस्परान देवान दिवचो संतोष आनी ह्या संवसारान मेळचो संतोष फरक आहा. संवसारांत संवसारी वस्तूंनी वा मनशांतय कसलोय संबंद आमचो तात्कालीक, पूण देवान दिवचो संतोष तो खरो आनी तो सासनाक बाळटा आनी तोच विशय आमच्या रितीरेचो शालोम वा शांती संतोष. आनी आयच्या वाचपांनी पयल्या वाचपांत आमी जाय ह्या प्रवाद्यान सांगलें, सर्वेस्परातय संतोष वा उल्हास आमकां आसा. आयच्या वांजलांत जेजू म्हणटा ल्हान भुरग्यां बरी जाया. आमी कितलीं व्हड जाल्यारी, कितली आमची प्राय जाल्यारी, ह्या आत्मीक जिवितांत कितले आमी वाडल्यारी आमी भुरगींच. बाबा जुआंव पावल दुसरो शांतीचो दूत असो पापसाहेब जावन शांत जावन परजळटा आनी हांगासर आमकां हें कोपेल आतां 10 वर्सां हांगासर संपतात. आज ताका पळयल्यार दिसा की तो देवाचेर हुंदवून जियेलो. देवा थंय ताणें संतोश ताणें सोदलो. देवा थंय दुसरें कितेंच ना. संवसारांत कांय ताणें आशिल्लें ना, नांव स्थान मान. पूण आज तो ल्हान भुरगो जाल्ल्यान देवाची देवाक महिमा दिल्ल्यान मोगाळ भवान म्हणी ल्हान जावचें म्हळ्यार कालें, कलतेपण म्हळ्यार कालें, आमी बागोवन चलचें म्हणून न्ही. निजाकी टू बी कालें म्हणटा आमी टू बी हंबल इज टू ग्लोरिफाय गॉड. देवाक महिमा दिवचें जिवीत आमी जियोवचें जावन आसा ट्रू ह्युमिलिटी. देव आमकां कशें आमकां ताणें आपयलां आमच्या आपोवण्यांत. जर आमी देवाचेर हुंदोवन आसा, देवाक पयलें स्थान, ताची कृपा घेवन ताचे देव संतोष पावता, तर देव आमकां बाबा जुआंव पावल दुसऱ्या बरी. आनी आतां आज आनी एक सांतीन आसा न्ही, ही सांतीन सांत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल. ती खंय वचोना, व्हडलें कांय तिणें करूं ना. त्या कॉवेंतान 4 वणोदी भितर आसून 24 years मात
24 वर्सां मात ती जियेल्ली पूण तिचो उद्देश हांवें वाचलो तिचो एक बूक म्हाका गुर्तना तुमी वाचला की हांव सांत तेरेज इगर्जींत आसलो एक वर्स आमची मुंबय सांत तेरेजाक जेजूचें ल्हान फूल तिका बडयलेलें ती एक इगर्ज थंय आसतना हांवें म्हाका एक बूक मेळ्ळो तिचो हांवें वाचलो स्टोरी ऑफ ए सोल एक आत्म्याची काणी म्हणून आनी ती बरयता ऑटोबायोग्राफी आनी ती म्हणटा माय वोकेशन इज लव म्हजें मिसांव वा वोकेशन म्हळ्यार म्हजी विंसोन म्हजो बेस म्हजें मिसांव जावन आसा मोग करचें मोग करतल्या शिवाय दुसरें कांय करना देखून ल्हान ल्हान संगती मोगान करच्यो ल्हान संगती कोवेंता भितर 24 इयर्स ह्या ती वर्सां कितलीं तिका मेळ्ळी भितरच पूण आज तिका 4 सोग जण डॉक्टर्स ऑफ द चर्च तांचे पैकी एक ती दोतोर जावन आसा आनी तिका मिसांवाची पात्रोण म्हणटात मिसांवांकय वचोवना ती आमचे बरी आवांनी फादर आब्राम आसले बरी आमी आमकां देवान थंय थंय रावला तशें कांय ना रेत्यो दिवंकय व्हरूना वा दुसरें कांय व्हडलीं व्हडलीं मिसांव विधानां भितर आसून मागचें मागणें मिसांवां खातीर आनी तिणें जें कितें केलें मागणें जावं सेवा जावं ल्हान ल्हान संगती जावं भुरग्यां बरें आनी ती म्हणटाली काय हांवें व्हड जावन नजो हांवें भुरगें जावन जियेचें म्हण काल्याक आय वॉन्ट टू बी ए चायल्ड हांवें भुरग्यां बरीच आसा जे हांवें व्हड जावन नजो म्हळ्यार ती प्रायन व्हड जावना म्हणून न्ही पूण ती म्हणाली जर हांव व्हड जालीं तर हांव वाडल्या आतां म्हाका सगळें गोत्ता म्हळ्यार हांव भविश्या देवाक विसरन हांव म्हजेर सोंदून जियोंक पुरो देखून म्हाका ल्हान जावनूच उराचें म्हळ्यार भुरग्यां बरी कशें एक भुरगें आवय बापायचेर होंदून रावता देखून बापायचेर होंदून ताचो मोखन आनी ताची कृपा घेवन हांवें जियेचें देखून आज ती भगवान तेरेस आमकां आनी एक देख बाबा जुआंव पावल दुसरो आनी एक देख देखून आज तुमचे मुखार भवानी बनी हांव एक 5 लायन्स सोडतां कोणाक जाय बरया वा आयका घरा वचून इल्लें बरोवन दवरा जर ह्यो 5 लायन्स आमी घेतल्यार सुमयान दिवच्यो आमच्या पवित्र पुस्तकान नव्या सोल्ल्यान आमचे थंय शांती आसा यू वील हॅव पीस शालोम शांती देवान दिवची आमची न्हय जेजू क्रिस्ता मुखांतर स्थापन केल्ली शांती ती आमकां मेळटा आमचे थंय शांती आसल्यार आमच्या घरांत आसा तूं खंय वताय थंय शांती आसा बाबा जुआंव पावल दुसरो खंय गेलो शांती आनी भगवंत आज ती तेरेस जेजूचें ल्हान फूल सर्गार तावन सयत हांव गुलाब धरता म्हणटली आय वील सेंड रोजस सर्गार तावन आनी आज तिणें तशें केलें देवाच्या आदारान कृपेन आज आमी करयेर देखून शांती जाय जाल्यार कितें करचें मातेवस वांजेलावस वर्स 25वी वळतान मुखार वचा एक विशय करा एक पयलें आमी खंत करची सोडिचें स्टॉप वरींग कीप ट्रस्टींग थोडे फावटी आमी पळयता मागण्याक येतात बरें करून मागतात हात वयर करून पुरो सगळो दीस देवाक दितात पाटी येतना कालें करता खंत करता जाता गी कोण ना जायना कालें जाता कोण ना कंटिन्यूस पाटी येतात देखून मुगाळ बाबा आनी बनी जर आमी खंत करता शांती गेली देखून पयलो विशय जेजू म्हणटा कालें खावचें न्हेसचें आनी ताचे विशयान खंत करनाका न्हेसना विशयान खाना विशयान खंत करनाका बगार पयलें कालें सोदा तुमी पयलें कालें सगळें तुमकां कोत्ता सोदा तुमी पयलें देवाचें रास ताची खुशी आतां देवाचें रास कालें रोमाकारांचें पत्रावसर 14-17 वळ 14-17 देवाचें रास खावच्यान पियेवच्यान ना नीत समाधान
पवित्र आत्मो दिता तो संतोष. नीत म्हळ्यार इंग्लिशान रायचियसनेस, रायट रिलेशनशीप. देवातय बरो संबंध, पेल्यातय बरो संबंध, प्रकृतीतय बरो संबंध आसा तर नेक्स्ट तुका शांती आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणे देवातय पेल्यातय प्रकृतीतय बरो संबंध आसा केला ताचे ते शांती आसता, वळटा. देखून नीत समाधान मागीर पवित्र आत्मो दिता तो संतोष. देवाचें राज, जेजून म्हणलें देवाचें राज थंय हांगा ना. देवाचें राज खंय आसा? खंय आसा? पळया गी काळजाचेर हात दवर. आसा गी पळय. आसा? शांती आसा? तर तूं देवा थंय आसाय. So peace is a sign, the presence of God. Praise the Lord. Hallelujah. देखून खंत करनाका. देव आसा, देव आसा, शांती आसा, सकट आसा. दुसरें आनी एक पंचलायन मॅथ्यू 7:1. मातेवस वांजेलावस्वर 7 पयली वळ. दुसरें आमी शिकाजे. हें दुसरें घट्ट धरा. तुमी जडती करिनाकात, तुमची जडती जायना. कोणाची जडती करूं नजो? दुसऱ्यांची न्ही. तुजीच करनाका. आमी आमचीच जडती करता. डोंट जज युअर सेल्फ. तुची आनी पेल्याची करनाका, कोणायची करनाका. कित्याक? एवरीबडी इज फायटींग. सगळां झुजतात. सगळ्यांचें ताचें झूज तुका गोत्तू ना. आनी एकलो कालें झुजता कोणा गोत्तू? कुटुंबान पळया, जिवितान पळया, पाद्रापांक पळया. आमी झुजता. एवरी डे इज ए फायट. हर एका दिसा आमी झुजता. देखून झूज आसा. आमी देवान आमकां मिसावान घाला, झुजान ती घाला. आज दोनपरां तुमी रावा. जेवण जावन घरा वचनाकात. रावा. कशें झुजचें आय विल टीच यू. आमी शिकया. एंड आय विल टेल यू. एका शिकोवणेंत आमी काडया. शांती खातीर कितें सकट आमी करूंका. सो आतां हांव तुमकां खाली नियमां दिवन आसा. आय एम गिवींग यू जस्ट गायडलायन्स. एक, तुमची कालें खंत करनाका. आनी एक, जडती करनाका. कोणायची जडती करनाका. तुका अधिकार ना. ते देवाक सोड. कोणें जडती करची? ताचो जागो तूं खाण घेनाका. तुजी हेल्यांची कोणायची करनाका. देवाक सोड. आमी एक घडी दिता. फाटल्या वर्सांनी हांव डिवायन कॉल सेंटरांत आसतना हांवें एक दीस जडती आमकां आनी आमचें मन इतलें खेळ खेळटा. आमी जडती करता. इट बिकम्स व्हेरी नेगेटीव. आमी जडती करची. आमची हेल्यांची पुरा तशें कर. आमची शांती होवडावची. सो एक दीस एकली स्त्री मागण्याक येताली. पाप सद्दां सोनवारा. आनी मुखार बसून तिणें स्तुती करची. 79 वर्सां 80. तिका सोमा कान आयकनातलें कितलें शिकोवन आयकोंक जाता तिका. पूण जाल्यार येताली येवन मागण्याक. आनी तिणें स्तुती करची रीत म्हणी पळयल्यार यबा तिचे हात वयर केलेले पळयल्यार कोणी पयले फावटी आयल्यार हात वयर करचे तिका पळोवन. सो बरें करून हात वयर करून स्तुती आनी सगळें करताली. पूण सगळ्यांनी सांगूंक सुरू केलें ती तिरेक येता, मुलकी येता, पक्षी येता, थंय येता, हांगा येता. हप्त्यान 4-5 दीस भायर आसा. गारा येतना मात्र तुमकां म्हळां आसतलें. म्हळां गे तुमी म्हळां आसतलें. घरा येतना मात समाना मासा हांगाता म्हणून नो पीस. घरा शांती ना. ओके आमी आयकलें म्हज्या मतीन खंय गेले रिगोन. आनी ही रितीर जावन 3 वरां 9 वरां म्हणसर रितीर आसतली त्या दळा त्या वर्सांनी. आनी म्हज्या ऑफिसाक येवचें. मीठ उदक तेल घालें जाय पुरा. फादर बेंजार करून दी. तुवेंत बेंजार करून दिचें म्हणून हांव तूं बेंजार करून दितालो. बरें कर. आनी एक दीस थोड्या तेंपान ही कोणगी म्हज्या ऑफिसान बसून आसली. तिणें पळयलां हांगी गोत्तू ना. तिणें बागील कान आयलीत येवन बेंजार करून दी म्हळ्यार म्हाका राग आयलो. हांगा ही बसल्यान हांव उलोवना. हिका काणी आयकना. हांवें चिंतलें म्हज्या मतीन पुरो केलें हाका दोळेय दिसना नासतले म्हणून कालें मतींत आयलें मोगाळ भवानी बीन. हांवें जडती सुरू जालीच एका फाटल्यान एक. आनी ती रेतीरेक येता
तिचें जिवीत सोमाना सकडांनी घालें सांगिल्लें पुरा आयलें मोतीक आनी हे मोतीन दवरून त्या रागान पुरो बेसांव घालून दिलें बेसांव पडलें गे हांव पाद्रे आपणें याजाक म्हळ्यार उपरांत देव याजाकांक दिल्ली पदवी आहा देखून खंयचेंय बेसांव खंडीत बरें करून गेल्यार बरें ना जाल्यार बेसांव आसता इट इज वॅलीड बेसांव म्हणी पडलें जावं बरो आनी उपरांत तिका सांगलें कान घे वोस आनी पोरवां सोनवारा तावन तुवें रेतिरेक येवन जो 3 म्हयने येवन जो काल्याक हांगा पुरा इंटरलॉक्स घाल्ले पुरा निसन पडटात हांवें कारान दुसऱ्यांत दिलें बैलान आमी बरें करून दुसऱ्यान दिता भितर देवाक सो हांगा ये नाका कारान दुसरें पडटा म्हणून पूण दुसरें म्हाका राग आयला हांवें झडती गेल्या तें सांगून हांवें आनी तिका म्हळें हें नाका 3 म्हयने ना रागन आनी पाप हें पुरा कान घेवन भायर गेली आनी चकडा कडेन वचून सांगलें तिणें फादरान इलान म्हाका हे दोळ अशें सांगूं ना पयले फावटी हें नाका म्हळां हांव येतांत म्हणून परवां सोनवारा हांव बेगीन येतां इल्लें अर्दें वर पयलेंच येता 7:30 येताली नेक्स्ट सोनवारा 7 वरां येताली 7 वरार येवन फादर अब्रामाक मेळ्ळी तांकां उडो आसा इल्ले फ्रुट्स हाडिल्ले खंय ते फ्रुट्स त्या पाद्रापाक दिले आनी पाद्रापाक म्हळें खंय म्हाका 2 मीस भेटय म्हणून म्हजे खातीर 7:30 ती येवकारीस आराधनाच्या चपला गेली 7:30 8:30 हांव ब्रेकफास्ट करून येतना एका कदेला पुरा आट्टी घालून ताचेर बसयलां हांवें चिंतलां ही पडल्या म्हणून आज सो हांव लागीं येता एका उलोवंक जायना एका उस्वास गॅस्पिंग फॉर ब्रेथ उस्वास बांदला उलोवंक जायना तितल्यार म्हाका कळ्ळें सिरियस काले म्हणी जाला देखून हांवें तिका म्हळें बाय पोर सोनवारा हांवें रागन झडती कर तुका अशें म्हळां सॉरी चूक जाल्या म्हाका माफ कर तुका जाल्यार आस्पत्रेक व्हरता ना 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 आस्पत्रेक म्हणी वचना म्हणाली म्हाका आंगस काले जाता तें आंगस जायचे आनी तितल्यार एक मागणें करून तांकां सांगलें तिका रितीरेक व्हरा आनी थंयसर दवरा म्हळें ती 9:15 वरार तिका थंयसर व्हेलें 8:45 9 वरार रितीर सजली 9:15 सरली मदर तेरेसा म्हणटा तुवें झडती केल्यार तुका मोग करूंक अवकाश ना देखून दुसरो विशय जिवितांत झडती करनाका देवान म्हाका मस्त कठीण तरान शिकयलां दिस इज हाव ही टीचर्स झडती करचें आमचें काम न्ही मिसांव करचें आमचें काम आमकां देवान मिसावान गेलां वी गो पापा जुआंव पावल दुसरो भगवान मदर कॉलें ते लिटल फ्लावर तेरेस मिसांव आनी तिसरें आनी 3 हांव सांगता लूक 6:36 जसो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी दयाळ झडती करनाका बक्षी पदरपान सांगलें आयचे शिकवणेन सांगलें गी बक्षी वॉट एवर इट इज कालय जाता जावचें खंडीत आमकां आडावंक जायना पूण बक्षी देखून मोग कर बक्षी आनी 4थें जावन आसा लूक 6:29 होल्ड युअर पीस खंयच्या परिस्थितींत ती शांती वसोंक सोन्नाका डोंट होल्ड ऑन टू नेगेटिविटीज कालें जाला तें धरची नाका बगार शांती समाधान होगडावंक सोन्नाका समाधान कोणें दिवचें देवाचें रास तें वसोंक सोन्नाका आनी निमाणें हांव लास्ट 5 मॅथ्यू 5:38-39 कोणी वायट करतल्याक आड रावनाका म्हणटा म्हळ्यार असो अर्थ डोंट रिटालिएट फारीकपण घेनाका राग हगें फारीकपण ना दयाळ जा कांय धरची येनाका फारीकपणूय घेनाका आनी शांती सांबाळ आनी ह्यो 4-5 संगती सांबाळल्यार खंडीत आमचें जिवीत बरें जाता एक घडी पोर दोळे धांप्या सगळ्यां दोळे धांपा मागा आज ह्या बलिदानांत ती कृपा आमी मागया आयच्या दिसा आज आमकां विशेश दीस चुबलेवाक तयार आयज रेतिरेचो दीस शांती खातीर मागचो भगवंत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल आमचे खातीर मागता ह्या बलिदानांत तिचे मुखांतरी मागया
संगत चरयल्ल्या आमकां सुमेसां एक विशेष कृपा सुमेध दिवं. शांतीची कृपा आमच्या बेसा प्रकार मिसांवां प्रकार देवाच्या आदारान कृपेन आमचे मिसांव करूं सुमी फावो करूं. विशेष कृपा ह्या बलिदानांत आमकां सुमेसांक दिवं. आमेन. काणेकडू सोम्या आमी बेदीसची जमल्या आमकां जमी जेजू संगी दुनिया तुका समर्पिता. नितळ काळी स्तुवी सताय घे किरकोळ काळजामची कर काळजामची तुझ्या काळजा सगी कालती मोडी नेंती काणी काढून सौम्या आम्ही Ladies, season amka sami Jesus sangi dunia tuka samarpita. म्हज्या बाबयनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदुदाद भावपाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी महिमेक आमच्या त्या पवित्राच्या आदावा सरस्व देव म्हणून घेऊ. भोव कनवळ्या बापा काल्तिकायेचें विश्वासाचें आनी मोगाचें सर मनशांच्या सोडवणे पासो तुका समर्पिल्लें भगवंत तेरेजाचें त्या आगीचे वे तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हे स्थितीचेर सुगून आमच्या काळजांनी वाडय म्हण आमी मागता आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानान मनशांच्या सोडवणे पासो तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमीन. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय आशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसोनी आमच्या फायद्या आसो. श्रेष्ठ सेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसून दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 povit advarazo serves poto, sargani संसार बोला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. उसगे तुका सर्वेस्पराचे
बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून निंदिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जेवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bavartaso good purgatuya Sumya Jesu ami ho nundokata Ani he kal sintle pieta Title pavitu vai baba Yesu Ami tujhe maran purgata बाबा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुणरगत सवतला आमा सुमेसा पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्ये पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पेद्रो पावलो आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो पर्वसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तुझ्या साकरा सिरिल पिंटोची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवान जावं पुनर्जिवानपणाचो पर्वसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें बरसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत सुजेतीचो निश्कळवंतपती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांजू हांव पावल दुसरो जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेस त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांतय आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना भगवंत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल तिचे बरी आमी आमच्या जिवितांत शांतीन जियोंक सुम्यातें सदांच एकवटान आसूं सुम्याची कृपा आनी आदार मागोवन सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज समकय तुजे कुशी सगा सदा तशी संवसारांत आसा आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवं दिनाका आनी वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार
दयाकरून जिवितांत सवस कायम कांदी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे परवशान तेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रजवटकीत पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना एकडी पोर आमी शांती खातीर मागया प्रतीक तरणास आयचे आवडत्या दिसा आमच्या काळजान कुटुंबान संबंधान गांवांत आमच्या देशांत प्रतीक तरान इस्रायल इराण खंय झगडीं चलता सगळीं शांतींत बदलू म्हणून आमी आज मागया सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय रंगसर आशिल्ल्या मासुमेस तांच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी बाबीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां खरी शांती जोडून दिल्लो देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयात म्हाका फवना पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली Sheta sumia
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणावर मी भगवंत तेरेजाच्या काळजा बरी आमची काळजां तुझ्या आणि आमच्या भाव भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटय आणि सगळ्या मनशांक तुझी आणि तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या बेसा प्रमाणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आणि सर पदवेदार दे बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून या जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. चढवणेची महिमा शिकली कुसासोडची जिविता इंडाक तुझ्या दिली वड मेलपा सुभाव पाव दुसऱ्या वंदिता सर्वोक्तीन तुका क्रिस्ता सारक्या बऱ्या गवळ्या दैविक मोक्ष शिकय तू आमकां. सर्गींच्या बापा भाग्यवन जुवांव पावल दुसऱ्याक तुवें आम्हा सर्वांक एक वर्तें देणें जावन दिलोय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी समकोंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. ताणें पवित्र eucharisताचो मोग केल्ले बरी आमी करूंक आनी तो जियेल्ले बरी आमी जियोंक तुजी कृपा आमकां दी. ताणें मरियेचो मोग केलो तसो आमी करूंक आमकां सकत दी. बापा तांकां बक्षी म्हूण जेजून कुर्सार दिल्लें बक्षाणें ताणें आपल्या जिवितान पाळिल्लें बरी आमी पाळूं एकामेका बक्षून जियोंक आमकां कृपा लाभय. आमची कुटुंबां मोगाचीं सेवेचीं आनी एकवटाचीं मंदिरां जावन रुपीत करूंक आमकां बरें मोन दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. मोगाच्या न्हू साहित्य अर्गां उलें घेवन ह्या पुंतळाक तुमी आयल्यात. जुवांव पावल दुसऱ्या मुखांत्र जायतें बरेंपण तुमच्या हर एकल्याच्या आनी आमच्या जिवितांत जालां. वैयक्तीक रितीन तशेंच कुटुंबा जिवितांत जालां. त्या खातीर ह्या महान संता खातीर आज आमी अर्गां दिता आसतना ताणें जियेल्ली ती शांतीची जिणी आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेन जियोंक आमी प्रयत्न करया. प्रत्येक जावन अर्गां दिल्यांत शेळकोंकली गूण जाल्ल्याक कृशेचीं सर कामां बऱ्या तरान जाल्ल्याक मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर दोगां जाणांनी अर्गां दिल्यांत बरी भलायकी मेळिल्ले पासत कृशी बँकांत आवन लोन फावो जाल्ल्याक BP कंट्रोल आयिल्ल्याक प्रॉस्ट्रेटाचें कॅन्सर मस्त बरेंपण जाल्ल्या खातीर अर्गां दिल्यांत एक घडी भर आमी ह्या महान संता मुखांत्र देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर मौनपणी अर्गां दिवया. बो काकुळदारा बापा भाग्यवन जुवांव पावल दुसऱ्याच्या देण्या पासत आनी ताच्या विनातेन आमकां लाभलेल्या सर उपकारां आनी बरेपणा पासत आमी तुका अर्गां दिता. तुजी दैवीक काकुळट आमी वर्णिता. ताचे मरिफात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी ताची गूण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिन वाचता. ताचे बरें भाग्यवनपणान वाडोवन क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोवच्याक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागता.
क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सांजू हांव पावल दुसऱ्या श्रेष्ठ गवळ्या आमापोसो देवा लागी विनंती कर. ये बगेवोन सुवांव पावल दुसऱ्या पवित्र सभेच्या श्रेष्ठ गवळ्या देवान तुका विंसलो आनी क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन लोकांच्या काळजांची दारां ताका उगडूंक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मोग सेवा आनी राजी संदान तुज्या जिवितान परसळ्ळी. देवाचेर तुजो विश्वास तुवें आखेर पर्यंत सांबाळ्ळो. अशें तुज्या उतरान आनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय. आमच्या मोगान बरोवन बरो गवळी कसो आमची भेट करूंक तूं मंगळुराक आयलोय. आज आमी तुजी भक्तिका आमची कालती मागणी घेवन तुजे मुखार येता. क्रिस्ता सारकी जिणी जिवंक आमकां कुमक कर. तुजी बागेवून जिणी आमच्या जिविताक प्रेरण जावं. आमी सदांच कुर्सायिल्ल्याची सुतय आमची तीस उबारूंक आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय. प्रत्येक जावन आज आमी मागच्या गरजेन मोगाच्या न्हू बसा एक घडी भर साबार गरजो घेवन ह्या पुंतळाक आमी आयल्या. साबार जाणांनी हांगासर जुवांव पावल दुसऱ्याच्या पांया मुळान तांच्यो विनवण्यो समर्पून दिल्यात. तर देवाक आमी त्यो भेटोवन दिवया. आमची कालती मागणी ह्या घडये जुवांव पावल दुसऱ्या मुखांतर देवाक आमी समर्पून दिवया. कोर्ट केस वेकी इत्यार्थ जावच्या खातीर त्या जाणांनी मागलां. बरो जिणये सांगाती मेळोवंक वाटेचे समस्या बेगीनच परिहार जावंक त्या जाणांनी भायर दिल्ले पयशे बेगीन पाटी मेळोवंक त्या जाणांनी रीण फारीक करूंक आदार दोगां जाणांनी बऱ्यो सैरिक्यो फावो जावंक 15 जाणांनी शेळ कोंकली गूण जावंक त्या जाणांनी पेंकटाची दूख गूण जावंक दोगां जाणांनी बँकात हांवन कृशेक लोन फावो जावंक जाग्याचे रेकॉर्ड आतांक मेळोवंक आनी हेर कामां जावंक दोगां जाणांनी 2 वर्सांच्या भुरग्यान चलोवंक शिकोवंक तशेंच सुडाळ उलोवच्याक मागलां. नातवाच्या बऱ्या भलायके पासत बावाडतान आनी जणवायेन ताणें वाडच्या खातीर एका तरणाट्यान वायट सवयांत हांवन भायर येवंक देवभिरांतीन वाडोवंक परगांवांत शिकच्या तरणाट्याक मायनॉरिटी स्कॉलरशीप फावो जावंक तशेंच पार्ट टायम काम मेळोवंक एकल्याक आमाल पियोण्यात हांवन जैत मेळोवंक एका भयणीची किडणेचे समस्ये परिहार जावंक नव्यान आराम केल्लें उद्यम बऱ्या तरान चलोवंक एकल्या बरी न्हीद पडोवंक मोग एकवट आनी समाधाना खातीर त्या जाणांनी गर्भेस्त आसच्या एका भयणीक बरी भलायकी मेळोवंक भुरग्याक शिकोवंक बरी मोत आनी गिन्यान आनी उडासाची सकत मेळच्या खातीर भुरग्याचें देणें फावो जावंक सोरियासोसीस कातीची पिडा गूण जावंक घर बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक दुवेक काम मेळोवंक एकल्याची BP नॉर्मल जावंक विजा मेळोवंक नव्या घराचें काम पोंता पावोवंक एकल्यान वायट इश्टाघात आनी वायट सवयांक वळख जायनासतना रावोवंक एका बाळशाची स्किन एलर्जी गूण जावंक भुरग्यान सुडाळ्यान उलोवंक पांयांच्या गांठीची दूख गूण जावंक एका कुटुंबाक PR मेळोवंक एग्रिकॉल्टांतले पयशे फाटी मेळोवंक एकल्याच्या पांयाचे गायी गूण जावंक सुनेक बरें काम थायरॉयड समस्या आसच्या भयणीचो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्याक ऑपरेशन नासतना सर बरेंपण जावंक MBA फलितांश बरें येवंक कातीची एलर्जी गूण जावंक 14 जाणांनी जाग्याचें रिजिस्ट्रेशन बऱ्या रितीन जावंक एका तरणाट्यान काम केल्लो सांबाळ आनी बरें काम ताका फावो जावच्याक कुटुंबाच्या संद्यांनी पितीसपणांत हांवन पयस रावंक एकल्याचें मोशनाचे समस्ये ऑपरेशन नासतना परिहार जावंक जावयाचें बिझनेस बऱ्या रितीन जावंक काजारी जिवितान कश्टोवचे एका स्त्रियेचे समस्ये परिहार जावच्याक मागलां. एक घडी बोर मौनपणी आमचे इरादे कितें आमच्या काळजा मनांनी आसात ते आमच्या पातुरून जुवांव पावल दुसऱ्या मुखांतर देवाक समर्पून दिवया. प्रत्येक जावन मुखल्या दिसांनी जावंक आसची आमची सर दशमोत्सवाची कार्य बऱ्या रितीन जावच्या खातीर आमी विशेष रितीन मागया. तूं आमकां पाव येवकारिस्ताचो आमकां गरो मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी. शेकी एक दीस मोरये माये आनी सर सांता भोगता संगी सर्गीच्या राजान तुजे बराबर बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वाखाणूंक आमकां फावो जावं. आमेन. सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पदकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मोरये गुरपेन बरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आता आनी सदां सर्वता आमेन. सुम्याचे नावे आमचो आधार सर्व स्पोर्ट तुमचे सोवे आसू प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त मरिफा सर तरांच्या पिडेसान कश्टान दुखांत अडचणेन सांपडलेल्यांक तुवें मोवळाय दाखयली आनी तांकां गूण केली. तेच परी तुजो सेवाक भगवान जुआं पावल दुसऱ्यान आपल्या भगवानच्या नियमकान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त समोर तुझ्या परचेन बगूंक आनी बावडतान जियोंक प्रेरण दिले. ताचे विनवणेन आमचो बावट वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमचे कुडीक आनी आत्म्या भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले आमकां निवार. आमचे सोर विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर ते आमकां फावो कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं. सर्व स्पोर्ट तुमचे सोवे आसो. भगवान जुआं पावल दुसऱ्याच्या नव्याच्या दिसा आमी ताका मान करता. ताची महिमा आनी संतोष सेवा तावन येता. तो सुदैव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दी. भगवान जुआं पावल दुसऱ्याच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटो. ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पटलाव करून सेवे साखरेची मनशां जावंक तुमकां घटाय मेळो. आलतरीचो मान ताका फावो जालो म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोष बरीत आसा. ताचे देखीन सांतीपणाची जिणी जियोंक तुमकां प्रेरण मेळो आनी एक दीस त्या सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरान सासणीक संतोष भोगोवंक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो आज या वर्त्या संतोषाच्या दिसा व्हडा संख्यान लागीं तावन वाराड्या पयस तावन ह्या मिसाच्या बलिदानांत ह्या रेतीरेक तुमी वांटेली जाल्यात. तुमचो आमी अरियेकल्यांचो भरपूर रितीन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचेर जुआं पावल दुसरो भरपूर आशिर्वादां देवा तावन मागोवन धाडून दी म्हणलें आमचें अरियेकल्याचें मागणें. आयच्या ह्या बागी दिसा आज हांगासर संभ्रामीक मिसाचें बलिदान भेटयिल्ले मानादीक बाब अनिल फेर्नांडीस. तशेंच 6 भेटवणी केल्ले आसात आमच्या पून शेताचे रेक्टार मानादीक दोतोर रोनाल्ड कुटिन्ना. तशेंच मानादीक बाब अब्राम डिसोजा. तुमचो सोमेस्तांचो हांव उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा आमकां जेवणाक स्पॉन्सर केलां देवादीन सिरील पिंटो. वर्सां आदीं ते देवादीन जाल्ले तांच्या उडासा खातीर स्टेल्ला पिंटो आनी तांच्या दोगां पुतांनी अरुण आनी आनंद हांगासर मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावन सगळ्यांक हांगासर सैरी धैरी आसात. आनी तितले मात्र न्ही आतां जेवण ताणींच आमकां वदाकसून दिलां आनी तशेंच सांजेरी स्नॅक्स तांणी आमकां वदाकसून दिल्यात. तांचो आमी विशेश रितीन उपकार बावडटा. जुआं पावल दुसरो तांचे खातीर आनी तांच्या भुरग्यां खातीर विनाती करून दी म्हणली आमचें मागणें. आनी देवादीन जाल्ले आमच्या भावाक सिरिलाक देव सासणीक गोपांत संतोष भोगचें बाग फावो करून दी म्हणलें आमचें कालतें मागणें. देव बरें करूं. तशेंच आयच्या दिसा साबार जाणांनी आमकां हांगासर मुड्दोम दिवन आदार दिला. तांचोय हांव मनापुर्वकी उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या दिसा आमकां वाजंत्र केळोंक मॅक्सीम तांणी आदार दिला. आज आनी फाल्यांच्या दिसा रेतीरे वेळार ते आसात. तांचोय हांव उपकार बावडटां आनी सर कॉयर मेंबर्सांचोय उपकार बावडटां. मोगाच्यानो तुमकां येदोळूच कळयिल्ल्या प्रमाणे आमच्या पून शेताचो दशमोत्सव संभ्रम ऑक्टोबर 22 तारखेर मंगळारा दीस सकाळी 10:30 वरार संभ्रामीक मिसाच्या बलिदाना सोवें आराम जाता. आमचे मोगाळ गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना मिसाचें पवित्र बलिदान भेटयतात.
ह्या संभ्रमाक तुमकां हांगासर आयिल्ल्यांक वत्तायाचें आनी मोगाचें आपोवणें ह्या विशयांत हेरांकी तुमी कळोवचें आनी त्या दीस कर्सा खातीर मुड्दोम रुपये 500 पिर्जेन 5000 दिवन तुमी आदार दिवी येता. तशेंच ह्या दशमोत्सव वर्साक लागशिल्ली तयाराई जावन सांताच्या रेलिकेचो संभ्रमीक पुरशांव ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 20 तारखेर मिसांव आयताराच्या दिसाच सांजेर 4 वरार बचपे बिर्गजितावन आमी पुरशांवार येतेल्या हांगासर पुंछ शेताक आनी हांगासर आयिल्लेंच साक्रामेंताचें आराधन आनी ताचे उपरांत देवाच्या उतराचो नियाळ आसतलो आनी हे भक्तीक संगत कार्य सोलोवन व्हरतात मानादीक बाप सुनील पिंटो विगार देलांता बेट्टो पिर्गज. ह्या दोनी संभ्रमांक तुमकां वत्तायाचें आनी मोगाचें आपोवणें. ह्या शुक्रारा हांगासर मिसाचें बलिदान आसचें ना. फाल्यां सांजेर हांगासर आयिल्ल्या भक्तिकांक कोणायकी स्नॅक्स दिवंक मोन आसा जाल्यार तांकां अवकाश आसा. तुमी दिवच्या सर सहकाराक आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मिस जाल्लेंच हांगासर तुमकां सोमेस्तांक जेवण तयार केलां देखून हांगासर संको इल्लो व्हड आसा देखून हांगासर जायतीं मालगडी आसात तांकां पयलें जेवणाक वचोंक अवकाश कर दिया. तरणाटी इल्लीशीं फाटीं रावा भुरग्यांक पयलें धाडा अशें सगळ्यांक जेवण आसा. बरें कर जेवन उपरांत भाद्रापान सांगल्या प्रमाणें अनिल भाद्रापान सांगलें जेवण जावन वेचें न्हय कित्याक जेवणा उपरांत एक बरी अपुरबायाची शिकवण हांगासर आसा देखून तुमी हांगासर आयिल्ल्या सगळ्यांनी सांजेर 5 वरां मुसोर रावून देवाचो आनिकी अनुभोग कर्ण हांगा तावन वचा जाय. तशेंच फाल्यां परत अर्ध्या दिसाची रेतीर आसा 2 3 वरां तावन सांजेर 7 वरां पर्यंत. ह्या रेतीरेक व्हडा संख्यान तुमी येवचें. भुरग्यांक रेतीर भुरग्यांक रजा आसा युवा जाणांक देखून तांकांय तुमी आपोवन हाडची. आनी आतां आयच्या दिसा आमकां जेवणाक स्पॉन्सर तशेंच मुड्दोम दिवन आदार दिल्ल्यांक मानाच्यो वाती आमी वांटतेल्या. आमच्या पुंछ शेताचे रेक्टर मानादीक दोतोर रोनाल्ड कुटिन्नो बापानी मुखार येवन आमच्या दानींक वाती वांटटी जाय म्हूण हांव उपकार मागतां. आयच्या दिसा आमकां जेवणाक स्पॉन्सर केलां स्टेल्ला पिंटो आनी तांची 2 जाण पूत अरुण आनी आनंद ह्या कुटुंबान देवादीन सिरील पिंटोच्या नांवान तांचो आमी उपकार भोवतांव आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज मुड्दोम दिवन आमकां आदार दिलां मिल्ड्रेड पिंटो नित्या दरवाडो, जोस्लिन पिंटो आद्यापार्डी, रेश्मा पिरेरा लुड्स वाडो, रोशन शर्ली शर्विन पिरेरा लुड्स वाडो, सेवरीन कॅस्टलिनो नित्या दरवाडो, जुलियाना कुटिन्नो सान तोमास वाडो, जसिंता अल्वरीस सान पाऊल वाडो, इशाल डिसोजा जल्मदिसा संदर्भार दुबय, दीक्षा डिसोजा बाचपे, डायना डिसोजा फेरार, सोपिया पिंटो पतिमा दुसरो वाडो, ग्रेटा पिंटो पोंपई पयलो वाडो, फ्रांसीस पिरेरा वासाई मुंबई. दान दिल्ल्या सर दानींचो आमी उपकार भोवतांव. जुआंव पावल दुसरो तुमचे खातीर आनी तुमच्या कुटुंबा खातीर भरपूर आशिर्वादां बेसांवां धाडून दी म्हणलें आमचें अरियेकल्याचें मागणें. हांगासर आमी एक बॉक्स दवरला. तुमची तेसांवां आज आनी फाल्यां खंयचीं आसात जाल्यार ती तुमी थंयसर घालयेत. आराधना वेळार आमी विशेश रितीन मागतेले. उबी रावात. जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक बाप अब्राम डिसोजाक हांव उलो दितां. भोव मोकळा सर्गींचे बापा सर आशिर्वादांचो दातार तूं सर देण्याचो उगम तूं सर्गुक्तगन आमचेर आशिर्वाद घाल. सांजू हांव पावल दुसऱ्याचे पुण्य क्षेत्रांत हो सगळो दीस करसूंक तूं आमकां फोव करताय आनी आमकां दनपरांचें जेवण फोव करताय. त्या जेवणाचेर आशिर्वाद घाल तें पवित्र कर आनी भगवंत कर. तें दान दिल्या सर दानीचेर ह्या पुण्यक्षेत्राच्या सर पात्रोनांचेर आशिर्वाद घाल तांकां 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फोव कर. ह्या जेवणा वरवीं आमी चड आनी चड आमच्या जिवितांत उदार जायचें बरी भगवंत जिणी जियेचें आमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो ह्या आयच्या बागी दिसा आमी आमच्या दशमोत्सवा खातीर आत्मीक तयाराई करनासांव आनी आयच्याच दिसा 20 वर्सां पयलें दैवी कुलो रेतीर मंदीर थंयसर आराम जाल्लें. व्हडा संतोशाचो
आनी अभिमानाची आमकां संगत आयच्या ह्या बागी दिसा बाप आब्राम थंयचो डिरेक्टर तशेंच बाप अनिल फेर्नांडीस तुमकां आनी तुमच्या सर याजकांक आमी अभिनंदन पाठयता. ह्या दैवीक उलो रेतीर मंदिरांत हांव जायते बरेपण आमच्या बिरगजींत आनी साबार कडेन ते रेतीर दिवन आसात. तुमचे सगळे मिसांव सुफळ जावं दी आनी तुमकां विशेष रितीन आज आमी अभिनंदन पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी आखरेचें गीत गावचें. आखरेचें गीत जाल्लेंच तुमी जेवणाक वेचें. जेवण जाल्लेंच अर्द्या वरान बेगीनच तुमी हांगासर फाटीं येवचें. देव बरें करूं. Samiaso shantiso dut amso Bagebo subam pau dusro Deivika kultiso bhakto Bagebo subam pau damso Naman tuka Naman tuka दैविक भक्ता आमच्या संता शांतीच्या कुवरा नमन नमन तुका नमन नमन तुका दैविक भक्ता आमच्या संता शांतीच्या कुवरा मुखार पुथा सोवे ओमकार मरे आशीर्वाद आमकां बगेन कुसाचे कृवे वर आमकां आमचे देवा आमच्या अंधस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. नम राजा येशु राजा नम ध्वज शिलुबे ध्वजा नम राजा परलोक राजा नम घोष हालेलुया नम राजा येशु राजा नम ध्वज शिलुबे ध्वजा नम राजा परलोक राजा नम घोष हालेलुया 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 हालेलुया. हात वयर कर. एकामेका पळोवन फाटी मुखार पळया सगळ्या पळया. वेदने ಈ ಕಡೆ ರೋದನೆ ಆ ಕಡೆ ಶೋಧನೆ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಕಡೆ ವೇದನೆ ಈ ಕಡೆ ರೋದನೆ ಆ ಕಡೆ ಶೋಧನೆ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಡೆ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ನಮ್ಮ ಧ್ವಜ ಶಿಲುಬೆ ಧ್ವಜ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಪರಲೋಕ ರಾಜ ನಮ್ಮ ಘೋಷ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ನಮ್ಮ ಧ್ವಜ ಶಿಲುಬೆ ಧ್ವಜ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಪರಲೋಕ ರಾಜ ನಮ್ಮ ಘೋಷ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया. दोन्ही हात वयर कर. ताळयो बेटा. एकामेका पळया. एक हात दिया संतोषान. रेडी. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. ಚಿಂತೆಯು ಈ ಕಡೆ ದುಃಖವು ಆ ಕಡೆ ರೋಗವು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಡೆ ಚಿಂತೆಯು ಈ ಕಡೆ ದುಃಖವು ಆ ಕಡೆ ರೋಗವು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಡೆ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ನಮ್ಮ ಧ್ವಜ ಶಿಲುಬೆ ಧ್ವಜ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಪರಲೋಕ ರಾಜ ನಮ್ಮ ಘೋಷ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ನಮ್ಮ ಧ್ವಜ ಶಿಲುಬೆ ಧ್ವಜ ನಮ್ಮ ರಾಜ ಪರಲೋಕ ರಾಜ ನಮ್ಮ ಘೋಷ
यहोवा रफीका यहोवा रफा हालेलुया यीशुवे बंधन यीशुवे हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बरें लागलें की तुमकां दोनी हात वयर करून ताळी पेटोवन देवाक हालेलुया हालेलुया पाप साहेब जुआंव पॉल दुसरो तो एक कॅरिस्मॅटीक जावन आसलो तो एक कितें जावन आसलो कॅरिस्मॅटीक म्हळ्यार कारिज्मा म्हळ्यार देण्यांनी बरोवन देवाकार गाणी होक लाभ दितालो प्रेज द लॉर्ड निरंतर देवाकार गाणी होक लाभ दिवचें भासांच्या देण्यांनी देवा लागीं उलोवच्याक कॅरिस्मॅटीक म्हणटात सान जुआंव पॉल दुसरो एक कॅरिस्मॅटीक पाद्राप जावन आसलो बिस्प जावन आसलो कार्दिनाल जावन आसलो आनी पाप साहेब जावन आसलो देखून ताळयो पेटोवन देवाकार गाणी होक लाभ दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी कॅरिस्मॅटीक जाल्ल्या वेळार कोणाक संतोश जाता जुआंव पॉल दुसऱ्या संतोश जाता आनी जेसू कंडीत जावन संतोश जाता मरियमायक आनी की संतोश जाता वयल्या माळयेर पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मागोन आसली कोण मोरीमाय आनी पवित्र आत्मा येयल्या वेळार भासांच्या देण्यांनी देवाकार गाणी होक लाभ दिली कोणें मरियमायेन कितें म्हळें म्हजो जीव सर्वेस्वराची पडवी खाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या दारोकातय उल्हासता हालेलुया मोगाच्या न्हू जेजू म्हज्या सांगात आसल्यार जेजू तुज्या सांगात आसल्यार तुजें जिवीत केदाळें सुखाचें संतोशाचें शांतीचें समाधानाचें आनी समृद्धीचें जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू आसा की तुमच्या सांगाता आसा जाल्यार तुमी आतां सांगाचें म्हाका जेजू म्हजो सांगा बरें सांगाचें जेजू म्हजो तुजो की म्हजो मुजो कोणाचो मुजो ल्हान भुरग्यांनी म्हणल्यार बरी म्हणाचे जायत की जेजू कोणाचो मुजो एकामेका सांगा जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू तुजो जेजू सगळ्यांचो जेजू म्हजो जेजू तुजो जेजू सगळ्यांचो ताज्या उपरांत तुमकां शब्द पयल्यान सांगता जंय राग आसा थंयसर राग आसल्यार काल करतात कट्टी न्ही कोणी एकल्यान म्हाका म्हळें फादर तुमी आमगे जेवणा येजेत ना जाल्यार कट्टी हांवें कट्टी गी कट्टी गी म्हाका गोत्त ना जंयसर राग आसा सांगा थंय मोग हाडुया मोग कसो हाडचो मोग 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 हाडचो गी अशें जंयसर राग आसा मोग असो वय अशें अशें म्हाकाय उडासना मोग तुमकां वता बरें वय तुमी सांगता दिसता एकामेका मोग अशें हाडे व्हडली मायसो बरें करता कर कर समान कर बरें थोड्यांनी कुवाळो गेल्ल्या बरी मोगे गेल्ल्या बरी करता तशें न्ही करा बरें अशें मोग थंयसर राग आसा थंयसर मोग हाडुया मोग मोगे न्ही मोग हाडुया जेजून आमकां दिला आमी सगळ्यांक दिवया ताजे उपरांत खंयसर दूख आसा थंयसर रडोंक येता न्ही तुमकां वेग्गी येता हय थोड्यांक वेग्गी येता सांगा जंयसर दूख आसा सांगा दूख इल्लें रडले बरें करा जंयसर दूख आसा थंयसर हांसो हाडुया इल्लें हांसा वळें अशें दान दाखया तुमी लजे नाका दान दाखोवंक कोणाचें दान पळय समान नीट आसात ते पुरा डुप्लिकेट जायत गे हय ते एकच दुकराचे गी उंदराचे गी कोणाचे गी काण बसयलात कोणाचे पळय वैरपंद आसात एक दान ना ते ओरिजिनल जायत गे किडी केल्यात ते बरोबर ओरिजिनल दान वैरपंद आसतात वय की न्ही देखून दान दाखोवंक लजे नाकात खंयसर दूख आसा थंयसर हांसो हाडुया अंतल्याचें म्हणा हांसो हाडुया अशें वोंट वाडा भायर हांसो हाडुया जेजून आमकां दिलां आमी सगळ्यांक दिवया खंय झगडीं आसा थंयसर झगडीं अशें मारतात तुमी मारून पडटा न्ही तेंगे काली शेजारची मात्र मार पडटा कोणाची शेजारची तांची शेजारची तुमी न्ही गे खंयसर हें आसा झगडीं आसा थंयसर कितें करया शांती काल करया शांती हाडुया आमी कितें करया मोग हाडुया काले हाडुया काले शांती हाडुया शांती हाडुया शांती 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 म्हळ्यार तुमच्या मदें कोणी शांती आहा ती न्ही ते न्ही शांती म्हळ्यार ते चेडू न्ही ते चेडू बायल मनीस न्ही शांती हाडुया म्हळ्यार हात मेळोवचे एकामेका हात मेळ्या पळय शांती हाडुया जेजू म्हजो जेजू तुजो जेजू सगळ्यांचो रेडी 1 2 3 ी
जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो ये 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 जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो ये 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 जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो व्हेरी गुड एकामेका पळया जैरा कसा तैसर आम्ही मोगाडूया जैरा कसा तैसर आम्ही मोगाडूया जेजू आमकां दिला आम्ही सगळ्यांक दिवया जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो व्हेरी गुड एक राउंड गोवा पळया सगळ्यां पळया सगळ्यां हांसो दिया सगळ्यां जेजू दिया व्हेरी गुड व्हेरी गुड जै दुःख कसा तैसर आम्ही संतोष हाडूया जै दुःख कसा तैसर आम्ही संतोष हाडूया जेजू आमकां दिला आम्ही सगळ्यांक दिवया जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो व्हेरी गुड एक राउंड गोवा पडतो ना संतोषा वायुकुला वेंकटकुला आले आईले हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जै झगडी असा तैसर आम्ही शांती हाडूया जै झगडी असा तैसर आम्ही शांती हाडूया हात पळया जेजू आमकां दिया आम्ही सगळ्यांक दिवया जेजू मोजो जेजू तुझो जेजू सगळ्यासो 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 हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हांव आयलां तुमकां म्हजो संतोष तुमचे तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर जो हांव सवांजेल 15 वर्सर 11 वोट जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 जेजू म्हणटा म्हजो संतोष तुमचे तें आसून सांगा म्हजो तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर भरपूर म्हणटा अशें हात वयर करचे सांगा बळा तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर देखीन आसलें पळोवन सांगा म्हजो संतोष तुमचे तें आसून तुजो संतोष
भरपूर जावच्या खातीर. म्हाका जेन्ना आजकाल नीज संतोष नासतना जायती जाणां कश्ट जातात वय की न्ही. संतोष ना, पयशात आस्त बदीका भुरगीं तें शिकतात हांगा शिकतात, थंय पयशे केल्यात हांगा पयशे केल्यात, पूण कितें ना नीज संतोष ना. देखून बुजांय कालनाल्यान स्टिफ जाल्यात, बुजां वयर वचनात, हात वयर वचनात, पेंकट दुखता, धरणीर बसोंक जायना, बटनीर बसल्यार उठोवंक जायना, आनी थोड्यांक उबें रावंक जायना, थोड्यांक बसल्यांक उठोवंक जायना, केल्लें जिराना, आनी थोड्यांक लूज मोशन केदाळाय. हे पुरा समस्ये. कित्याक समस्ये? हासनांत. कित्याक समस्ये? हासनांत. पूण देव जेजू म्हणटा म्हजो संतोष तुमचे थंय आसो न्हू. सांगा, तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर इल्ले हात हालया, हाताक इल्ले एक्सरसायज या मोर्चा पयलें, नाजाल्यार ते कुंभ जातात मागीर. जायत गे ते थंयच सोडल्यार स्पॉन्डिलायटीस सुरू जावन काल जातात कुंभ जावन माती गावन येतात. देखून सांगा तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर ह्यो संगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां. समिया जेजू तुजो संतोष म्हज्या काळजान घाल, म्हजो संतोष भरपूर जावच्या खातीर तूं म्हजे लागीं उलय. जो हांव पावल दुसऱ्या बरें, म्हज्या तोंडार सदांच हांसो आसा जाय. ताच्या तोंडार हांसो आसात की ना सदांय? ताच्या तोंडार हांसो आसात की ना? जेजूचें ल्हान फूल सांतेरे ताच्या तोंडार हांसो आसलो की ना? केवाजीच्या पिडेन कश्ट जातली मरता आसतना. केवाजीची पिडा म्हळ्यार कोताय तुमकां? टीबी, विशेश टीबी, खोंकली येतली, उलोवंक तिका जायनातलें, जाल्यार तोंडार कित्याक हांसो? जेजू तिचे सांगात आसलो. कितें आसलो? जेजू तिचे सांगात आसलो. देखून म्हणा जेजू तूं म्हज्या लागीं उलय. ल्हान फुलां बरीं, सांतेरेसां बरीं, म्हज्या तोंडार केदाळे हांसो आसा जे. एकामेकाक दाखया बेश्टे न्ही, दाखया म्हज्या तोंडार हांसो आसा की पळय. थोड्यांचे तोंड गुबे गुबे म्हणटात पळय, गुबे गुता गे, गुबे गुबे म्हणा घाले, गुगू गुगू हय गुबे आवल मस्त इल्ले आसा पळय. एकामेका तोंड दाखया कितली सोबीताय हांस पळय. सांगा एकामेका सोबीताय म्हण सांगा. सांगा सोबीत आसाय. आं सांगा सोबीत आसा म्हण सांगा. बरो आसाय सांगा. कितलो बरो आसाय पळय. कितलो एक हांसो आसा जे तुज्या तोंडार. हालेलुया. केवल मोगा जेन्ना सांज जो हांव पावल दुसऱ्याच्या पुण्या क्षेत्राक आयल्यार पावना. तुमी हांगाच्यान वेताना कशें जायचे? जो हांव पावल दुसऱ्या बरी जायचे. हालेलुया. तर बसा आतां. बसून आमी एक गीत गावया. तुमच्या लागीं कन्नडा बूक ना, पूण हांव उक्तें सांगता तुमकां. आमच्या लागीं दैविका मधुर गीतेಗಳು बूकी आसा. तुमकां जायचे जाल्यार आमी पोस्टार धाडटा. पोस्टार जाय जाल्यार आमी धाडटा. डिवायन कॉल सेंटराक फोन केल्यार पुरो. नाजाल्यार आतां ब्रेस्तार शुक्रार सोनवार आमचें फेस्त जायत गे. ब्रेस्तारा शुक्रारा सोनवारा 3 दीस रेतेर आसा. ब्रेस्तारा सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 1:30 वरां पर्यंत. फादर सिरील लोबो उडपीचो बारी बरें कन्नडांत आनी कोंकणींत सरमाव दिता आनी बरी बरी कांतारां गायता. तो येतलो ब्रेस्तारा दीस. फादर सिरील लोबो. आनी शुक्रारा दिसा फादर एंटनी राज. आयकलां न्ही तुमी? बारी फेमस प्रिचर ब्रदर एंटनी राज आनी ब्रदर शिजू थॉमस. जायतीं आजापां विजमितां तांच्या प्रवचन वेळा जातात ते थंयसर आसतले. शिजू थॉमस सगळो लोक येता. जायतो लोक येवंक पुरो थंयसर 85,000 गुतना म्हाका जायतो लोक. आनी शुक्रारा दीस दनपारां 1:30 वरां हांगा फिल्म आसतलें. कितें आसतलें? फिल्म मुवी क्रिस्ताचें जनन. क्रिस्ताचें जनन उचित तुमी पळयत. बारी बरें हांव पाद्रापांनी पळयलां गे. पाद्रा म्हणालो विकारांनी पळयलां, सहायक विकारांनी पळयलां. क्रिस्ताचें जनन सकट सांगा. आं उचित तुमकां पळोवंक आसा. लगभग 2 वरांचें फिल्म तें. 1:30 वरां जाल्यार 2.5 3.5 वरां भितर जाता. मागीर घरा वचत रावाचें म्हणना. सोनवाराच्या दिसा 5 तारखेर 26 वरांचें मागणें. सकाळीं 6 वरां तावन आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत. रातीचें जागरणी आसा. ब्रदर प्रकाश डिसोजा येतलो. लागीं 1000 1,500 2,000 लोक खंडी जावन आसा पुरो. नायट विजिलाक ह्या दिसा तुमकां दिसाक येवंक जाताल्या दिसाक. 1-2-3 वरां येवंक जाताल्या 2-3 वरां. ह्या रातीक रावंक जाताल्या रातीक रावयेत. वो बूक जाय जाल्यार तुमी घेया. दैविका मधुरा गीतेಗಳು. हांगासर आसा एक गीत आमी आतां गावया. संतोषाचें गीत. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು, ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ತ ನನಗಿರಲು. हालेलुया हालेलुया म्हणून आमी गावचें. देखून तुमच्या लागीं बूक ना. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा संतोष संतोषवೇ असले पेपर हाड. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು, ಆನಂದ ಆನಂದವೇ
ಯೇಸು ರಕ್ತ ನನಗಿರಲು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಆನಂದವೇ. ಕಳೆದು ಹೋದ ಕುರಿಮರಿಯೂ ನಾನು, ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದರು ಯೇಸು. ಮುಳ್ಳಿನ ಪೊದೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿದ್ದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಯೇಸು. ಹುಟ್ಟು ಕುರುಡ ನಾ ಕರೆದೆ ಪ್ರಭುವ, ನನಗಾಗಿ ನಿಂತರು ಯೇಸು. ಮೊರೆಯನ್ನು ಕೇಳಿ ಕರುಣೆಯ ತೋರಿ ಕಣ್ಣನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೇಸು. ಪಾಪವ ನೀಗಿ ನನ್ನ ಶಾಪವ ನೀಗಿ ಹರುಷವ ತಂದರು ಯೇಸು. ರೋಗವ ನೀಗಿ ಎಲ್ಲ ಚಿಂತೆಯ ನೀಗಿ शांतिया नित्तरू येसू. तुमका जेवण पुरो जाला न्ही म्हाका पुरो जावना जेवण. देखून तुम्ही बसून गायन करया मागीर उबे रावया. जायत गी आतां इतलें बसा. जायत गी संतोशान सांगया संतोष संतोष वे. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು. ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ. ಕಳೆದು ಹೋದ ಕುರಿಮರಿಯುನ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದರು ಯೇಸು. ಮುಳ್ಳಿನ ಪೊದೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿದ್ದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಯೇಸು. ಕಳೆದು ಹೋದ ಕುರಿಮರಿಯುನ ನನ್ನ ಹುಡುಗಿ ಬಂದರು ಯೇಸು. ಮುಳ್ಳಿನ ಪೊದೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿದ್ದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಯೇಸು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ. ಹುಟ್ಟು ಕುರುಡನ ಕರೆದೆ ಪ್ರಭುವ, ನನಗಾಗಿ ನಿಂತರು ಯೇಸು. ಮೊರೆಯನ್ನು ಕೇಳಿ ಕರುಣೆಯ ತೋರಿ ಕಣ್ಣನ್ನು ನೀಡಿದರೇಸು. ಹುಟ್ಟು ಕುರುಡನ ಕರೆದೆ ಪ್ರಭುವ, ನನಗಾಗಿ ನಿಂತರು ಯೇಸು. ಮೊರೆಯನ್ನು ಕೇಳಿ ಕರುಣೆಯ ತೋರಿ ಕಣ್ಣನ್ನು ನೀಡಿದರೇಸು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ. ಪಾಪವನಿಗಿ ನನ್ನ ಶಾಪವನಿಗಿ ಹರ್ಷವ ತಂದರು ಯೇಸು. ರೋಗವನಿಗಿ ಎಲ್ಲ ಚಿಂತೆಯನಿಗಿ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಇತ್ತರು ಯೇಸು. ಪಾಪವನಿಗಿ ನನ್ನ ಶಾಪವನಿಗಿ ಹರ್ಷವ ತಂದರು ಯೇಸು. ರೋಗವನಿಗಿ ಎಲ್ಲ ಚಿಂತೆಯನಿಗಿ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಇತ್ತರು ಯೇಸು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು. ಆನಂದ ಆನಂದವೇ
ಯೇಸು ರಕ್ಷಣೆ ನನಗಿರಲು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷಣೆ ನನಗಿರಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ सगळे उभे राहूया आणि म्हणूया ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷಣೆ ನನಗಿರಲು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಇರಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿನ್ನ ದೇವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मग जेन्ना तुमी किर्तना तोंडपाठ करतात की सांजू हांव पावल दुसऱ्याक मोगाचें न्हू किर्तना तोंडपाठ करचें म्हळ्यार भारी देखून जायतीं देवाचीं उतरां ताका तोंडपाठ येतालीं केदाळय तो देवाचें उतर तोंडपाठ सांगतालो ही वॉज सेयींग द वर्ड ऑफ गॉड बाय हार्ट मीन्स ही न्यू इट ही ऑल द टायम मेडिटेटेड ऑन द वर्ड ऑफ गॉड देखून आमी किर्तन एक आतां तोंडपाठ करया किर्तन एक सकट सांगा किर्तन एक जो मनीस खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी आतां एकामेका पळोवन सांगाचें तुमकां तें तोंडपाठ येचें जाल्यार एकामेका पळोवन सांगाचें एक फावटी इस्ल्यान पळया एक फावटी तिसल्यान पळया पूण पळोवन सांगा दोळ्यांनी पळोवन सांगा पयलीं दोळ्यांनी पळोवंक पळया दोळ्यांनी पळया सांगा जो मनीस खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना अधर्म्या सांगाता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचें धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी व्हेरी गुड भाई मो ताळये पेटोवन उल्हास या तूं भागी म्हण सांगा एकामेका पळोवन सांगा भागी तूं भागी म्हण सांगा तूं अदृश्टवंत सांगा तूं अदृश्टवंत तूं भागी तूं महान तूं श्रेष्ठ केदाळा आतां हांवें सांगल्या परी सांगाचें हांव खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना सांगा अशें म्हाका सांगूंक लाभ देगे नासल्यार सांगाचें ती तुजी शेजारची न्ही पळयता न्ही तुका कुटुंबाची सांगा हांव खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना हांव पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना बगार सर्वेस्पराचें उतर हांव संतोषता दीस आनी रात ताचें उतर नियाळता हांव खरोच सुभागी ताळये पेटोवन उल्हास या तुमकांच उल्हास या व्हेरी गुड आतां तुमकांच कशें उल्हासूंचें तुमच्याच पाठीक तुमीच मारीचे अशें तूं भागी सांगा
हां तुझ्यात पाठी महाराणी म्हणून सांग तू भागी हां तू भागी जायत गे तू भागी बेश्टे न्ही हां देवाचें उतर नियाळचें मुंदरशी तो वाळच्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता ताची पानां केदींच भावनांत जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता हांव उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी पवित्र आत्म्याच्या झरींत लायलेल्या रुखा बरी हांव म्हज्या काळार फळ दिता पवित्र आत्म्याची फळां दिता मोग संतोष शांती दयाळाय सोंसणीकाय उदारपण विश्वासीपण सादेपण आनी स्वानियंत्रण निष्कळपण मानसुगी आनी दान धर्म ही सगळीं फळां हांव हर एका काळार दिता म्हजी पानां भावनांत हांव जें कितें करता देव तें सुफळ करता पूण खोटे मनीस तशें न्हय ते वाऱ्याक उबोन वेच्या पोला बरी देखून जडतेच्या दिसा खोट्यांक आसना थारो नितीवंताच्या सभेंत पातक्यांक आसना जागो कित्या नितीवंतांची वाट सर्वेस्पर राखता आनी खोट्यांची वाट नासाक पावयता म्हजी वाट सर्वेस्पर राखता दोळे तांपा मोगाच्यान आशिर्वाद घाला तुमच्या आस्त बदीक आसा तुमची भुरगीं बाळां आसात मोगाचो मनीस आसा तुजो घोवगी बायलगी आवय बापूय सगळ्या संवसाराक खंय आसल्यार कोणी एकली भयण मागोन आसा तिचो पूत पयस आसा तो कॅनडा वचचें म्हण ताणें जायतें रीण काडलां आतां रीण फारीक करूंक जायना थंयसरी आशिर्वाद घाल सर्वेस्पर देव बिरान धरतल्यांची वाट राखता तूं देव बिरांतीची देखून देव तुका कांयच उणें जावंक सोडिना तुजें रीण फारीक करून देव फोव करता तुज्या पुता शिकोवंक तुज्या दुयेक शिकोवंक ह्या बिझनेसांत तुवें रीण काडलां लॉन काडलां सगळें फारीक करून देव फोव करता सर्वेस्पर देव म्हजेर आशिर्वाद घालता सांगा सर्वेस्पर देव म्हजेर आशिर्वाद घालता म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालता म्हज्या भुरग्यां बाळांचेर आशिर्वाद घालता म्हज्या संपत्तीचेर आशिर्वाद घालता तस म्हाका चलोन व्हरता म्हाका कांयच उणें ना सर तातवार पयस करता हांवें मागलें सगळें तो दिता म्हजे खुरीस व्हांवोवंक म्हजे कस सोसूंक म्हजी पिडा शिडा सोसूंक तस म्हाका कृपा दिता अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया होसाना हालेलुया दायकान बसात आतां तुमकां किर्तन एक तोंड पाठ आयलें की ना हां आयलें म्हणून तुमी सोडूंक जायना हप्त्याक एपटी वासीचे या 2 दिसांक एपटी वाचून परतून परतून तुमी तें नियाळ करीचे जायत गे वय आतां आनी एक कन्नड गीत आमी गावया संतोषाचें आनंदाचेंच वय ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ हे सांजू हांव पावल दुसऱ्याच्या काळजाची बगणां जावन आसलें ताणें जेजूक म्हणचें आसलें जेजू सारको देव दुसरो ना तो सगळ्या धर्माच्या लोकांक सांगता मुस्लिमां सांगता हिंदुआं सांगता बुद्धिस्टां सांगता नास्तिकां सांगता सयत गेलो पूण मोगाच्यान तो मात्र स्पश्टपणान सांगतालो म्हज्या जेजू सारको देव दुसरो ना ताचे सारको सोडवणदार दुसरो ना ताचेर संपूर्ण पातयेणी दवरून ताच्या मोगान ताच्या एकवटान निरंतर जियेलो मरतना सयत जेजूक उलो मान तो जियेलो तो म्हणटालो केदाळय सांत तेरेज जेजूच्या ल्हान फुला भशेन सांत तेरेज ल्हान फूल मरता आसतना ताणें कितें म्हळें सर्वेस्परा देवा हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो देखून ताका नांव आयलें जेजूचें ल्हान फूल हर एका घडयेक ताणें एकच म्हणचें जालें जेजू हांव तुजो मोगाचें न्हू तुमी मोग करतात की संवसारांत मस्तानाचो मोग करतात पूण सांगातास मोगा सांगाता गाती मेळ्ळा तुमकां मेळ्ळा की ना सगळ्यांक कोण मोग करतात तांकां गाती मेळटा न्ही गे घोव बायलां सयत थोडे फावटी एकामेका मोस करतात गरजेक पावनात भुरगीं सयत थोडे फावटी आवय बापायक मोस करतात दोगो दितात फटयतात पूण मोगाचें आमचो जेजू सदांच आमचें सांगता आसा आयचें सांतीण सांत तेरेज तेंच म्हणटा मनशांचेर पातये वचनाकात कोणाचेर पातया जेजूचेर पातया जेजूचेर पातयोन मनशांचो मोग करात तेन्ना तुमी केदींच निराश
जावची ना देखून जेसूक आमी काळजांत आनी हें गीत आमी सांगया कन्नडांत आसा हें ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಸಂಗ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ सांत तेरेज मोगाच्यान अशें गायता आसतना जेजू बाळक असो अनुभव ताका जातालो वयमो तुमी दोळे धांपा जेजू बाळक असो अनुभव करा जेजू बाळक तुमच्या गोपांत येवन खेळोवन दी तुमच्या उस्क्यार खेळोवन दी तुमच्या काळजांत खेळोवन दी तुमच्या मनांत खेळोवन दी आनी काळजांत तावन हें गीत आमी गावया ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವ ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಸಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಏಸಯ್ಯ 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವನ್ನು ಕೊಡುವವನು ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ ಏಸಯ್ಯ ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ ಏಸಯ್ಯ
ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ, ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವನು ದೇವ యేసయ్య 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ, యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಎಲ್ಲ, ಹೊಡತಾಳೆ ಅನ್ಮಣ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಎಲ್ಲ, ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಎಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಎಲ್ಲ. యేసయ్య యేసయ్ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ, యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ, ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ, ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಪಿತ ದೇವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಸ್ತೋತ್ರ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಪಿತ ದೇವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ, ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पापसल्ल्या काळजाच्यांक देव बरें करता, तांचे घाय तो गूण करता. कीर्तन 140:7 तिसरी ओळ. Psalm 147 verse 3. पापसल्ल्या काळजाच्यांक देव बरें करता. सांगा, पापसल्ल्या काळजाच्यांक देव तांचे घाय तो बांदता. पापसल्ल्या काळजाच्यांक देव बरें करता. म्हजें पापसल्लें काळीज देव बरें करता. म्हजे घाय तो गूण करता. सांजू हांव पॉल दुसऱ्याचें जिवीत नियाळ केल्यार ल्हान आसतना ताका कॅरल जोसेफ वाठीला म्हणून आपयताले. तो पोलंडांत जल्मलो. 8 वर्सांचो भुरगो. ताजी आवय मरण पावली. चिंता तुमी, ल्हान भुरग्यांची आवय मरण पावल्या, कितले ताचें काळीज फापसाता त्या भुरग्याचें. चेडो जावं दी चेडूं जावं दी, ल्हान भुरग्यांचें काळीज फापसाता. आवय सोमोंक ना, ताका लावंक ना, या ताची वस्त्र उमळूंक ना, या ताची जतन घेतली आवय ना. केदो व्हडलें दूख. त्या दुखान तो आसलो. तितल्या भितर 12 वर्सांच्या प्रायर ताचो एकलोच भाव तोय मरण पावता. आनी पापसाहेबूच म्हणटा उपरांत, म्हज्या जिवितांत म्हज्या आवय सरलें दूख आसलें, पूण ताचें की वर्तें दूख म्हजो भाव सरलो. आनी तें ल्हान प्रायर आयिल्लें दूख म्हाका सगळोच निराश करता, देदेस्पर करता. जाल्यार म्हज्या देवान म्हाका बुजयलें आनी म्हाका बळवंत केलो भितरल्यान. तो ताजें दूख घेवन देवा लागीं वता. देखून ल्हान प्रायरच तो जिवीताचो अर्थ समजता. ह्या संवसारांत कोणूच शाश्वत ना, कोणूच शाश्वत ना. देवातान आमी आयिल्ल्या देवा लागीं आमी फाटीं वचूंक जाय. ह्या संवसारांत आमकां दूख येता आसतना देव आमकां बळवंत करूंक आशेता. आमी निराश जावचें न्ही, देदेस्पर जावचें न्ही. तो बळवंत जाता. कम्युनिस्ट देश, नास्तीकपण आसलें. देवातान सगळे पयस वेताले, मीस नातले, रोजार नातले, मागणें नातले उक्त्यान. जाल्यार ताची देव भिरांतीचें जिवीत, देव भक्तीपणाचें जिवीत तो मुंदारशिता. तो शिकोवंक गेल्ल्या वेळार ताचो बापूय घरांत मरण पावता. 20-22 वर्सांच्या प्राय. परतून ताका केदें वर्तें दूख. कुटुंबांत कोण ना, सगळीं मरण पावल्यान. एकलोच. जाल्यार ताणें मुखार काडलेलें मेट फाटीं दवरिना. मुखार काडलेलें मेट आपूण याजाक जायचें, आपणान सुवार्थ परगट करीचें, इगर्जमतीचें वजें जबाबदारी आपणान घेजय म्हणून तो मुखार वेता. ताजें पापसाल्लें काळीज देवान गूण केलें देखून तो मानसीक जायना, देदेस्पर जायना, रडना. बगार सबार जाणांची दुखान तो पुसून काडटा. हेरांक बुजोवंक ताका साध्य जाता. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां. जेन्ना देवाची कृपा चड आनी चड मनशांचेर देंवता आसतना ताच्या नांवाक अर्गां, होगळाप आनी स्तुती चड आनी चड चडटली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
कोरिंदकारां बरयलें दुसरें पत्र 5:14 विवळ 2 Corinthians chapter 4 5 न्ही chapter 4 verse 15 कोरिंदकारां बरयलें दुसरें पत्र 14:15 विवळ म्हजे उपरांत तुमी सांगा हें सगळं तुमच्या बऱ्याक म्हूण मानून हाडलां देवाची कृपा चड आनी चड मापान मनशांचे देवान येता आसतना ताच्या नांवाच्या महिमेक अर्गां होगळाप आनी स्तुती चड आनी चड चडतेली हालेलुया मोगाचें न्हू आवय ल्हान आसतना चडची बरी गी बरें गी सकट म्हणटा ना ना बरें न्ही म्हणटा पूण मोगाचें न्हू देवान तें बऱ्याक मांडून हाडलां म्हणून जो हांव पावल दुसऱ्यान स्विकार केलें म्हजी आवय मरण पावल्या जाल्यार ती देवाची मांडवळ रडलो तो पूण निराश जालो ना देदेस्पर जालो ना भाऊ मरण पावलो भाऊ ना आवय ना बापूय तरी कामां वयता भायर घरा आसची म्हळ्यार भाऊ आवय दोगांय मरण पावलीं फापसारलें काळीज ताचें पूण देवा तें ताणें बुजवण घेतलें आजकाल मोगाचें न्हू जायतीं जाणां मानसीक जातात सांगतात सयत तुमकां गोत्त ना फादर कितले कश्ट ल्हानपणा राव बापाय तावन कश्ट उपरांत भाव भयणीचे कश्ट ताच्या उपरांत काजू जाल्या उपरांत घोवाचे कश्ट बायलेचे कश्ट आतां भुरग्यांक धांवनी सूख ना फादर न्ही देखून आमी कितें जाता मानसीक जाता दानियेलाच्या इश्टांक दानियल प्रवाच्या बुकांत आमी वाचता शाद्राक मेशक अबेदनेगो हात पाय बांदून खंय उडयले उज्याच्या आगट्यान उडयले उजो आज सकाळीं सांगलें न्ही तुमकां हांवें उजो कसलो उजो हो कश्टांचो संकश्टांचो आव बापूय मरण पावल्या शाद्राक मेशक अबेदनेगोची तांकां नेबुकदनेझर रायान गुलाम करून व्हेला त्या बाबिलोनाक आनी थंयसर दीस आनी रात काम करयतात आनी तांकां गुलाम केलां आनी आतां घुटमोळ करून तांचे हात पाय बांदून तांकां उज्याक सयत उडयलां पूण ते कितें करतात ते निराश जायनात देवा दुरसानान बगार देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात आमच्या पुर्वजांच्या देवा तुका अर्घ आनी होगळाप तुज्या वर्त्या मांडावळेन आमकां ह्या उज्यांत उडोवंक तुवें परवानगी दिल्याय पूण आमी मात्र तुका अर्घ आनी होगळाप दिवचें रावोवचें ना देखून मोगाच्यान उजो सयत तांकां भस्म करूंक सोंपलो ना ताचे बदला तांच्या काळजांत उजो पेटलो देवाच्या मोगाचो देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचो देवाचें आराधन करचें ताळी वाटून देवाक अर्घ आनी होगळाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान घरांत कसली पिडा येवन दी अनवार येवन दी समस्या येवन दी भुरगीं परिक्षेन फेल जावन दी ह्या तरणाटी भुरगीं तुमची काज जावंक आयकना जावन दी काज जाल्या उपरांत तांकां भुरग्यांचे देणे ना जावन दी ह्या घोव तुमच्या अविश्वासी जालो ह्या बायल तुमच्या दान विंगड जाली कसलेय अनवार येवन दी कसलेय तातवार येवन दी कोणेय तुमचे पयशे वेले रीण वेलें पूण पाटी दिना जालें आनी व्हड आखान तुमचेर आयिल्ल्या वेळार उजो तुमच्या भोंवतणी आसल्या वेळार तुमी मात्र देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचें रावून वचो हालेलुया हालेलुया सोम्या तें मोगाच्यान तुमचो हांसो केदींच न पयस जावन असो जो हांव पावल दुसऱ्याच्या तोंडार आसलो हांसो कश्टान सयत दुखान सयत केदाळे ताका उडास येतालो आवयचें मरण केदाळे ताका उडास येतालें ताच्या भावाचें मन केदाळे ताका उडास येतालें ताच्या बापायचें मन पूण मोगाचें न्हू सोम्या तें ताणें संतोश भोगलो केदाळे उडास येतालें सांत तेरेजाक कितें उडास येतालें तें ल्हान आसतना ताची आवय सरली खंयच्या प्रायर 10 वर्सांची प्राय 4 वर्सांची प्राय पळय सिस्टरी कोत्ता ताळी बटन उल्हास या मुखार बसून मागणें करता ती पळय बरी सिस्टर 4 वर्सांचे प्रायर सरली न्ही ल्हान आसतना सांत तेरेज आवय सरली तिची 4 जाणां भाव भयणी ल्हान आसतना प्रायर सरल्या 5 जाणां मात्र ती जीव आसली 9 जाणां भुरग्यां पैकी 4 जाणां ल्हान प्रायर सरल्या आनी सांत तेरेजाकी ल्हान प्रायर केवसीची पिडा आयिल्ली म्हळ्यार TB ट्युबरक्लोसीस केताळे खुंकतेली खुंकतना रगत येतालें तोंडान तूं मोगाचें न्हू ताणें काम करचें रावना हेरा श्रेश्टांची सेवा दिवची रावना देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवचें रावना सदांच जेजू बाळका आरांद खेळटली सगळीं म्हणटात कित्याक हांसता ती खुंकली काडटा रगत येता पूण हांसता कित्याक हांसता तिच्या हातांत जेजू बाळक आसा हालेलुया तर मोगाच्यान आमी उबे रावया आमचें एक अपुर्बेचें गीत आसा पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर वस्ती करचो देव तूं पवित्र देव हें गीत आमी गावया आनी हें गीत गावन चड आनी चड देवाचें हजरपण आमी अनुभव करया आनी थोड्याच वेळान हांगासर देवाचें उतरी आमी आयकुया तुमच्या कांताराच्या बुकान पेज नंबर 65 B56 पवित्र देव तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती
पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव। हालेलुया होसाना, हालेलुया, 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 हालेलुया होसाना, हालेलुया। पौलकानी सिलासा बंधन ते सुटैले, पौलकानी सिलासा बंधन ते सुटैले, बंधन स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो, बंधन स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो। देवा आमका सुटका दी, देवा आमका सोडवून दी, देवा आमका सुटका दी, देवा आमका सोडवून दी। पवित्र देव तू पवित्र देव, सुटका सोडवला बसो पवित्र देव, पवित्र देव तू पवित्र देव, सुटका सोडवला बसो पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव। हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया। तळी विडवून निरंतरी देवाकडे घालूया तो वर्तो दे, पवित्र दे, आमकां सुटका सोडवून दिल्लो दे, आमकां शांती समाधान सोडून दिल्लो दे। ताच्या पुता जेसू मकान आनी आज आमकां आयच्या दिसा विशेष करते विशेष ज्ञान जायशी सुटका सोडवून सौख साय आमकां दिवंक दे। शाद्राक मेशाक अबेदनेगो उज्याच्या आख्यान मेळोवंक गेलो दे। आज आमच्या एकल्यांच्या परिस्थितीन आमकां मेळचो तो दे। त्या देवाक निरंतर अर्घां दिवया, स्तुती करया, ताचे ते संतोष पावया। शद्रक मेशक अबेदनेगो उजांतले राखले, शद्रक मेशक अबेदनेगो उजांतले राखले, उजा स्तुती करताना तलवारे ते बोलले, उजा स्तुती करताना तलवारे ते बोलले। देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी, देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी। पवित्र देव तू पवित्र देव, सुटका सोडवला बसो पवित्र पवित्र देव, पवित्र देव तू पवित्र देव, सुटका सोडवला बसो पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव। हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया होसाना,
सुम्यांचे तो हरदान तुका सर पदवेदान तुका सुम्यांचे आमकां सुटका सुवण जोन दिलो शांती समाधान आमकां जोन दिलो आमची मागणी कान दिवचो आमच्या कश्टान आमकां मेळोवन घेवचो. We praise you, we thank you, we glorify you, Lord. Bless your name. Hallelujah, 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 hallelujah. तूं सर पदवेदान सगळं करूंक तूं सताय. आमचे दय तूं व्हरतो, तुजी दया व्हरतो, तुजो मोग व्हरतो. We thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. आमचो देव कितलो व्हरतो, कितलो बरो. आयच्या पयल्या दिसा आमी नियाळ नासांव जुबलीवाक तयाराय जावन करचे ह्या रितीन देवाचें ताच्या उपकारांचें स्मरण आमी करता. We remember all the good things. आनी देवा तें आमचें जिवीत कितलें कृपेचें बेसांवाचें जालां ताका अर्गां दिता आसतना ह्या घडये आमी समजूंक वता देवा तें आमी कशें जियेसाय ताचे योजनान देवान आमकां कशें घालां. ते योजनांत आमी जियेत आसतना देव आमच्या गरजांक आमच्या आदाराक पावता ताची कृपा आमकां लाभता. सोम सुरेख 16वी ओळ म्हणटा ताचे परिपूर्णतेंतान आमकां समेस्तांक कृपे वयर कृपा लाभल्या. ग्रेस अपॉन ग्रेस. जेजू आमकां सांगता सोमच्या 8व्या वसुरान 30 आनी 2 वळ तुमी सत जाणां जातल्यात सत तुमकां सुटका दितलें. यू विल नो द ट्रूथ, ट्रूथ विल सेट यू फ्री. मागया ह्या घडये समय आमकां ताचें सत उगडापें करूं. तो समय सत वाट जिवीत तें सत आमा समेस्तांक उगडापें जावं. त्या सतांत आमी जियोंक सुम्यातान खरी सुटका सोडवून आमी आपणाव. ताणें आमकां जोड दिल्ली ती शांती समाधान आपणाव. तोच आमकां फावो करूं. पवित्र आत्मा आमच्या आदाराक घेवन मरी माय आमचे खातीर विनंती करूं. सांज बापाची ससाय आमी ह्या घडये मागया. भगवान सुवाम पावल दुसरो ताची कृपा ताची ससाय आमी मागया. भगवान तूं तेरेस जेजूचें ल्हान फूल आमचे खातीर विनंती करूं. सांगता आमी म्हणया नमान बरये कृपेन भरले तुजे सांगता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदीं तशें आतां सदां सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. थळी बिडून देवाक अर्गां दिया आपल्या शरान शरान बावडटान पावना घट्ट बावडटान एकामेकाक पळया. इल्लो बरो आसो दिया. दोनपरांचो वेळ न्हिदेचो वेळ न्हीद आमकां येना. आमी जागृत करता आमी जागी रावता सुम्याची कृपा घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बसया ह्या घडये थोडो नियाळ तुमकां न्हीद येता गी नामू तर न्हीद येवची जाल्यार तुमी हांगा आसचे ना. तुमी आज खंय नेंगी घरा पाटी वेता आसल्यार वा वचून सुशेगाद नित्य आसल्यार पूण ना खंडीत येना. देवा ते आमी आसतना आमकां देव सांबाळटा आनी आमकां खंडीत हो इतलो बरो देव आमकां शांती समाधान नेंगी ह्यो जुबल्यो शालोम 2024 आमी म्हणटा जेजू थंय आमकां कितली शांती आसा नेंगी समाधान आसा. आज मस्त उतर तुमी दळसून नियाळ केला पूण एक उतर काडया. आमचो देव कसो लोगी म्हळ्यार ताणें पयलें कितें म्हणलें निर्गमन ग्रंथावसर 15, 20 आनी 16 तुमी काडा पळया देवाचें उतर. थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. देव म्हणटा तुमी म्हज्या उतरांक लक्ष दिल्यार म्हज्या आज्ञा पाळल्यार म्हजे उपादेश पाळल्यार हांव कितें सांगता तें तुमी आयकल्यार कान दिल्यार हांव इजिप्तान धडिल्ली ख्यास्त हांव धडिना. कित्याक हांव सर्वेस्पोर देव जो तुमकां बरी करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव कालें म्हणटा हांव सर्वेस्पोर देव तुमकां कालें करता बरी करता. आय एम द गॉड हू हिल्स यू. आमचो देव आमकां बरें करचो
गूण करचो आमचो देव आमकां पिडा दिवचो न्हय. देव पिडा दिता गी व्हेरी गुड. एकल्यान व्हडल्यान सांग. देव पिडा दिता गी ना. देव कस दिता गी काले म्हणटात. तर पिडा कोणाचें येवचन कोणाचें नो दीस. देव बरी करता आनी ह्या देवान जाणें आमकां म्हळां हांव कित्याक हांव देव तुमकां बरी करता म्हणलो. जेजू थंय ताणें आमकां बरें केलें. ताच्या पुता एकल्याच पुता थंय बरें केलें. जेजू आयलो. जेजूचो मॅनिफेस्टो तुमकां कोत्ता. जेजूचो मॅनिफेस्टो कितें लुकाचो वंजलावस्वर 4:18 आनी 19 वाचा. आतां देवाचें उतर तुमकां मेळ्ळें जाल्यार घट्ट वाचीचे तुमी. थंय जेजू काले म्हणटा लूक चॅप्टर 4:18-19 मॅनिफेस्टो. हर एका पार्टीक मॅनिफेस्टो आसता. जावं इलेक्शन येतना जावं काँग्रेस BJP खंयचे पार्टी आसात ते म्हणटात आमकां वोट दिल्यार आमी अशें करता, आमकां वोट दिल्यार आमी हे सगळें करता. तुमकां बायल मनशांक फ्री न्हय गे कालें फ्री बसार फ्री आनी कितल्यो सवलत्यो. वोट दिल्यार हें करता तें करता म्हणटात. थोडे पडी ते करतात थोडे पडी मनशांक करनात. पूण देव तसो न्हय. देव जें कितें सांगता तो करता. ताणें म्हळें हांव बरी करता आनी जेजू थंय ताणें आमकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. लुकाचो वंजलावस्वर 4:18-19 जेजू काले म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो कालें आसा म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. मागीर कालें बरयलां बंदेंत आसल्या सुडका. मागीर कुर्ड्यांक दिश्ट. मागीर दणसतल्यांक सवकसाय आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हण म्हाका धाडला. प्रेज द लॉर्ड. जेजू संवसारी आयलो. जेजून बरें केलें गी ना आनी आखरेक जेजू खुर्साक गेलो गी ना. खुर्साक वेतना पातकां पिडा शिडा काडली गी ना. सैताना बंदी केलो गी ना. मरण काडलें गी ना. पाताक वा कालें मरणाचें भें काडलें गी ना. सक्कड गेलें. जेजू थंय सक्कड आसा मोगाळ भवान बरी सक्कड आसा. हें देवाचें येवचन. जेजू देवाचें येवचन आज सुखा आनी म्हाका मोगाळ भवान बरी आमी म्हणोंक पुरो जेजून केलें आमकां करूंक जाता गी फादर. जेजून ती पदवी दिली शिसांक. वय गी मातेवचो वंजलावस्वर 10 पयली वळ काडा. 2 पदव्यो आपोस्तलांक दिल्यो. 2 पदव्यो पळया खंयची पदवी. मातेवचो वंजलावस्वर 10 पयली वळ कोणाक मेळ्ळें वाचा. वेगळी वेगळी वाचचे. वेगळी वेगळी वाचल्यार वेगळी वेगळी जाता. जायत वास उपरांत 12 जाणांक सांगाता आपयलें लागीं आपयलें आनी घालें म्हळें देवसार धांवडावची पदवी दिली. प्रेज द लॉर्ड. कालें धांवडावंक कालें धांवडाव एक देवसार धांवडावंक. दुसरें रोग पिडा शिडा गूण करूंक पदवी दिली. सगळे रोग पिडा शिडा 2 पदव्यो देवसार धांवडावंक पिडा शिडा बरी करूंक. आतां मुखार वसा. लुकाचो वंजलावस्वर 10 8वी वळ. ही पदवी 12 जाणांक दिल्ली. 12 apostles 12 जाणांक. आतां 22-70 जाणांक बायबलान आमी वाचता 72 70 वा 22-70 जाणांक मिसावांक धाडटना जेजू एक पदवी दिता. खंयची पदवी पळया. 8वी वळ. लुकाचो वंजलावस्वर 10 8वी वळ. कितें म्हणटा देवाचें उतर. खंयच्या वाचा वाचा मेळ्ळें गी. खंयच्या शहराक तुमी वचा थंय तुमकां येवकार दिती जाल्यार स्वागत करती जाल्यार कालें करा. तांणी कितें वाडलां तें जेवा. दनपारां आमी जेवल्या गे. आमी कालें जेवल्या. कालें दिल्लें व्हड न्ही. बरें जेवान आसो. ताका जेजू म्हणटा आमी वचा व्हडलें जेवा. मागीर थंय आसल्या एक पदवी दिली तांकां. पिडेस्तांक कालें करा. आतां तुमी खंय वाड्या जमती गेल्यार खंय कोणाची भेट करूंक गेल्यार पिडेस्तांक तुमी तांकां वचोन जेजूच्या नांवान बरें करतात गी ना न्ही. तुमी घाले म्हणटात
भेट कर न हांव तुजे खातीर मागता जायत गे काले म्हणटा हांव तुजे खातीर पूण मागतात गी ना ते इंत मागतात गी पातये ना कितलीं जाणां ते इंस मागोन बरीं जाल्लीं आसात मागता म्हणा बरीं जावना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाळ भवानी बिनी पळया जेसू तांकां सांगिना थंय आसल्या पिडेस्तां खातीर मागा म्हणना थंय आसल्या पिडेस्तांक कालें करा बोरी करा जेजू पदवी दिता आज कितल्या जाणांनी आमी आमची पदवी वापरल्या हांगासर एक आनी एक अर्दो 1.5 जाणांनी मात 12 जाणां अपुस्तलांनी वचून देवसार धांवडायले पिडा बरी केली जेजून केल्लीं कामां जेजूच्याकी व्हडतीं कामां केलीं तांणी कित्याक ते फातयेले कित्याक ते तशें जियेले पवित्र आत्म्या प्रकार जेजू बरीस जेजू थंय कितें जालां तांचें थंय जालें 22-70 जण तांकां पिडा बरी करूंक आतां तांचो रिपोर्ट कार्ड पळया 10वा वस्वर 17वी ओळ काड 17वी ओळ लुकास वस्वर 10-17 तांचो रिपोर्ट कार्ड ते येवन जेजू कशें सांगतात काले म्हणटात पळया कितें म्हळें सोम्या तुजें नांव काडल्यार कालें करतात देवसार सयत काल जातात मागीर जेजू म्हणालो कालें कालें अंतराळांत हांव जगलाने पडलेले बरी देवस्थान धर्मीक आपणूच हांवें जगलाने पडले तुजें नांव काडल्यार देवसार काल जातात आतां ह्या 22-70 जणांक पिडा बरें करूंक धाडिल्लें आनी कालें गेलां देवसार धाडयल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पिडा बरें करूंक धाडिल्लें ती मात्र पदवी पूण आनी देवसार धांवडायल्यात आतां देवसार धांवडायल्यात जेजू म्हणटा हांवें पळयलें जगलाने पडिल्ले बरी देवसार धर्नीक आपटूंसो पूण जेजू तांकां जोर करिना जेजू तांकां आतां ही पदवी दिता खंयची पदवी देवसार धांवडावची काले म्हणटा मुखार काले म्हणटा पळया काले म्हणटा सोरोपू इच्छू दुस्मनाचे सगळें बोळ पांयां तळाक घालन मस्सूंची पदवी हांवें तुमकां दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधा करिना आमकां काले म्हणी लागता गी माठ मंत्रां पिदिस्पनां लागतात गी लागतात गी लागतात गी बेश्टे लागतात गी हांगा ना म्हणटात पूण कितलीं जाणां आज संपडल्यात थोडीं जाणां मस्तू आज शांती गेल्या कुरपा गेल्या आज पिडेन पडल्या आमी आज आमी कश्टांत आसा मोगाळ भवान म्हण दिस इज द रियालिटी आज जेजून हें सक्कड केलां जेजून शिसांक 12 जाणां अपुस्तलांक पदवी दिली 22-70 जणांक दिली आतां तुमी म्हणूंक पुरो फादर आमकां पदवी आसा गी तुमकां पदवी आसा गी आसा गी ना म्हाका सांगा खंय बरयलां बायबलान तुमकां पदवी आसा म्हणून आसा म्हळ्यार पावना देवाचे उतर गोत्ताच तेजें तुमकां पदवी आसा म्हूण कशें सांगतात न्ही म्हाका देवाचे उतर जायचे तुमी बेश्टें बोल्सांतलें घालून दिनाकात म्हाका आनी तूं कितें बरयलां पदवी दिल्या जाल्यार खंय दिल्या सांगा व्हेरी गुड कोणें सांगलें न्ही मार्क 16 मार्क वंजलावसर 16-17-18 ओळ वासा खंयची पदवी 5 पदव्यो जेजू दिता 5 अथॉरिटीज आज कोणाक बळें बरी जावंक जाय कोणाक शांती जाय समाधान जाय भलायकी जाय यूज युअर अथॉरिटी इन द नेम ऑफ जीसस जेजूच्या नांवान पदवी वापरा तुमी वापरिना जाल्यार मेळना तुमी वापरिना जाल्यार तुमी तशेंच उरतात मोगाळ बाबा तुमी भियांत उरतात तुमी कश्टांत उरतात तुमी पिडेंत उरतात मागीर कोणेंय कालें केल्यार आमकां लागता प्रेज द लॉर्ड देखून आतां पदवी वापरा 12 जाणां अपोस्तलांनी वापरली 22-70 जणांनी वापरली रिपोर्ट कार्ड आतां आमकां सगळ्यांक आसा कोण पातयेता कोण सतमानता खंय कालें बरयलां देवाचे उतर कालें म्हणटा मार्क 16, 17, 18 17 आनी 18 वळ सतमान तेल्यांक
असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. मागीर कोणाचे नावी? म्हजे नावी म्हळ्यार कोणाचे नावी? फादर अनिलाच्या नांवांनी. कोणाच्या नावी? जेजू म्हणटा म्हजे नावी, म्हजे नावी देवसार सोडयतात. एक पयली पदवी देवसार गेले. मागीर नव्या बसांनी उलयतले. दुसरी पदवी. तिसरी सोरोप हातान धरूंक शकतले. कितल्या जाणांनी सोरोप हातान धरल्यात? धरलाय मेल्लो की जीवाल? ओडणी ताणें जीवालो धरला काय? आतां सोरोप हातान धरचें म्हळ्यार कसलेंय वायट तुमकां कांय करूंक शकना, कांय बाधा करूंक जायना. यू सी वेन यू आर इन गॉड, देवा थंय तूं आसतना. पाद्रापान उडवलं कीर्तन वाचलें 91. जो कोण परमोन्नताच्या आश्रयाखाल रावता ताका कांय जायना. देवाचें संरक्षण आसता मगाळ भवानी मेरेन. नो वन कॅन टच यू. कोणय तुका आपडूंक, पिडा आसय तुका आपडिना. बे पिडा ते हें कांय. पदवी देखून तो म्हणटा, जेजू म्हणटा तिसरे पळया, तुमी देवसार दोंडयतात, नव्या बसांनी उलयतात, सोरोप हातान धरतात. मागीर चवथें मारेकार वीख पियेल्यारय कांय जायना. कोण वीख पियेता? तुमी वीख पियेतात गी? ना. थोड्यांनी घालें तुमच्या खानान जेवणान घालून दिवंक बरो. पूण तुमी देवा थंय आसल्यार तें खावतना पियोवच्या पयलें एक बेसांवगल तुमी सेवल्यार कांय जायना. कितलीं जाणां तुमी आज जेजूक कान घेवन जियेतात. नगाळ भवानी बनी देखून मागणें म्हळ्यार, बावर्च म्हळ्यार हांगा मागल्यार पावना. प्रेयर परमिएट्स युअर लायफ. तुजें जिवीत तूं भायर भितर येतना जेजूक व्हर, तूं खाता जेवतना जेजूक व्हर, तूं न्हिदतना जेजूक व्हर, तूं खालें करतना जेजू विशयेन चिंत, देवा विशयेन चिंत. हो जेजू वा हो देव, ह्या जेजू मुखार आमकां ताणें सोडयला म्हूण फातये, आनी ती फातयेनी गाण घेवन मागणें कर, खालें कर, कांय जायना. भावडतान वस आनी हे आमी करीचे. मागणें म्हळ्यार जिवीत. जेजूक सोन कांय करनाका. देवाच्या योजनान जिये. आमकां देवान ताच्या योजनान घाला. सो देवाच्या योजनान कोण आसात, दोज हू आर इन द प्लॅन ऑफ गॉड, भियेनाका. घालें जाल्यारय भियेनाका. कोणी घालें केल्यारय भियेनाका. कोणी घालें म्हळ्यारय भियेनाका. खंयची परिस्थिती आयल्यारय भियेनाका. दॅट्स गॉड. देवाचे दीस घाल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू आनी शिस आनी वांजलान आमी वाचता, दोनीर येतना खंय वारें वादळ आयलें. खंय वय गी वारें वादळ आयलें. दोन बुडोवंक जाली. शिस भियेले पूण जेजू घालें करतालो. आतां एकामेका पळया, तिला नीला नारलां कोण न्हिदला म्हळ्यार. काल्याक न्हिदल्यान न्ही, तुमी काल्याक न्हिदला गुर्तना, पण जेजू काल्याक न्हिदलो. एक सवाल तुमी म्हाका सांगा, वाय जीजस स्लेप्ट? कोणाचो भावार्थ पारकूंक, शिसांचो भावार्थ पारकूंक जेजू न्हिदाचे गी? नो. म्हाका सांगा, जेजू काल्याक न्हिदलो? दी बॉय. जेजू पुरा सांज जाली खंय? जेजू पुरा सांज जायना. सकाळीं दनपारां सांजेर शिसांक सयत तुमी इल्लें हांगा येया, रेस्ट करा म्हळें. पूण जेजू सकाळीं मागतालो, सांजेर मागतालो, सगळी रात मागतालो, दनपारांय मागतालो. तुमी आज ह्या वेळार हांगासर आसात. आय एम व्हेरी हॅपी. म्हाका खुशी जाता. अशें जेजूक आज खुशी जाता तुमी हांगा आसात म्हणून. आनी तुमकां आज मस्त कृपा आसा. इफ यू बिलीव. फाती येल्यार प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगा तावन येतना तुमी खाली हातांनी वचनात. यू विल नॉट गो. आज तुमकां विशेष कृपा मेळटा. आज कोण देवा थंय आसात तांकां विशेष कृपा आसा. देखून देवा थंय कशें आसचें आमकां कळचें. देखून तुमी सद्दां हरी एका घडये मागाचे. एक राटावळी तावन आनी एक राटावळीक वतना प्रे. खालें काम जावन आनी एक काम करतना इल्ले वेळ मागणें कर. चिंत्यान जेवंक वेतना जेवंक वेच्या पयलें एक घडी मागणें कर. भूक लागल्यार व्हडणी एक मिनट थंय सोड. गॉड प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. देखून आमी सदां मागीचे आमी देवा थंय आसा म्हळ्यार देवाचो उडहास काडचो हरक्या वेळा आनी घडये. पूण दिसाच्या 24 वरांनी एक अर्दें वर वा 1 वर देवाक दिवचो. कितलीं वरां तुमी तुमचेंच वैयक्तीक मागणें करतात. आय टेल यू, कोण वैयक्तीक मागणें करता देवा थंय संबंद आसा करता ही पदवी तुमकां मेळटा. वैयक्तीक मागणें, मोबायलाचें न्ही, ऑनलायन न्ही, कुटुंबाचें न्ही, इगर्जेन करचें न्ही, सक्रामेंती न्ही. तें करा, तें करीचे, तेच करा, मागणें करा, कुटुंबाचें करा, ऑनलायन पळया, पुरो करा. पूण कोण वचून जेजू मुखार वादाचे थंय ते आमरो सक्रामेंत आमरो तुमच्या रुमान वचून एक अर्दें वर बसतात. रिसीव ग्रेस. तुमकां विशेष कृपा मेळटा, शांतीची कृपा. कितले समस्या आयल्यार आनी आय टेल यू, तुमचे समस्ये तुमकां वजे जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू म्हणालो कश्टांतलो न येया, वजन वयतलो न येया, तुमकां कालें दिता. कोणाक म्हणलें तें उतर? कोणाक म्हणलें? शिसांक न्हय. प्लीज तुमकां देवाचें उतर गोत्तू ना जाल्यार विचारा. हे देवाचें उतर कोणाक म्हणलें? कश्टांतलो न येया, वजन वयतलो न येया, तुमकां विशय दिता म्हणलें. तुमकां कोणाक? तुमकां म्हळ्यार आमकां न्ही. हें कोणाक म्हणलें? तुमकां न्ही, आमकांय न्ही. हें उतर कोण जेजूतान पयस आसा तांकां म्हणलें. जेजू थंय नात, भायर आसात, ताच्या संबंधान नात. कोण ताचे तावन भायर आसा जेजू तांकां म्हणटा तुमी येया. तुमी म्हजे तावन कोण भायर आसात, पयस आसात, देवाच्या योजनान नात पळय, ती येया. आमी देवा थंय आसल्यार हें उतर आमकां न्ही. बिकॉज तूं देवा थंय आसतना तुका शांती आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू म्हणटा तुमकां कांय मारेकार वीक पियेल्यार कांय जायना. मागीर तो म्हणटा पिडेसांचेर हात दवरून तांकां बोरी करता. पळय मोगाळ भवानी आमचो देव कितलो बरो. ताणे तो म्हणलो हांव तुमकां बोरी करता. जेजू थंय बरें केलें. आमकां शिसांक पदवी, आपोस्तलांक शिसांक आमकां पदवी दिली. कितलो बरो देव. अच्छा की व्हरतो देव आसा गी? खंडीत ना. एक घडी उबी रावा, सगळीं उबी रावा. एक बरें गीत आसा, आय लव दीस सॉंग. आमी हें कंतार बारीक बरें तुमचे कडेन उतरां ना जावं बरो, बट वेरी गूड सॉंग. बरें. आनी हें देवाच्या मोगा विशयान आमकां सांगता कितलो बरो देव आमचो न्ही गे. ताणें बरें कंतार आसा. आय थिंक जी सेक्शनान खंयचें तें जी नंबर कितलें? 28. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. देवा बरी कोणी आमचो मोग करची नात. देवा बरी आमकां बचाव केल्ली, सुडका सोडवून दिल्ली कोणी नात. तशें बरी आमकां पदवी अधिकार दिल्ली कोणी नात. एक घडी बोर तुमचे दोळे धांपा, तुमचे दोळे धांपून बिलीव दीस ट्रूथ. हें सत मोतीन दवरा, तुमच्या काळजांत दवरा. आज ह्या दिसा आमी हांगासर आसा. आमी नियाळ करना सावन सैत्य देवान केल्लें जें कितें ताणें केलां. आज त्या देवान आमकां सांगलें, कळीत केलें, तो देव आमकां बरें करचो. ताचें येवजन आमकां बरें करचें. ताचें येवजन आमकां पिडा दिवची न्हय, कश्ट दिवचें न्हय. आज आमी बरीं जायचें. आनी ह्या खातीर जेजू थंय ताणें आमकां बरीं केल्या. ताणें आमकां पदवी दिल्या, अधिकारी दिला. ह्या संवसारांत आसतना आमी ताच्या योजनांची येसाय. देखून आज ही कृपा आमकां मेळो म्हणून, आमचो बावार्थ चडो म्हणून आमी मागया. शिसांनी मागलें समया चडय म्हजो आमचो बावाळ. आमी मागया कसली कृपा तुमकां जाय ह्या घडये मागा. विचारा, आज जीजस जावं बरो बावार्थची कृपा समया तेंची येवंक सदांच. जावं बरो तुमचो विश्वास चड जाय. आज लॉर्ड सोमी आमचो विश्वास खंडीत चडयता. ताचे ते आमकां शांती समाधान आसच्या. ताचे ते आमकां सकट जें कितें ताणें जोड दिलां आमकां मेळच्या. कृपे वयर करपा मेळच्या. देखून ही घडी आमची दोनी हात आमी वयर उबारया, समया थंय उबारया. ताचेर आमचो बावार्थ चडो म्हूण मागया. कसली कृपा तुमकां जाय त्या कृपे खातीर मागा.
पहिल्यान पहिले आमच्या दिसाच्या रासच्या आमच्या ह्या जिवितांत हरी एका वेळा आनी घडये हरी एका संदर्भार हरी एका कष्टा सुखां दुखांत कस आमी दंडळनाच आमच्या जेजू कशें वाऱ्या वादळां सयत तो न्हिदलो कित्याक न्हिदलो ताची दिश्ट वाऱ्या वादळाचेर नातल्ली ताची दिश्ट बापाचेर आसा माय फादर इज इन कंट्रोल म्हजो बाप सगळें जाणा म्हजो बाप सगळें करता देखून ताची दिश्ट ताचें समाधान ताणें उगडावना आज आमकां ती करपा मेळो दोनी हात बरा स्तुती करया उपरांत गंधार गावया हालेलुया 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 आमची सुम्या करपा आमचे थंय वळय ह्या घडी आमचो बावट सडय आमचो विश्वास वाडय हरी एका वेळा आनी घडी सुम्या तुजेर आमची दीस आमी घालूं आमी तशें जियोंक सुम्या तुवें दिल्ली पदवी अधिकार वापरूं तुजे थंय आमकां बरें जिवीत मेळच्या सोडवणेचें सुम्या शांती समाधानाचें Lord bless us right now hallelujah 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 thank you Lord thank you Jesus hallelujah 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 thank you Jesus hallelujah hallelujah सुम्याचे दीस घालया हेंकां आमी गयतना ती करपा आमकां लाभो म्हूण मागया ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ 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 ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ कोई समय आमच्या खातीर जीव दिलाय तुवें आमचे खातीर तुवें रगत वारयलां बाबाची योजना कल्तिमान घा होय समय आमकां सोडका सोडवण दी आज आमकां ते करपा तुवें दिल्या तसो अधिकार ती पदवी आमकां दिला समय आमचो बावट सडय तुजेर आमी दिश्ट घाल जियोंक समय फावो कर आमकां ह्या संवसारांत होय समय तूं आसाय तुमची येताय म्हणून तूं आयलाय जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतून क्षमा पहा होय समय आमकां ही करपा दे as we praise you Lord ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ ಚರಿ ಹಾತು ಬಾರಿ ಅನ್ಮನಿಯ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರಿಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣ
ಯೇಸುವೆ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ स्नेहित. एवढी आमची दोन्ही हात आमच्या काळजात आम्ही दवरया. आमी खंयच्याय बांदपासान बंदडेत आमी आसांवत असो समय आमकां सुडका दिता म्हणून कसली बांदपास बंदड आमची ती जावं. समयाक आसात म्हणलें कितेंच ना. आमी ताचेर पाती येतना विश्वास दवरतना ताका उलो मारतना आमकां तो मेळोवंक येता. सांबरो आस आमच्या पातकांक लागून आमी बांदपासांत आयल्या. सांबरो आस देवसराक आमी इडेन दिवन देवसराच्या योजनाक आमी सगळा खलती मान घाल. देवाच्या योजना जावन आमी पयस केल्या आनी अशें आज आमी संपडल्या. विविध तरेच्या बांदपासान बंदड्याक आमी आयल्या. आज समयाक सगळें कळीत करया. ह्या घडये कसली तुजी बंदड, कसलो तुजें बांदपास, कितें तुका देवा तान पयस करता सगळें देवाक दी. जेजू कळीत कर, सगळें ताका बेडे समर्पण कर. अशें करपा मान. आस लॉर्ड फॉर द ग्रेस समी करपा दी. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವ, ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು. ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. दोन्ही हात बरे आणि म्हणया ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಕೈ जीव दिला समया ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागा. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची कधी जीव दिला रगत वरयला समयास तुझे विशेष कृपा आमच्या दैवाळ कृपे वयर कृपा आमकां होय समया आमचो विश्वास आमच्या सर बांदपास बंदड्यांतले आमकां निवार. हालेलुया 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 हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. सर बांदपास बंदड्यो I come against all patterns, Lord. Break them in your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sanctify us. तुझ्या नावान सुडका दे, तुझ्या रक्तान आमकां धुवन काड. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Father. Snehita, Nanna Snehita, Jeeva Kotta Nanna Snehita, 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 Nanna Snehita, Jeeva Kotta Nanna Snehita. एक घडी वर दोन्ही हात काळजाचेर दवरा. एक घडी आमचे खातीर मागता आसतना ह्या वेळार आमी मागया. ब्रदर टीके चॉर्चा खातीर मागया. दोळे दांबा. सगळ्यां एका मनान काळजान मागया. आजचो भाव जायतीं वर्सां मिसांव केल्लो, जायते मिसांव काम केल्लो कश्टता. आज आस्पत्रेंत तो आसा. आज खबर आयल्या तो आनी चड अस्वस्थ जावन आसा. वी प्रे. आमी मागया जेजूच्या नांवान ताका सुडका मेळो. जेजूच्या रक्तान समी ताका धुवन नितळ करूं. संपूर्ण सुडका, शांती, समाधान ताका ह्या घडये लाभो. तस्सो देव बरें करता म्हणलो, बरें केल्लो जेजू थंय ताका बरें करूं, गूण करूं आनी सुडका दिवं. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तळी विडोवन देवाकार गांधी आमचो देव कितलो बरो. जेजू थंय आमकां ताणें सोडयला, पदवी दिल्या. बसा. तर मंगळ भवानी बरी आनी इल्लोसो नियाळ केल्या. कित्याक आमी बांदपासाक येता? वाय आर वी? कित्याक आमी देवान आमकां बरें केलां जाल्यार आज आमी कित्याक बांदपासाक आसा? कित्याक म्हळ्यार आनी एकलो आमकां सोडना. कोण तो? कोण? आमी थोडे पडीं चिंतचे आमची मनशां पुराका कारान म्हणून आमचें झुजू हेरां विशयान म्हणून हेरांचेर ना. तुमची भाव भयणी कोणी न्हय, पूण एकलो आसा. सुरूतांव ताका बायबलान मस्त नांवां आसात. 12-13 तो फोडकिरो खंय एका वांजलांत एक अवस्वर एक वाक्य काडल्यार 3 नांवां मेळटा. जॉन 8:44 काडा. जॉन 8:44 तो म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा तो तुमी जेजू सुदेवांक म्हणटा तशें पातयेनांतल्या आज आमकां म्हणूंक बरो. जेन्ना आमी देवाचेर पातयेना वा आमचो विश्वास न्ही उणो उणो जाता, मागीर आमी ताच्या हाताखाल वचोंक साध्य आसा. कितें म्हणटा थंयसर? जॉन 8:44 देवाचें उतर. तुमी देवसराची पिळगी तुमी. कोणाक म्हणचें? तुमकां न्हय. जेजून कोणाक म्हणलें? सुदेवांक. कोण ताचेर पातयेना तांकां देवसराची पिळगी तुमी. मागीर तुमच्या बापायच्या कुशे प्रकार तुमी करतात. मागीर सुरवेर तावन तो पयलें नांव खुणीगार, मर्डरर. पळय खूण करता तो. आज आमचो विश कालें खूण करता गोत्ता. आनी एक कडेन वांजलान देवाचें म्हणटा सोर येता सोरूंक. ताका आनी एक नांव सोर. सोरूंक, जिवेशी मारूंक, विबाड करूंक. सुरवेर जावन तो खुणीगार, मर्डरर. मागीर तो केदींच सत उलयना, सताच्या पक्षेक ना. कित्याक? ताचें थंय सत म्हणलेंच ना. मागीर तो फोट उलयतना आपल्या सैंबा प्रकार तो उलयता. मागीर कित्याक तो आनी एक नांव फोडकिरो. खुणीगार, फोडकिरो. आतां आनी एक बेस्ट नांव. कालें? कालें? पोटींचो बापय. शॉर्ट फॉर्म घालें. पोटींचो बापय. पोटींचो किंग तो. कालें म्हणटा कोंकणीन पोटींग म्हणचें तुवें. प्रेज द लॉर्ड. पोटींचो किंग तो. फोडी मारता. खुणीगार, फोडकिरो, फोटींचो बापय. आमी ताची न्हय. तुमी ताची गी. आमी देवसराची गी. आमी कोणाची? कोणाची? देवाची. जेजू थंय देवाची भुरगीं. देवान जेजू थंय आमकां सोडयलां. देवान आमकां ताच्या योजनान घाला. देखून आमी ताच्या योजनान आसतना भियेशें म्हणून ना. तुमकां आज मिसार हांवें सांगलें पंच लायन्स घट्ट धरा. कोण हे पंच लायन्स कान घेवन जियेतात पळय बेना बें काडलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण मोगाळ भवानी म्हणी हो सोर सोडना. आमकां देवान मिसावान घाला खरें, पूण आनी एकलो पळयता. तो आमची शांती आनी पुरा काडूंक देवान घालें आमकां दिलां म्हळें तें काडूंक
जॉन 10:10 सोंजला स्वर्धा दवी वळ म्हणटा जेजून आमकां स्पश्ट केलां तुमी देवाचें उतर स्पश्ट वाचल्यार कळटा बरें करून वाचा देवाचें उतर काणये बुका बरी वाचनाका देवाचें उतर गाल्याक वाचचें देवाक वळखोंक देवाचें योजना आमी समजोंक देवाची खुशी कितें तें जाणा जावंक देवाचें उतर कितें म्हणटा जॉन 10:10 सोंजला 10 वळ काल बरयलां सोर येता फकत सोरूं जिवेश मारूं आतां म्हाका सांगा कोण सांगता सिस्टमॅटीक अटॅक देवान आमकां ताची भुरगीं योजनांत घाला पूण आनी एकलो तो पळयता आमकां झुजांत घाला तुमकां जाय की नाका कान घेया वी आर इन द बॅटल आमी झुजांत आसा देखून आमी हें झूज बरें करून झुजोंक देखून झुजाचे देखून धांव नाकात खंय धांवचें गरज ना बचप्यांत रावा तुमी बरें बचप्यांची हांगाच खंय आसा थंय झुजोंक आसा देवा वी आर इन द बॅटल झूज आतां हो सोर येता सोरूंक 3 संगती जिवेशी मारूंक विबाड करूंक कोण म्हाका सांगता कालें सोरता कालें जिवेशी मारता कालें विबाड करता कोण सांगता तुमी सांगल्यार तुमकां हांव कालें म्हणी दितां 3 वरां जालीं 3 वरांचो वेळ हांव प्रायज दितां व्हडलें प्रायज दितां तुमी सांगलें जाल्यार सांगिना जाल्यार ना म्हाका गोत्ता तुमकां गोत्तू ना म्हणून प्रायज ओके सांगा कालें सो ही स्टीलिंग किलिंग एंड डिस्ट्रॉयिंग तो सोरता जिवेशी मारता विबाड करता तुमकां गोत्ता की सैतानाक डिसिप्लीन आसा एक्चुअली आमकां डिसिप्लीन जायचे देखून आमकां कोणाक डिसिप्लीन ना पळय ती शिरकातात देखून जेजूचो पाटलाव करता डिसायपलशीप म्हळ्यार घालें शिस्त म्हळ्यार घालें शिस्त जावं गरजेचें घालें शिस्त ना जाल्यार यू कॅन नॉट बी अ डिसायपल शिस्त म्हळ्यार डिसायपल म्हळ्यार डिसिप्लीन इज ए मस्ट आतां सैतान तुमी चिंतचें नाका डोंट बी अंडर द इम्प्रेशन मार्केट घेतना पाटल्यान येवन तुमकां धरता म्हणून तशें धरना सैतान कण्णू मुच्छाले खेळना सैतान तो तशें काम बरें करून करता ही वर्क्स इन पॅटर्न्स देखून ताका इडें दिल्यार तो सोन्ना देखून मोगाळ भवानी बेनी सैतानाक आमचेर अधिकार ना देवाची भुरगीं आमी देव बरो ताच्या पुता थंय सोडयलां आमकां पदवी दिल्या सैतान खंडीत मोगाळ भवानी बेनी ताका आमचेर अधिकारच ना ताका एकच अधिकार ताका केदळ अधिकार मेळटा कोणें दिवचो आमी देखून हांव तुमकां सांगता आज आतां आराधनाक आमी तयार जावंक आसा वी आर प्रेयिंग फॉर हिलींग पूण आज खंडीत देव बरें करता पूण एक विशय घट्ट मतीन द्वारा सैतानाक अधिकार दिनाकात दिल्यार तो सोना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो सोरता जिवेश मारता विबाड करता म्हाका सांगूंक ना तुमी कोण सांगता म्हाका सोरता कालें जिवेश मारता कालें विबाड करता ताणें सोरचें कालें इज अटॅकिंग ताणें सोरचें कालें कालें लोणचें कालें सोरचें समाधान गोत्तू ना तुमकां पळया समाधान न्ही समाधानाचे किसड आमचो संबंद भावार्थ देवा थंय आसचो संबंद देखून तुमी मागिना जाल्यार काम जाता एक दीस मागिना जाल्यार 2 दीस एक हप्तो मागीर मागोंक मोने ना समाधान सो संबंध काडटा म्हळ्यार समाधान काण देखून थोडे फावटी आमचे घरांनी झगडें जाल्यार मागीर आमी म्हणटा मागचें घाल्याक मागोवन घालें मरे मागोवन झगडचें न्ही मागोवंकूच ना अरे झगडें जाल्यार ओडणी मागोवंक भियेनाकात झगडें जाता झगडें जावंक पुरो ओडणी आमी कांय वयरतावन पडोवना डोंट गॉड डजंट एक्सपेक्ट यू टू बी एंजल्स देव तुमी आंज पडवे म्हणून आंज पडव्या बरी जावंक देव आशेना ताका गोत्ता आमी असकत देखून मागोवंक भियेनाकात मोगाळ भवानी बेनी रितीरे वचोंक भियेनाकात कोणीय घालें म्हणून दी वसा घालें म्हणून शिका पूण मागणें करा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सैतानाक कितें दिनाकात सैतानाच्या पक्षी कान घेवन झुजा नाकात सैतानाक घालें मतीन घालता
नेंगी पयलें देखून तो सोरता समाधान संबंध मागीर जिवेशी मारता समाधान गेलें जाल्यार संबंध तुटलो जाल्यार मागणें रावलें जाल्यार तुमचे थंय आमचे थंय देवान गेल्ली थान बूक काडटा आमचे थंय देवान थान बूक गेल्या ना एक किर्तनकार म्हणटाले जशें एक मेरू व्हडच्या उदकाक थानेसता तशें म्हजो आतां मेरू असो विशय कोणाक गोत्ता गे हांव सांगिना तुमी सोदून काडा मेरू कित्याक बरयलां मेरूसून आनी एक प्राणी आनी एक खंयची मनजात न्हय मेरू म्हळ्यार सांगया तुमी बरें करना आयकतात न्हय सो आय टेल यू सांग मेरू म्हळ्यार चेडो आनी चेडू ती सांगाता मेळटना खंय मेटींग संभोग करतना चेड्याच्या तोंडांत एक सुगंध येता परमळ सुगंध सेंट ओ परमळ तो ताची पाडदर नेवच्या मनजातीक मेळटा सिंह लायन आतां हो परमळ आयिल्ल्या कुडले ह्या चेड्याच्या तोंडांत हांव नेवसो ताचो जीव रिस्केर आसा म्हळ्यार ती मनजात पाडदर नेवन हाचो जीव लगड काडूंक बरो देखून हो हे मेरू कालें करता चेडो मेरू हो सुगंध आयिल्ल्या कुडले धांवता धांवन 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 खंय व्हडचें उदक आहा पळय थंय आपलें तोंड बुडोवन तो परमळ काडटा आतां म्हाका सांगा हे मेरू व्हडच्या उदकाक ताण येता तशें म्हजो आमचे थंय देवान थान बूक गेल्या गी ना आतां सैतान संबंध कान्न थान बूक काडटा मागीर आतां सोरता जिवेश मारता विबाड करता सिस्टमॅटीक आतां कालें विबाड करता मागणें रावलें थान बूक गेली आतां विबाड करचे तुका देवाचें कालें आसा पळय तुजें थंय पुरा काडटा मागीर तुका बांदपा सांदाडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां तुमचे मुखार हांव दवरतां कसली बंदर तुमचे थंय आसा जाल्यार आज आराधनांत बरें करून मागा ही बंदर जेजूच्या नांवान पयस करा आनी हाचेर जैत व्हरा ना जाल्यार जायना ना जाल्यार समाधान येना खंडीत समाधाना खातीर आमी वावरूंक यू हॅव टू वर्क सुम्या थंय आसून आतां पयली बंदर जावन आसा सैतान खंयची गत आसा गी हे आमचो संबंध ह्या कालें समाधान काडूंक अटॅक करचें जेजू म्हणटाले हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून बरो न्हू बट इज अटॅकिंग सो फर्स्ट सैतानाक वाट खंयची गत्ता बे तुमचे थंय बे आसा गी बी केअरफूल सैतानाक भिये नाकात पूण तुमी भियेल्यार बियाक भियेचे इफ यू हॅव फियर आनी बियाची संवय जायत जाल्यार तें बें रिगोवन वता मोतींत काळजांत कुडींत आत्म्यान सकड एरिया यू वील बी अफेक्टेड देखून कोण आहा तें आज बें आसा केदळां आयलें कशें आयलें खंयचें बें जायते तरांचें आसा थोड्यांक मोरणाचें बें आसा थोड्यांक पिडेचें बें आसा थोड्यांक मनजदीचें उदकाचें उज्याचें एक्सिडेंटाचें रक्ताचें विविध बें देखून जेजू बायबलान म्हळां खंय कितले फावटी म्हळां भिये नाका म्हणून तें कोत्ता तें कोत्ता मोगळ भवानी बें ना बियाचेर जैत व्हरा 2 तिमोथी 1:7 तिमोथीचें दुसरें पत्रावस्वर 1:7 वोळ देवाच्या उतर देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना यू सी देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना मागीर बें कशें आयलें बहुशा एक चिंताप कोणेंगी न्ही तुमच्या मतीन बियाचें चिंताप आयलें कालेंगी पळोवन यू तुवें बिया कितें दिलें गेलें मागीर तूं तें बें मुखार वसा जाल्यार बें कन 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 तो देखून मंगळा भाव आनी बेनी बियाचेर जैत व्हरा आज मागणें करतना खंय जेजू बें काडता पूण संवय काडना त्या देवाच्या कृपेक तुवें मेठां काडिचें आज म्हाका पळया हांव हांगासर उबो रावला न्ही आज तुमी हांगा कितलो लोक आसा दॅट्स नॉट दी रायट एरिया 200-2000 आसा जावंक की बरो पूण बें ना कित्याक ना कित्याक म्हळ्यार आमची दिश्ट बियाचेर ना कोणाचेर आसा तुमी कोणाचेर दिश्ट घाल्या कोणाचेर घाल्या बियाचेर मागणें करतना आमची दिश्ट कोणाचेर आसा जे
तुम्ही मागणे करतना तुमच्या कंदीचेर दिश्ट गेल्यार बियाचेर गेल्यार तुमचे मागणे देवाक वेतागी. तुका मागणे करतना देवाचेर दिश्ट गेला परिस्थिती पळयनाकात. सगळ्यांक आसा परिस्थिती. आज हांव हांगासर देवाचें उतर दिता. फादर अब्राहम दिता आमकां कश्ट ना म्हणून न्ही आसात. म्हज्या कुटुंबान मस्त कश्टात. तुमकां कोत्ता म्हजो बाप्पा 3 फावटी डायलिसीस जागा. बट हांव भियेना. हांवें देवाक म्हणला हांवें नांगराक हात घाला तुका पळयला न्हय. बाप्पा कालें जाता तें हांव पळयना तें तुवें पळयचें. म्हज्या बापाक तूं दवर. तुवें दवरल्यार हांव आसा. तूं दवरना जाल्यार हांव ना. देखून कालाक भिवचें. कश्ट आयले कश्ट येतात. कश्टी थोडे पडी थोडे कश्ट देव सोडता खंय ते ताच्या योजनांत एक वांटो. कसलय कश्ट जावं थोडे पडी आमीच कारण ताका. देखून आमच्या पातकाक लागून आमकां आज बांदपास येता प्लस हें बें आनी एक कालें आनी थोडी आनी दुसरें सवयेची पातकां आसा जाल्यार बी केअरफूल. शांती समाधान वेता. सवयीची पातकां खंयची हॅबिट्स तुमकां संवय जाल्या पाता कन कन तेंत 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 एक संवय जाल्या हॅबिट्स आर फॉर्म न्ही. रोमाकारांचें पत्र 7:19 आनी 20 प्लीज ओपन. आतां वाचा थंयसर सांपावल म्हणटा काले म्हणटा म्हाका बरें करूंक जाय म्हाका करूंक जायना म्हाका नाका तें हांव करतां खोटें हांव वायट हांव करतां हांव करना. कोण करता? रोमन 7:19-20 कोण करता? म्हजें तें वस्ती करता तें पाताक करता. हांगा पाताक म्हळ्यार एक्चुअल sin न्हय. पाताक म्हणली बंदड. सर पातकांची संवय जाल्यार कसली संवय? 7 शिंगां गय सांगा पळय खंयची ती? एक अहंकार आनी एक राग. थोड्यांक रागाची संवय जाल्या तें कळना आमकां. कोणी मुखार येतना फक्त ताका पळयल्ल्या कुडले कालें जाता. तुमी हांगा पळय बरीं आहात घरा वचून आमच्याच मनशांक थोडे पडीन पळयतना आमकां कालें येता. कालें जाता राग येता. हाका कारण कोण? तो गी तो मनीस ती भयण तो भाव गी न्हय. हाका कारण कोण? तुजे तें पातकाची बंदड आसा. रागाची संवय जाल्या तुका. तुज्या मोतीन काळजांत राग रिगोवन गेला. राग कन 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 संवय. हाका आमी म्हणटा हॅबिट्स संवयांची पातकां. अहंकार राग मोसोर आबलेस कामातुराय. बी केअरफूल. कामातुराय कशें येतास? पयलें आदल्या काळाचो सांत म्हणटालो खंय हरियेगलांच्या घराच्या पाक्यार एक देवसरा म्हणून. आज आयचो सांत भौशा भगवान जुआं पावल II वा आज कोण लिटल फ्लावर वा आईची कोणी सांत आसा जाल्यार सांगतात खंय आतां हो देवसार पाक्यार ना. खंय आसा? घरा भितर आयला. व्हडलो देवसार घरा भितर आयिल्लो खंयचो गोताय? गोतू ना कोण? मोबायल. तुमकां गोत्ता सकड गोत्ता. आमी खाली एक दिशा दिवची मात्र तुमकां ब्रेजलो हाल एक मोबायल. ह्या मोबायलार तूं आज कालें पळयताय कालें तूं तातूंत पळयताय कालें तूं न्ही विडियोज पळयताय कशें तूं उलयताय त्या मोबायलार घंटे घंटे उलयताय जाल्यार बी केअरफूल. आज मोबायलार सेल्फी हांगा सेल्फी काडटाय मो आसा बट सो कालें वॉट आर यू कन्ज्युमिंग? माध्यम बरें माध्यम पाडना पूण तूं तें कशें वापरताय गस तातूंत कसले विडियो कसले जोक्स कसलें उतर कशें आनी एकलाडे उलयतना कशें उलयताय वॉट यू कन्ज्यूम. आज ह्या दोळ्यांनी कानांनी आज तुजे दोळे कान ह्यो 5 सक्त्यो मेळयल्याय गे समाधान ना. आज संबंध तोडतात. दुभाव घोव बायल लॉक केला कावलें पुरो आसा न्ही पॅटर्न हात थोड्यांच्या पांयांनी हात पांय हात देखून पांय थंय आसा फिंगर प्रिंट आनी घालें आतां फूट प्रिंटींग मस्त पळय बरी. हय
सो मोबायल एक व्हडलो देंवसार जाला आज. घरांत देखून मोबायल आयला, एकामेका कडेन उलोवणें ना, जेवतनाय मोबायल, मागतनाय मोबायल, न्हिदतनाय उशा बंदा मोबायल. वी आर गिवींग ते ताका आमी आद्यता दिल्या चड, आनी देखून आज आमी बंद पासा काय आमकां गुतना. देर आर अडिक्शन्स, मोबायल अडिक्शन. आज क्लिनीक सुरू जाला. भुरग्यांक आज एक संवय करनाकात. यू आर मेकिंग ए पॅटर्न. मगाळ भवानी बरी तुमी जाणात गी, आज खंयची संवय जाता पळय, मोबायलाची संवय जाय जाल्यार मेंदवान चेंज जाता, मेंदवान बदलावन जाता. देखून आज तुमी मागतना मेंदू सोमा करूंक मागीर. देर इज चेंज इन युअर ब्रेन. तूं कालें करताय पळय, इट इज सो इजी. आमी चिंता हें सुलाभ म्हणून. नो नो नो, देर इज ए चेंज टेकिंग प्लेस. तुजें तें तूं कालें संवय करताय तें अफेक्ट जाता, ब्रेन कान घेता, मागीर इट विल ऑपरेट, तशेंच काम करता. मागीर तुका तें जाय म्हणून विचारता, कशें बदलयताय. देखून मागीर दुसरी वाट ना. जेजूचें नांव, जेजूचें रगत. जेजूचें रगत कान घेवन मेंदू समा जावंक म्हाका. ही ओडणी वचोंक मागीर दीस इज अ पॅटर्न. आमी आमकां कळना. भुरग्यांक तुमी पळया, आज कान तांकां दितना, जेवण दितना मोबायल दितात. आवय बापय, यू आर डुईंग ए बीग मिस्टेक. व्हडलें हें देंवसरा कितें. डोंट डू इट, डोंट डू. भुरग्यांक पाड करनाकात. तीं भुरगीं देवाचीं आमचीं. बरें शिकया तांकां, बरें. यू विल नो. देखून देखून जेजू म्हणटा तुमी सत जाणा जाया. सत तुमकां सुटका फोटी न्हय हे देंवसराचें. देखून ह्यो सगल्यो संवयो आसात तर बी केअरफूल. कालय तें हांवें म्हळें बे, राग, आनी घालें मोसोर, आबलेस, कामातूर, आळसाय. आळसाय म्हणली संवय नेंगे मस्सुपटी, निश्चिंत. सकाळीं 2 परां सांजे घाले म्हणी काम करून रावा म्हणटा सांजेरोम. घाले म्हणी काम करून रावा, बरें करा, घाले म्हणी करा. डू इट. देखून आळसाय असले. आनी घालें तें पोटार्थ पोवन. पोटार्थ पोवन म्हळ्यार घालें चड खावचें, लेकावर तें चड. आबलेस, लेकावरती चड आशा. नो, दीज आर पॅटर्न्स. देखून हॅबीट म्हणटना HABIT. हॅबीट स्पेलिंग घालें सांगा पळया. HABIT. आतां पळया स्पेलिंगांतच आसा. हॅबीट जाल्यार कश्ट, हॅबीट जावंक सोदनाका. आतां हॅबीट HABIT. हॅबीट आसलें H काडल्यार घालें उरता, बीट इल्लें उरलें. HA काडल्यार इल्लें उरलें, बीट. HAB काडल्यार इट म्हळ्यार घालें संवय. संवय उरल्या. सो एक पटी संवय जाल्यार काडूंक कितले कश्ट. देखून म्हणटात खंय एक संवय जावंक 21 days पुरो. कोणी पियेतले वा अडिक्शन सेंटर आसा जाल्यार 3 हप्ते तांकां दवरतात. 3 हप्त्या उपरांत हाडयेत. देखून संवय जावंक 3 हप्ते पुरो. आमचें मन काळीज बली जाता. देखून आज जेजू थंय आमी येतना हें सगळें हाडिचे. तुमचें मन हाडा, तुमचें काळीज हाडा, तुमचे पुरा कालें कूड हाडा. कुडीन चेंज जाला, ब्रेन चेंज. तें हें पुरो जाला, हाडा. खंयची संवय आसा, बें आसा वा कली संवय आसा, हाडा. पयलें कुमसार जाय. आतां ह्या वेळार आज आनी फाल्यां कुमसार ना, पूण हांगासर कुमसार आसात. कुमसार जावंक तुमकां खंडीत चान्स आसा. बरें कुमसार जाया. कुमसार जाल्या उपरांत येवन जेजू कडेन सांगा, म्हजी चूक जाली, हांवें तुजें येवजण विसुना, हांवें देंवसरा कितें दिलां. देखून आज हांव शिरकलां. सोम्या म्हजी काकूळट कर. हाका कोणी कारण जाल्या नंतर तांकां हांव बक्षिता म्हणा. जेजूचें रगत कान घेवन मागा, पवित्र आत्म्या मागा. जेजू बरें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कोणाक शांती जाय, समाधान जाय, भलायकी जाय, प्लीज प्रे. मागिना जाल्यार जायना. आतां देवाची कृपा मात्र न्ही, तुमचो सहकार देवा शेता. आज आमी सहकार दिल्यार खंडीत बरी जाता. खंयच्या संवयांतले भायर येवयेत, बियांतले येवयेत, वा ह्या पथकांतले येवयेत. आतां आनी एक आसा, तुमी जाणात गी, आनी एक जावन आसा बुक्सना विशयन पाद्रापान सांगलां हांव काडना. एक आसा शिराप. म्हाका सांगा, आमकां शिराप आसात गी? तुमी घाले म्हणटात शिराप आसात गी?
हांगा तुमकां पळयतना शिराप आसले बरें बघतो शिराप आसा गी काले म्हणटात तुमी शिराप आसा गी ना गी आसा गी ना आसा पूण हांगा पुरा डिवायडेड पयले आमी समजता हांव जेजून आमचे शिराप काडले गी गलेशियन्स 3:13 गलातकारांचें पत्र 3 13वी ओळ म्हणटा आतां इल्ल्या वेळान आमी आराधनाक तयार जाता वी हॅव टू प्रे आज हें सगळें दिवन जेजूच्या नांवान आमी मोडीचे आनी काकुळत मागोवन जेजूचें रगत खावन घेवन मागीचे आज इल्लें इनर हिलींग आनी आसा सो वी आर प्रिपेरिंग करया आमकां शांती जाय भलायकी जाय तुमकां जाय म्हूण शांती जाय की नाका भलायकी जाय की नाका सुडका जाय की नाका बट अंडरस्टँड पयलें समजा हाका कितें कारण जालां आमीच देवाच्या योजनान आमकां देवान घाल्लें आमी सुकल्या आमी असकत खंडीत सुकता आमी सैतना कितें दिलां आतां शिराप गलेशियन्स 3:13 घालें बरयलां गलातकारांचें पत्र 3:13 ओळ आमचे खातीर शिरापलेलो जावन जेजू क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या सकळ शिरापांतली सुटका दिल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू ते आमचे शिराप गेले वय की न्ही तर आज आमकां कशें शिराप आयले सांगा एक शिराप जावन आसात आमी देवाच्या समजुने विरोध उलोवचें वय की मॅथ्यू 12:36-37 पळया मातेव अवसर 12:30 आनी 30 आनी 7 वोळ जेजू म्हणटा मनशांनी उलयल्ल्या उपकाराक पडनातल्या हर एका उतराचे लेख जडतेच्या दिसा दिवंक आसा आमी तसलीं उतरां उलयता गी आतां एक शिराप आमी आमचेर घालचे तुमी कोणी शिराप घाल्यात गी हात वयर करा शिराप कोणी घालूं ना म्हणलें हात वयर करा कोणी शिराप घालूं ना कोणी ना सगळ्यांनी घाला गी हा घाला गी घालूं ना व्हेरी गुड दोगां म्हणी आसात एक जुआंव पावल दुसरो ओके आनी एकलो तेगांव सो एक दोगां आनी एक हांगासर तेगां आनी एकलो भुरगो 4 जण आनी एकली 5 जण व्हेरी गुड शिराप घालिनातली 5 जणां म्हणी म्हाका मेळ्ळी आज हांगासर व्हेरी गुड मोगाळ बाबा आनी म्हणी शिराप म्हणा घालें तुवें घालूं नाय व्हेरी गुड बेजाराय जातना दुखयतना कालें म्हळें वायट मागोवं नाय न्ही ना मागोवं नाय न्ही आं वा आतां रेतीर केल्ल्यांक न्हय थोड्यांनी मस्त रेतीर केल्या तांकां देवाचें उतर कोत्ता तांचे इल्ले शिराप इल्ले पॉलिश तुवें इल्ले बरें करून शिराप घालचे खालें कोत्ता इल्ले राग येतना बेजाराय जातना तुका देवूच पळोवन दी कोण पळोवन तुका कोण पळोवन दी देव इतलो बरो बरेंत करता ताका गाल्या काडताय बेजाराय जाली देखून तुवें बेजाराय जातना घालय म्हळ्यार जाताय देवाच्यो समजुने विरोध उलयल्यार जाताय देवाचें उतर म्हणटा देवाच्यो समजुने विरोध उबारलेले गर्विश्ट पागोर आमी कोस लावन घालीचे आमची कल्पना कैदी करून क्रिस्ताक खाल करीचे हें देवाचें उतर तर तुका राग येतना तुवें म्हळाय जाल्यार हांवें मेल्यार बरें आसलें कोणी म्हळां गी मेल्यार बरें आसलें म्हळां गी डेथ विश शिराप घालाय तुवें मेल्यार बरें आसलें म्हळ्यार तुज्या आतां मरण येता काडीचें तें देखून मेल्यार बरें आसलें म्हाका पिडा आयल्यार बरी आसली हांव कित्याक काजार जाल्ली न्ही गे काजार जालें जाल्यार हांव कित्याक काजार जालो तुजे कडेन तूं म्हाका काल्याक मेळ्ळें तूं म्हाका काल्याक मेळ्ळोय तुवें तुज्या जल्माचेर तुज्या बेसाचेर शिराप घाल्यार काडीचें आमी म्हणटा आज देवाचीं भुरगीं पूण सैतानान आमकां कशें बनायलें पळया सैतान मतीन घालता पूण तुवें उलयल्यार सोन्ना तुवें उलयल्यार तें उतर एकच बेसांव वा शिराप जाता देखून देवाच्या समजुने विरोध उलयनाका राग आयल्यार व्हडणी राग येता पूण रागान पाताक करनाका सैतानाक कितें दिनाका म्हणटा देवाचें उतर वय गे सैतानाक शिराप घालता आमी आमचेर जल्माचेर आमच्या बेसाचेर आज हांव याजाक पाद्राप आसा पाद्र आब्राम आसा हांगा सिस्टरांत आमी आतां याजाक जाल्या उपरांत आमी अशें सांगूंक जायना हांव काल्याक याजाक जालो इतले कश्ट इतले कुरीस खंय म्हणी हांव हेंगी
बरें करून काजार जावन आसलो तें आलो हें आलो म्हणून हांव चिंतल्यार म्हणी व्हडणी मतीन आयल्यार व्हडणी पूण तूं उलयल्यार तुज्या बेसा विरोध कित्याक ह्या जागपोन सिस्टर जावचें तें आमचें काम न्ही कोणें आमकां दिल्लें तुमचें काजारी बेस कोणाचें येवजन तुमी आलतरी मुखार येतना घालें म्हणलें सुखांत दुखांत आनी आतां फाटीं गेल्या उपरांत कोणें तुमच्या मतीन घालें अशें म्हणूंक देवसरान तुमी कोणाक कितें दिलें देवसरा कडेन कॉन्ट्रॅक्ट केलें देखून आमी आमचेर शिराप घाल्ले काडीचे वा आमी आतां बेसाचेर ताचेर शिराप घाल्या काडीचे आनी एक शिराप आसात कोणी आमचेर काले म्हणटात खंय कोणी आमचेर विरोध कालें सूख तीर्प दिल्यार चिंतया टिचरां वडिलां ह्या कोणी वडील आवय बापूय टिचरां वा पाद्र्याक आमी वडील आत्मीक वडील हांगासर तुमचे विगार वा हांगासर शायन सुंचार पाद्र्याप आसात आमच्या हातान दिल्ल्या लोकांक वा आमी वडील आमच्या भुरग्यांक आमी कालें मागीचे कालें मागचें तांकां भुरग्यांक एक उपादेश आसा आवय बापायक मान दी वडिलांक खंयचो उपादेश तुमच्या भुरग्यांक आमी कालें करीचें तांकां बेसांव दिवचें आस केदोळाय खंयच्याय कारणाक तुमची भुरगीं तुमकां आयकना जांबरो तुमकां आयकनासतना खंय ती तुमचे विरोध काजार जालीं जावं बरो पूण तांकां शिराप घालनाकात नो तें आमचें काम न्ही आमी सैतानाची न्ही आमी देवाची देखून शिक्षक आहा थोडे पटी क्लासीन न्ही गे भुरग्यांक म्हणटा तूं बरका जायनाय 3 कासांचो वयर येनाय माती गावन हें कोणें शिकयल्लें तुमकां आनी ह्या थोडे पटी आमी ह्या जाग थोडे पटी न्ही गे हांगा जावन तूं वयर घाल तरी जावन गेलोय आतां हांव एक ह्या जाग आज हांव म्हजें मिसांव करना तुमकां देवाचें उतर दिता हांवें हांगा तावन कालय देवाच्या उतरा बदलाक दुसरें कालय हांवें सांगलें जाल्यार होली स्पिरीट वील नॉट बी हॅपी जायना हांवें सांगूंक जायना आतां थोडीं उठोन गेलीं गेल्यार व्हडणी कांय तांची गरज आसा जावं बरो तांकां पिडा आसा जावं बरो डायबिटीज आसा जावं बरो इल्लें ब्रेक काणगेचें पडटा इल्लें तोंड धुवंक गेलीं जाल्यार न्हीद येता ओके नो प्रॉब्लेम पूण आमी हांगा जावन आमी तें आमचें मिसांव करचें दुसरें कांय करूंक जायना दॅट्स नॉट हाव वी वर्क तशें आमी वडिलां जावन आमी आमच्या भुरग्यांक बेसांव दिजे आज शिराप घाल्या जाल्यार आतां हेरांनी घाल्लो शिराप लागता गी काले म्हणटात लागता गी मोगळ बाबा आनी म्हणी प्रोब्स मन्य ग्रंथा वचोर 20 आनी 6 दुसरी वळ कारान नासतना घाल्लो शिराप लागना कारान नासतना घाल्लो शिराप लागना पूण तो केदोळा लागता गोताय केदोळा हेरांनी शिराप घालतना सूख तीर्प फॉल्स जजमेंट दितना तुवें कान गेल्यार लागता भियेल्यार पाती येल्यार कबलात दिल्यार लागता एक दीस एकलो भुरगो हांव निमाणें आखेर करता सड्डा उलोवंक वचना बट शांती समाधान कशें पयस वता पळय हो सैतान आमची शांती काडटा सैतान आमची बेसांवां काडटा आमकां देवा तावन पयस करता बें घाल दुबाव घाल सवयेच्या पातकांत आमकां दवरून आनी घालें शिरापान दवरून पूण आमचो समय आमकां बचाव करूंक आमकां बरें करूंक चिंता आमी सहकार दिल्यार बरीं जाता आमी पाती येल्यार बरीं जाता आज जेजूच्या नांवान मागल्यार जेजूचें रगत खाण घेवन मागोवन पवित्र आत्म्या मागल्या देखून तुमी फाल्यां येया वी हॅव वन मोर डे न्ही फाल्यां आसा रिन्युवला खातीर मागीचें हें मन पुरा न्ही बरें जायचें खंडीत बरीं जाता तुमी बरीं जाल्यार तुमचीं कुटुंबां बरीं जातात तुमचीं कुटुंबां बरीं जालीं जाल्यार तुमी कोणाक मेळटात पळय तांकां ती बरीं जाता तुमी गेल्ले कडेन शांती वाळटा वेर यू गो देर विल बी न्ही मोरी माय एलिझाबेथीची भेट करतना कालें जालें शांती शालोम तिणें वचून घालें म्हळें एलिझाबेथीक शालोम हेब्रे भाशेन शालोम म्हळ्यार पीस आज तूं बरो जाल्यार आज तुजें चिंताप यू सी हाव यू थिंक कशें चिंताय कशें देवाक काणगेताय देवा थंय ची येताय तूं बरो जाल्यार तुजें कुटुंब बरें जाता समाज पिरगस बरी जाता खंडीत बरें जाता देखून मोगळ बाबा आनी म्हणी शिराप काडा शिराप काडचें कशें
जेजू कडेन सांगचें हांव चुकोन उलयलो, हांवें कोणें सांगलें काण गेलां, जेजू तुज्या नांवान हे शिराप सगळे सांडटा, तुवें शिराप काडल्याय हांव ते व्यर्थ म्हणून परगडतां आनी तांकां हांव बक्षितां, कोणाक वायट मागलां जाल्यार हांव बेसांव धाडटां आनी जेजू तुज्या नांवान लांबाव बोळ भलायकी सकट बेसांव जोडटा, हांव बेसांव जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमकां बेसांव जावंक खुशी आसा की ना? कितल्या जाणांक बेसांव जावंक खुशी आसा? हात वयर करा. वेरी एक हात न्ही, आनी एक कोण पळयता तो ताका इडेन दिवंक ना. व्हेरी गुड, ताळयो पडून देवा घरकां दिया. वी हॅव टू बी ए ब्लेसिंग. आमी बेसांव जायचे, आमी शांतीचे जायचे, समाधानाचे जायचे, देवाचे येवजण काण घेवन मुखार वसाचे, देवाच्या येवजणा भायर कालय काण घेवंक ना. आमी झुजांत आसा, तो सोडना पूण ताका इडें दिनाका. राग बे आनी घालें सोयेची पातकां आनी शिराप काण घेवन चिये नाकात, शिरापांत रावनाकात. उठा, जेजून शिराप काडल्यार जेजूच्या नांवान मागा आनी मागोन तेंगे जेजूचें रगत काण घेवन पवित्र आत्म्या मागोन भायर या. खंडीत आमकां सुटका आसा, बरें जाता. एकलो भाव एक दीस आयलो मेळोंक, पळया शिराप कशें काम करता. तो सेमिनरीक भरती जाल्लो खंय, पाप सेमिनरीन 2 वर्सां 10वी जावन गेल्लो. थंयसर एक चोरी जाली, खंय एक 10,000 रुपया चोरी जाली आनी सकडांनी हाका टार्गेट केलो. सोर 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 म्हळें पाप, आनी सोरूंक वचूना पूण हाका सोर केलो. सोर कन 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 सकडांनी सकड ताचे सांगात्यांनी हो विशय उडिलाक गेलो. पाद्राप इनचार्ज कोण तांचो रेक्टर आसा ताका पावलो, ताका खबर गेली आनी उपरांत 2 वर्सांनी पाप PUC जातस हाका सांगलें आनी तुका सेमिनरी ना, तूं सोर, तुवें फाटीं वचचें घरा म्हणून. आनी घरा तिळसिलें आवय तुज्या पुताक फाटीं धाडटा, तो सोर ताणें सोरल्या 10,000 रुपया मात सोरल्यात म्हणून फाटीं धाडटा म्हणून आवयक तिळसिलें आनी पाद्रापान धाडलें. धाडटना अशेंत धाडल्यार वडणें जालें. पाद्रापान सांगलें खंय गेल्यारय बरकास जायनाय, पळय तूं वयर येनाय माती कालें बरें म्हाका येना बरें प्रेज आसूं. पूण अशें पाप सेमिनरी सोडली, गेलो. घरा येतना आवय खबर मेळ्ळ्या न्हय, आवय राखोना. आतां आवयक म्हणी देवाची वळख आसली जाल्यार आतां आमकां देवाची वळख आय? पळया देखून देवाचें उतर म्हणटा, गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हज्या परजेचो नाश जाता. माय पीपल आर डिस्ट्रॉयड. म्हजी परजा सारकी वळख नासतना मंगळ भवान म्हणे आमकां सारकी वळख ना. आतां आवयक म्हणी खंय म्हणी तिणें देवाचें उतर देवाची जानवाय आसली जाल्यार ओ भुरगो घरा येतना हाका म्हळें, काले म्हळें आमी म्हणचे बरीत म्हणटा, काले म्हळें पाद्रापाचो शिराप काण घेवन आयलाय रे. पाप पयलेंच तो आवयकी समजून येना गे. आवय न्ही, खंयची आवय खंयच्या भुरग्याक तो कसलोय जावं, खंयची आवय तांच्या भुरग्यांक पयस करताय. तर कित्याक आमी आदर्शन तशें जियेता? संवसारी जानवाय. देखून संवसारी जानवाय काण घेवन जियोंक जायना. आमचें समाधान आल्लय वता. संवसारान समाधान ना. समाधान कोणें दिवचें? देवाचेर तुमी दिश्ट घाल्यार इफ यू आर इन गॉड कांय जायना. सैतानाक भियेनाकात, पूण सैतान झुजता. देखून आतां आवय म्हणाली आद्रापाचो शिराप काण घेवन आयलाय रे. पाप 12वी जाल्ली 12th आतां शिकलो, कश्टांनी शिकलो खंय 3 वर्सां कॉलेज करून कश्टांनी शिकोन पास सयत जावंक कश्टलो जाल्यारय पास जावन खंय दुबय गेलो, खंय बैला गांवाक आनी 3 म्हयन्याक एक पोटी काम चुकता. कारण घालें काम चुकता. आतां शिकोवंकय कश्ट, कामय 3 म्हयन्याक एक पोटी चेंज. आनी आतां अशें कश्ट नासतना वो आतां घालें चिंता मतीन पळया. आतां मतीन कितलें हें चिंताप. देखून आमचें मन समजायचें. आतां वो म्हणटा आतां म्हाका कामय मेळोंक कश्ट, आतां मुखार म्हजो फुडार म्हाका सैरीक मेळत गी, वा हांव काजार जायन गी, जाता गी, दुबाव. आतां तसो विश्वास गेलो, समाधान गेलें आनी कोण कालें जाता कोण ना म्हजें जिवीत. बें आयलें, सकड आयलें ताच्या जिवितांत. उपरांत एका रतिरेक आसतना एक बोडी तो म्हाका मेळटना हांवें ताका म्हळें बाबा तुवें कांय करूं नाय, अन्याय देवाचेर दिश्ट घाल. पाद्रापा बक्षी, तुज्या मम्मीकी बक्षी, तुवें शिराप
कान गेलाय भियेलाय तूं भियान पात येवन देखून तुका कश्ट देखून तुका कामान ती तुका बदल दिना देखून तुका आतां मुखार तुजो फुडार तुका बेर येयला आनी आतां देखून ह्या बियाक लागून तो शिराप काम करता ओकडीचे देखून ताका हांवें म्हळें कशें काडचें सोम्याचेर दीस घाल जीजस इज अ लॉर्ड सोमी ताचेर दीस घाल सैतानाचेर न्हय परिस्थितीचेर न्हय देवा पळय तुजी सूख वळखो आय एम सॉरी सूख जाली म्हूण पातळपाक आनी कोणाक आवय कोणाक बोगसुंगा बोगशी जेजूचें रगत खान घेवन माग ताच्या नांवान हो श्राप काडया मागया म्हळें ताका मागणें शिकयलें ताणें मागलें जेजूचें रगत खान गेलें पवित्र आत्म्या मागलें मागणें करून गेलो बरें काम मेळ्ळें बरी सैरीक मेळ्ळी बरो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमकां शांती जाय वय गे बेसांवां जाय वय गे तर देवाचे दीस केला सैतनाक अवकाश दिनाकात ताचें आल्लें पुरा काडा कितें ताका अवकाश दिला जाल्यार आमी ताका पयस करया एक डिबोर आमचे दोळे आमी दांपया ह्या घडये आमी आराधनाक मुखार सरता आज पयलो दीस आमचो रेतिरेचो शांती समाधान सुम्यान दैत्य कृपा आमकां जोन दिल्याय दोळूस ह्या आराधनान विशेश तरान आमी मागोंक आसा देखून आमकां आमी तयाराय करया तो सुमी आमकां कृपा दिवन ताचेर दीस घालूं ताच्या नांवान आज मागों ताच्या नांवान आज कृपा आमकां मेळटा त्या कृपेक आमी मेटां काडूं आनी आमी बेसांव जावं सुमी आमकां फावो करूं हें मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सोमिया तू करगा धिता दनिया तुझो मोकता सोमिया तू करगा धिता दनिया तुझो मोकता तू करगा धिता मुझो सोमी मन मानून घेता तुझो मोकता तुका गांधीता मुझो सोमी मन मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 आमचो सुमी आमचो सर्वांना आमचो जेसू ह्या सग्रामेदान करो सुदार जाला जो आमकां बरी केल्लो देवाची योजना प्रकार ह्या संवसारी आयिल्लो आमची पातकां पिडा शिडा सैतनाक बंदी कर आमकां सुडका सोडवून आमकां शांती समाधान सोडून दिल्लो ह्या सग्रामेदान तो करो जरा सावंड्या रुपाक आज आमकां बरी करशात आज आमकां सुडका दिवशात आसाचेर पाती येवन आयिल्ल्या समय सांग आसाची सडवणीची कृपा भरपूर आमचे थंय वळोवच्याक तो जार जाला वय सुमया तुका आमी नमान करता तुका आमी आराधन करता तूं आमचो सुमी म्हणून आमी मानून घेता तुका सांव आराधन मान आनी महिमा सुमया आराधन हांव करता सोमिया सरपोडून वंदिता दनिया आराधन आराधन हांव करता सोमिया
सर पडून वंदिता धनिया आराधना हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो स्वामी मन मानून घेता आराधना हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो स्वामी मन मानून घेता चली हात बारे आणि म्हणया मुझा सोमिया म्हज्या देवा होय सोमिया मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया म्हज्या देवा मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया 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 होय सोम्या गामे नमान करता वरदान करता वास तुमचं समय म्हणून वळखून मानून घे तुझे सरशें आयिल्ल्या कोणाकच तुवें खाली हातांनी धाडून आय तुजी बसावनी ती जावन आसा जो आमचो आनी रावस वर्स ती सनी 7 वळ तूं आमकां सांगताय बापान म्हजे आदीन केल्ले सक्कड म्हजे सरशें येतले आनी म्हजे सरशें येतल्याक हांव केदींच कोणाकच पयस करिना आज आमकां तूं पयस करिनाय तुका समय म्हणून आमी वळखतना मानून घेतना आराधन करतना आज तुजी स्तुती करन आमी मागतना आमकां सुडका दिताय आमचे थंय सोडवणेची कृपा भरपूर वळयताय आमकां शांती समाधान दिताय आमकां नवी भलायकी दिताय कुडीची आत्म्याची आनी आमच्या मतीची आमकां संपूर्ण तरान बरी करताय आज तुमचो समय म्हणून आमी वळखता या आराधनांत या सक्रामेदान करोस सजर आसाय म्हणून आज तूं आमचे थंय जियेताय म्हणून आमी वळखता तुका मान करता हांव तुका आराधन करता हांव समय मान करता आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी मन मानून घेता आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी मन मानून घेता आमचे जणी हात बांद सर्वां सांगता म्हणया मुझा सोमिया म्हज्या देवा मुझा देवा मुझा सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा मुझा देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया हालेलुया सोमिया हालेलुया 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 म्हज्या सोमिया म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा मुझा देवा मुझा सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया हालेलुया सगळ्या मनान काळसा हालेलुया आराधन कर हालेलुया हालेलुया आवडतान विश्वासान हालेलुया समयात आम सबावट सलोम हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 Haradan manani महिमा तुमसे सुने, तुमसे सुन, तुझे दे हम सो पवार विश्वास, तुझे मनाना में मानम किता, वर्ड करता हूँ इच्छा हम कमोरी करता है, गुण करता है, कुर्बानी करता है, Hallelujah, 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 thank you Lord, Hallelujah, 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 Hallelujah. दोन्ही हात काळजाचे दवरा कडीभर समय कमी नमान करया तो समय या सक्रामेंतान क्रोस हजार चला उड्या रुपा काल तरी आत्म्यान कुडीन रक्तान आणि देवपणान तो सरासा is present with us body blood soul and divinity असो समय आमकां बरें करूंक आमकां सुडका दिवंक आमकां शांती समाधान दिवंक आमकां मेळोवंक आमकां पळोवंक आमकां पुडूंक तो आयला आज आमी ताच्या स्पर्शान ताच्या कृपेन आमी बरीं जाता ताचें येवजण जावन आसा आमकां बरें करचें सैतानाचें आज कसलें येवजण आमचें थंय तो ताचीं कामां करता जाल्यार समय आमकां जिवीत दिता सुडका दिता तर सैतानाचें येवजण सगळें काडूंक त्या येवजणांतल्यान आमी भायर येवंक ताच्या कृपेन आदारान आमी सुडका सोडूंक तो आमकां फावो करता त्या समयाचेर आमची दिश्ट आमी घालया त्या समयाचेर आमचो बावट आमी सडोवया त्या समयाचेर आमचो विश्वास सोडूं भावार्थान आमी मागतनास भावार्थान ताका लागीं सरतना भावार्थान ताची स्तुती करतना सगळें सैतानाचें बोळ मोड येता देखून मोगाळ बाबा आनी बेनी आमी उबी रावया आमच्या जाग्यांनी सगळीं उबी रावया ह्या घडये सगळीं आमी उबी रावया खंय आमी आसा हांव थंयच आमच्या जाग्यांनी एक घडीभर समयाचेर दिश्ट घाला ह्या सक्रामेंतांत आसच्या जेजूक पळया जेजूचेर तुमची दिश्ट घाला देवाचें उतर म्हणटा हेब्रेवांचें पत्र वस्वर 12 दुसरी ओळ आमची दिश्ट आमचे दोळे आमी सुमया जेजूचेर कंसया तो आमच्या बावटाचो आरंभ आनी शेवट सुमया जेजूचेर आमची दिश्ट आसूं आज सुमय आमकां पडटा म्हणलें बावटान आज समय आमकां बरीं करता म्हणलें आज आमकां तो शांती समाधान दिता कसली आमची बांदपास बंदड ती जावं कसली आमच्या पथकाक लागून ती बंदड आयल्या तर सैतानान आमकां ताच्या हाताखाल वा ताच्या बंदडेन दवरला आज ती बंदड सुमयाच्या नांवान पयस वता सुमयाच्या नांवान आमी स्तुती करता आसतना सुमयाचेर दीस घाल ताच्या नांवाची स्तुती आमी करतना ताणें कितें केलां तें वळखून पातयेवन आमी स्तुती करतना सगळी बंदड बांदपास सोडता एक घडीभर आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया सुमया मुखार सगळी बंदड पयस वचो म्हणून ती ताच्या राजाची न्हय आसली आस सैतानान आमकां खंयच्याय दरान बनायलां फुटयलां आस ताका लागून आमी बांदपासांत आसांव तर कसलेय बांदपास आमचें तें आसा भें आसा खंत आसा बेसाराय आसा आज आमच्या थंय संवयांची पातकां कसली संवय आळसाय राग वा हेर कितेंय कामां तुराय आबलेस मोसोर विविध तरेच्या गुलामपणाक आमी संपडल्या आज सांपरो थोडे शिराप आमी आमचेर वैराणी घाल्ले आमी ताचेर पातयेवन वा ताका इडे आमी करून दिलां तर ह्या घडी आमी मागया दोनी हात वयर बारा दोळे दांपाक खंयची कसली बंदड उदास काडा समयाक दिया कळीत करा सगळी बंदड आमकां सोन वचों आसाची स्तुती करतना ह्या घडये आमकां सुडका मेळो म्हजे प्राण तुमी सांगा समयान जेजू
सुमयांचे सो तुझ्या नावानं हांव मागता सुमयांचे सो म्हजे रियेक बंदड बांदपास तुका हांव दिता हांवें आदारिल्ली हर एक पातकां ल्हान वा व्हड नेना आसुनो सना आसुनो जे कितें हांवें केलां खंयच्याय तरान देवसराक इडे हांवें दिलां सुमयांचे सो ह्या घडये तांचे पासत बोक्साने मागता काकुळच मागता म्हजी दया कर म्हज्या कुटुंबाची म्हज्या मालगड्यांची कुटुंबाच्या संद्यांची तूं दया कर आमची काकुळट कर सुमयांचे सो जे कितें हांवें केलां ताका लागून कसली बंदड बांदपास अशें थंय आसा तर ह्या घडये तुज्या नांवान म्हाका सुडका दी तें सगळें हांव सांडटा पाठ करता नेगार करता आनी केदींच देवसराक सैतनाक ताच्या खोटेपणाक हांव इडें दिना तें सगळें हांव सांडटा नेगार करता तुज्या नांवान पयस करता सुमयांचे सो तुका म्हजो सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून ह्या घडये म्हज्या कुटुंबाचो म्हज्या जाग्याचो म्हज्या घराचो म्हजें म्हणलें जे कितें आसा तुवें म्हाका दिलाय त्या सोमेस्तांचो सगळ्यांचो सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून काळजांत मानून घेता सुमयांचे सो तुजें अमोलीक रगत म्हजेर तकले तावन पांयां पर्यंत म्हज्या मोतीचेर कुडीचेर म्हज्या आत्म्याचेर सर विश्व्यांचेर भायर भितर हांव मागोवन घेता तुज्या नांवान म्हाका सुडका दी तुज्या रक्तान म्हाका धुवन काड आनी म्हाका पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर म्हाका शांती दी समाधान दी भलायकी दी मोतीची कुडीची आत्म्याची भलायकी दी कित्याक हांव तुजेर पाती येता तुजेर दिश्ट घालता तुजी एकल्याची मात्र हांव स्तुती करता हालेलुया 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 दोन्ही हात बा निरंतरी स्तुती करा हालेलुया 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 हर एक बांदपास बंदड्यो जेसू तुझ्या नावाने आगडी बंद झालो सा Mighty God, in the name of Jesus, I bind all spirits, all evil, all bondages, come against all patterns, Lord. Ek soyo, तुझ्या नावाने आगडी बंद झालो सा, तुझ्या कुर्साक बंद झालो सा, त्यांचे ते जायत शिनुकर, आणि आमका सुडका दे अंगसर हरी एक वनपास बंदड्यो, हरी एक बॅम बिरान, हरी एक कांत बॅसराय, हरी एक त्यांचे सोयो, हरी एक शिराब सुमिया सोनवसो, तुझी करुणाची कृपा भरपूर वळो शांती वळो बेसमा वळो आमच्या घरांत आमच्या जाग्यांनी आमच्या कुटुंबांनी Hallelujah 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 Lord as we pray Lord bless us heal us deliver hallelujah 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 Lord पड़ी बिडोन देवाची स्तुती करूया आमी हिरवो नागिरवा तानीनो दोन्ही हात बऱ्या स्तुती करता करतना आमकां सुडका आसास ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ
ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಓಹೋ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ स्तुती करता करतना एक बान पास आमचे म्हणून जेजूच्या नांवान स्तुती केल्ल्या सुडका सोडवण आसा ताचें नांव उलो करतल्यान तारान मेळटा सोडवण आसा हरी एक बान पास हरी एक बंदोड्यो आज समयाची कृपा आमी सोडच्या घेवच्या स्वीकार करच्या ताची स्तुती करया आनी मागया ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ ದಿವೋ ಕರ್ತನೆ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ಶಿವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಓಹೋ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ आमचे समकान वेगवेगळ्या बक्षें बलिदान मेळवया आमचे समय आसुल्लो समय हर एका वेळा आनी घडये आज पर्यंत आमचे थंय विश्वासी जालो थंय आघडये विशेष कृपेन आमकां बरसो सुडका सोडवून दिवचो आमकां मेळोवंक आयिल्लो तो समय ताची स्तुती करया ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಓಹೋ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
तरी स्तुतीचा स्तुती करता करतना तुम्ही आता आम्हा पूर्ण आसा बरें करनासा आमचे बंद दोळ्यावर एक बंद पास सुडोवन आसा सुद्दां एक बोळ आसा सुम्याचे दीस घालस बावडतान विश्वासान आमी स्तुती करया आमी कितें आसतनी आमी अस्कत पूण आमचे अस्कत काय सुमी आसा तसो आदार आसा आमकां तो धैर्य दिता बोळ दिता सुडका दिता आज नवी भलायकी नवो जीव आमचे देव असो करता निरंतरी त्याची स्तुती करया सुम्याची निरंतर एका मनात एका काळसान हरी एक बंदड हरी एक बांधपास आमचे तुटो म्हणून मागे ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೈತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೈತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಓಹೋ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ Alleluia Alleluia सगळ्या मनात सगळ्या आमच्या काळसा Alleluia सम्याक सुबेसा सम्याक तुझी सुबेसा तुझ्यावर सेवेसा Alleluia We praise you Lord Alleluia येशुवे We adore you worship you Alleluia तुझ्यावर सेवेसा सम्याक Alleluia हर एक बात बास बदल्या सुरका दे Alleluia Alleluia तुझी कृपा साहित्य कृपा वय कृपा आमच्या देवाला Alleluia तुझ्या कृपेन समय आम्ही बरीच येशुवे शांती समाधान कमनो Alleluia हर एक बास समावळ्यात देवाला शक्य आमच्या देव येशुवे Alleluia स्तुती करूया Alleluia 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 Yes, Lord, समयाची best आवड शिकल आमच्या आज आमच्या आमच्या गरजांनी गुड मॉर्निंग आमच्या घरांनी समया सही सही कृपेची गरज आसास हर एक बांधपास बंदड्यो जेजूच्या नावान पयसूस आज तुझ्या रक्तान आमकां समया तूं धुवन येता पवित्रांतल्यान भरसरून चड आमचो भावट विश्वास तुझ्यार आमी दवरच्या आज समया चड बांधपास बंदड्यान गुलामांतल्या वायटांतली सुटका दे Hallelujah, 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 Yeshuve, hallelujah, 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 Yeshuve, hallelujah. दोन्ही हात काळजाचेर दवरा देव आमकां बरी करीत आसा हांव सर्वेस्पोर सो तुमकां बरी करता म्हणलो देव ताच्या पुताचे मुखांत आमकां संपूर्ण सुटका दिल्लो आज ती पदवी तो अधिकार आमच्या हातांत घाल्लो आज ह्या सक्रामेंतांत हांव ती कृपा सोडवण्याची आमचे थंय दोळूस वळयलो ह्या घडये एक घडी भोर आमचे हात काळजाचेर दवरया हे दोळूस समयान आमकां बुडल्यान बरी गेल्यान स्तुती करता करतना आमकां आमच्या बांदपासांतली सुटका दिली सबारान बें आसलें बियातान सुटका
सबारांक आनी कितेंय दुसरी बंदड राग खंत बेसरे आसले तुमचे मनांत आतां शांती वळ्ळ्या संतोष वळ्ळा तुमकां समय एक नवी करता आस तशा कृपेन आमी बरीं जाता ताच्या कृपेन आमी बरीं जाता आमी ताचेर पाती येतना विश्वासान मागतना स्तुती करता ताच्या कृपेन तो आमकां बरीं करता जो आमच्या मंजिलान आमकां सांगले बरी कृपे वयर कृपा आमचे थंय वळटा देखून मगाळ भवान बेनी एक घडीभर आमचे दोळे दांपून ह्या घडी आमी मागया अशी सुम्याची कृपा आमी स्विकार करच्या आज सुम्यान आमकां दिवची रिये कृपा आमचे थंय ती जारी जावच्या आताच्या कृपेन आमी नवीं जावन बरीं जावन शांती समाधानाची आमी जावच्या आनी ताच्या रासांत आमी आसच्या ताचें रास आमचें थंय स्थापन जावच्या तें देवाचें रास देवाचें उदर म्हणटा खावच्यान पिवच्यान ना नीत समाधान आनी देव दिता पवित्र आत्मा दिता तो संतोष जावन आसा सुम्या कडेन विचारया ती कृपा मागया आमी ह्या घडये कोणाकय तुमकां दिबी घालूंक जाय म्हण बघता तर दिबी घाला जेसू कडेन मागया सगळो दीस आमी आस करसिला होय आमकां आशा आसा खुशी आसा होय आमकां रियेकल्यान जाय आमी बरीं जाय जाय आमी शांतीची समाधानाची जाय जाय बाबा सो पावल दुसऱ्या बरी तो शांतीचो दूत जावन आसलो अंबासडर ऑफ पीस आसाचें तें कितें जालां तें आमचें तें जाय जाय आज तें तेरेस भगवान तेरेस सेंट तेरेस ऑफ चाइल्ड जीसस जेजूचें ल्हान फूल सदांच देवा तें कृपेन शियलें आमी तशें जाय जाय आमी सुम्या कडेन विचारया ही कृपा आज सुमी आमकां बरें करतना ताका पळोवंक आसो आपळतना ताका आमी अनुभव करूंक आसो जो कितें करपा दिता ती सगळी आमी काण घेवंक आमी मागया हें खातीर आमी गावया कर म्हाका सुमया तुजें शांती साधन जीवन म्हजें सुमया जावं दी एक सुती गायानी ह्या संवसारान वय सुमया तुका मानता तसलें तुका महिमा दिवचें तसलें सांबाळून आमी मागया कर म्हाका सुमया विचारया सुम्या कडेन तुमकां कोणायकी बघता कशें तुमचे हात उबारी जाय म्हणून ती शांतीची कृपा आमचे तें वळस पावडटान आमी मागया सुम्याचेर दीस घाल आमी मागया सुम्या तें आमी सगळीं बरीं जाता ताच्या कृपेन तो आमकां बरीं करता करसास कर म्हाका सुम्या कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दनिया जावं एक स्तुती गायन कर म्हाका सुमया तुझे शांती सार जीवन मुझे दुनिया जाऊं एक स्तुती गाय द्वेष मोसोरा साथै मोगा संदेशाडू दुखैलेल्या कावे बोक्साने मोगांदी दुबावा साथै बावाची वोदोरून आईला सुमया उपकार येसर मागों कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया सावी स्तुती गाय वय सुमया ही कृपा आमकां दियास सर बांदपास बंदड्यांतले आमी सुटूं तुजे दिसकांची एक शांतीचें साधन आमी जावं तुका मानता तसलें तुका महिमा दिवची तसलें जिवीची आज विशेष कृपा आमचें तें वळयास वय सुमया आमकां आसपडयता आमची मनां आनी काळज
कितें आसा तें सगळें आमी हाडटा कृपा दीस चिनयेंनी रासलेल्या बरवशाचे किर्णसा अंतरांत आसलेल्या उस्वार्तू सोफांको दुकान बुडलेल्या संतोषावे जोड दिव आयला सोम्या उपकारे सर मागोंक कर म्हाका सोम्या आमचे दोनी हात बारी आनी म्हणया मुझे शांती सार जीवन मुझे दुनिया जावये स्तुती गाय प्रत्येक कोणी सांगाता कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावये स्तुती गाय जावये स्तुती गाय जावये स्तुती गाय दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया एक घडी पोर आमी मागया शांती खातीर समाधाना खातीर आज तुमी आन दिवची कृपा आमी आज भरपूर तरान जोडचे खातीर तो विश्वास तो भावार्थ आमचो घट जावचे खातीर तुमी आतां मौनपणी दोळे धांपून एक घडी आमी मागया केदें व्हरतें भाग आमचें ह्या पून शेतांत ह्या बो पवित्र जाग्यार सांत तेरेस जेजूच्या ल्हान फुलाच्या फेस्ता दिसा सांजू हांव पावल दुसऱ्या सांगाता बो पय सक्रामेंताच्या पांयान तळा आमचो वेळ करचो देवाचें उतर वाचचें आयकोवचें नियाळ करचें प्रवचन स्विकार करचें अशें जो हांव पावल दुसऱ्या बरीच सोम्याचो सांगात म्हूण आमी अनुभव करचो सांगाता सोम्या थंय एकवटचें आनी सोम्या लागीं उलोवन संवाद करचो सांगात एकवट आनी संवाद जो हांव पावल दुसऱ्याचें जिवीत जावन आसलें म्हजें तुजें जिवीत जावं दी बोपूय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल जो हांव पावल दुसरो आपलो वेळ करशितलो जायतो वेळ सांत मादर तेरेसा सांजू हांव पावल दुसऱ्या भोव मोगाची जावन आसा तो भारत देशाक आयिल्ल्या वेळार मादर तेरेसाक च्या हातांचो उमो घेतलो मदर तेरेसा पटलून धरतलो मदर तेरेसा जो हांव पावल दुसऱ्यांच्या पांयांक पडटली हातांचो उमो घेतली पटलून धरतली मदर तेरेसा सोम्याच्या पांयान तळा राती वेळ पर्यंत वेळ करशितली सकाळी वेग्गी उठोन वेळ करशितली सांत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल सांजू हांव पावल दुसऱ्याक मोगाची सांतीण जावन आसली आपल्या जिविताचे कश्ट जो हांव पावल दुसऱ्यान देवाक समर्पण दिवंक सांत तेरेसाची जिणी एक देख जावन आसली एक आदर्श जावन आसली आमचे कश्ट बोपय सक्रामेंतल्या जेजूक समर्पण दिवया अशें जावन आतां आमी नियाळ करया आमच्या जिवितांत कोणें आमकां दुखयलां कोणें आमचें काळीज फापशिलां कोण आमच्या आड रावल्या कोणें आमचो संतोष देसवाड केला कोणें आमचें काळीज पापसिलां कोणें आमच्या पाठीक सुरी मारल्या जो हांव पावल दुसऱ्यान मेमेत आली आगका
हाका बक्षिल्ल्या बरी आमी बक्षू जो हांव पावल दुसऱ्याची देख आमी घेवया ताज्या विनवणेचो आदार आमी जोड घेवया कुर्सायल्या जेजू तावनूच आमी बक्षूंक शिकया हें गीत आमी गायता आसतना बक्षूंक जायना तितल्यो दुखी मोग करूंक जायना तितल्यो घडयो मन म्हजें हें घायांनी पापसाला ये जेजू मोगान भर म्हाका दुखयल्ल्याक बक्षूंक बोळ दी म्हाका म्हणून आमी गावया सांत तेरेजान बक्षिल्ल्या बरी जुवांव पॉल दुसऱ्यान बक्षिल्ल्या बरी मदर तेरेजान बक्षिल्ल्या बरी आमी बक्षूंक ह्या बोपय सकराच्या पांयां तळा कुरपा जोड घेवया आमच्या कंतराच्या बुकांत ती F11 F11 पेज नंबर 158 158 बक्षूंक जायना तितल्यो दुखी बक्षूंक जायना तितल्यो दुखी मोग करूंक जायना त्यो घडयो बक्षूंक जायना तितल्यो दुखी मोग करूंक जायना त्यो घडयो मन म्हजें घायांनी पापसला मुजास मुनशानी धोको दिलो गातान पाटी तोपलो भालो मुजास मुनशानी धोको दिलो गातान पाटी तोपलो भालो बक्षूंक जायना मन रोडो नासा बक्षूंक जायना मन रोडो नासा ये जेजू मोगान भर म्हाका दुखयल्यांक बक्षूंक बोळ दी आतां ये जेजू मोगान भर म्हाका दुखयल्यांक बक्षूंक बोळ दी आतां हांवें सुवागयल्ल्या इश्टांनी म्हाकाच खोटायलो धग दिलो हांवें सुवागयल्ल्या इश्टांनी म्हाकाच खोटायलो धग दिलो निराशी मन हें कतीन रोडो नासा निराशी मन हें कतीन रोडो नासा ये जेजू मोगान भर म्हाका दुखयल्यांक बक्षूंक बोळ
आता काळजाक तोपची तिक्षी उतरा निरापराधी तरी भोगची शिक्षा काळजाक तोपची तिक्षी उतरा निरापराधी तरी भोगची शिक्षा सोसूंक जायना मोन रडोन आसा सोसूंक जायना मोन रडोन आसा ये जेजू मोगान भर म्हाका तूं कैल्यान भोगसू बोळ दी आतां ये जेजू मोगान भर म्हाका तूं कैल्यान भोगसू बोळ दी आतां दोन्ही हात वयर मागया ये जेजू मोगान भर म्हाका तूं कैल्यान भोगसू बोळ दी आतां ये जेजू मोगान भर म्हाका तूं कैल्यान भोगसू बोळ दी आतां तूं कैल्यान भोगसू बोळ दी आतां मोगाचे न्हू ह्या संवसारांत जायतीं जाणां आमकां काळजाक दुखयतात पाठीक सुरी मारतात नांव पाड करतात अडखळ हाडटात बंदडी हाडटात मोस करतात दोगो दितात विश्वासघात करतात आमचो फायदो जोडून ती सलतस रावतात एक घडी भर आमी दोळे धांपया आनी नियाळ करया आमच्या जिवितांत आमकां कितले जाणांनी आमकां दुखयलां कितले जाणांनी आमची दोळ्यांनी दुखां हाडल्यां कितले जाणांनी आमचे जिवीत देसवाड केला शिकानातल्या बरी केला ह्या मान मर्याद होगडायशें केलां आमच्या कुडीचेर हल्लो कर फायदो जोड आमकां सोण सोडला आमचें निश्कळपण लुटलां लैंगीक तरान उपाद्र केल्यात परतून परतून फाटीक पडोन मोस केला दोगो दिला विश्वासघात केला अविश्वासी जाल्या आमच्या दोळ्या मुखार करूंक नजो असले नालिसायचे संगती केल्यात मोग करता म्हूण सांगून फसयला मोस करून आमचो दूड लुटला वेल्ले पयशे दिवनात पत्तेणेन दिल्ले मोगान कोणाकी वाट सोडिल्ली पूण जागोच भितर घालो भावा भयणीचेर पातयली पूण भावा भयणीनच मोस केलो कुटुंबाची मालगाड्यांची आस सगळी आपणाची कन सोडली घोवाचेर पातयल्या उपरांत घोवानच मोस केलो दोगो दिलो असले पयशे सगळे सोरोप येवन विपाडले नाका जाल्ली पोसणी उतरां उलयलो पत्नीनच कितलें दुखयलें पातयणी दवरली पत्नीचेर पातयणी दवरली भुरग्यांचेर बारी जावयांचेर चोनांचेर नातरांचेर कुटुंबादारांचेर कितें फाटीं मेळ्ळें घाते विश्वासघात मोस दोगो दोगदवणी जेजूनी ती कुर्सार सोंसली कुर्साया ताका म्हळें जेजून तांकां बरें केलें गूण केलें तांची पिडा गूण केली तांची दुखी हळू केल्यो तांची दुखां बसून काडली अजापां गेली विजमितां गेली तांचें जिवीत नंदन केलें पूण तांणी जेसूचें जिवीत पिड्ड्यार केलें खुर्सायलें ताका सगळ्या आंगार रुहां केले घाय केले रगत वळाशें केलें आकलास बोब मारीशें केलें म्हाका तान लागल्या जेजूक तान लागसर त्या कुर्सार ताका कश्ट येयलो
देवाक उलो मारीसर म्हज्या देवा कित्याक म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुवें मारलेली बोब जेजून पळयल्या, जेजून आयकल्या, सगळें जेजू कळीत आसा. तरी जेजून कुर्सारतात म्हणा बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते नेणा. बापा तांकां बक्षी. मेहमत आली आगान जाय म्हणून जुवांव पावल दुसऱ्याक गुळो मारलो तरी जुवांव पावल दुसरो ताका दवरलेल्या जैलाक वचून ताच्या पांयांक पडोवन बक्षाणें मागता. पांयांक पडोवन बक्षाणें मागता. खंयच्या स्तरान हांवें तुका दुखयलां तर, क्रिस्तांवांनी दुखयलां तर, क्रिस्तांवांक नास करीचे म्हणून भोगणां तुजें ती येवंक आमी कारण जाल्यां तर, आनी पाप साहेबांनी दुखयलां तर हांव तुजे कडेन बक्षाणें मागता. बक्षी महमत आली. राग दवरून काणगे नाका, द्वेश दवरून काणगे नाका. हांव तुज्या खातीर मागतां, तूं म्हज्या खातीर माग. कितें वर्तें खालतेपण म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, आमी जर तर खालते जाता देव आमकां वर्तें करता. जर तर आमी खालते जाता आमी वर्तें जाता. मोगाचें न्हय, आमी कोणायकी दुखयलां म्हूण आमी पांयांक पडचें. जेजून कोणायकी दुखोवना तरी सांत पेद्रूच्या सांत जुदासाच्या पांयांक पडोन तांचे पांय धुले आनी बक्षाणें मागलें. जेजू रडलो, ताजी हून दुखां ताच्या पांयांचेर पडलीं. पेद्रू तरी जेजूक आपणाचे पांय धरूंक सोडता. जुदास तरी जेजूक पळोवन आपली तकलीच गुंडायता. पेद्रूय रडलो जेजूक पळोवन. मोगाचें न्हू, आतां आमी पवित्र सक्रामेंता मुखार एक बरी एक करणी करया. सगळीं आमी उबे रावया. मोगाचें न्हू, सगळीं आमी उबे रावया. दोगा जाणां एकामेका फुडकन रावा. दोगां जाणां तुमच्या बगले कोणी आसल्यार ताका जस्ट बगले फुडकन रावा. तुमच्या पैकी मोगाचें न्हू एकलीं दिमी घाला. दिमी घालून जायना जाल्यार इवणी थंयच बसयेत कदेलाचेर. कोणा दिमी घालून जायना जाल्यार बसयेत एकल्यान उबें रावचें. उबें राविल्ल्यान बसल्याच्या माथ्यार हात दवरून मागचे. वन ऑफ यू सीट आनी अदर वन लेज हँड्स ऑन युअर हेड अँड प्रेज. तूं एकली बस, एकली उबें राव, माथ्यार हात दवरा. कोण बसल्यात एक पडी तुज्या मुखार उबें राविल्ल्याचे पांयां पडा. ह्या दिमी घालनी पांयां पडयेत. पांयां पडा एक पडी. तुमी चिंता तूं बक्षाणें मागताय म्हूण. कोणाचे बक्षाणें मागताय? कोणें तुका दुखयलां तांचेच बक्षाणें मागताय. कित्याक? जेजू भाशेन तुका जायचे. मेहमत आली आक्कान गुळो मारला जुवांव पावल दुसऱ्याक, पूण जुवांव पावल ताच्या पांयां पडोन बक्षाणें मागता. जेजू बरी जावच्याक. मातर तेरेजा तिका दुखयल्यांचेच कोडीचे घाय पांय ती आपडता आनी तांकां चिकित्सा दिता. तिच्या विरोध राविल्ल्या त्या ब्राह्मणाक सयत ती सेवा दिता. ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सेवा दिता. तांचे पांय धरूंक ती तयार आसा. आपल्या जेजू खातीर काकूत म्हजी कर सोम्या म्हणलें गीत गायता आसतना आमी तेंच इल्लो वेळ मागया. दोळे जावन नियाळ करा. कोणा लागीं तुवें पांयांक पडोवन बक्षाणें मागची गरज आसा. हांगासर तुज्या मुखार आसलो व्यक्ती तोच म्हूण चिंता. या कोणी उबे रावल्यान तुमी चिंता कोण तुमच्या पांयांक पडल्यान, कोणें तुमकां दुखयलां तीच पांयांक पडल्यान म्हण चिंतून तांकां तुमी बक्षिया. मागा मोगाच्यान एकामेका खातीर मागया. सगळ्या संवसारांत ह्याच रितीन एकामेका बक्षाणें मागून राजी संदान जोड शांती समाधान रास करचे खातीर आमी मागया. काकूत मुजी कर देवा, काकुळती सो तूं सागो. अपराध मुझे दून काढ नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासन दोवो कर. काकूत मुजी कर देवा, काकुळती सो तूं सागो. अपराध मुझे दून काढ नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासन दोवो कर. धुकेस्तानी खालत्या काळजाच्या सोम्या तूं तिरस्कार करिना.
होम बलियो अर्पणा तुका मानवना तुका जाय खालते काळी काकूत मुजी कर देवा काकुती सो तू सागो अपराध मुझे दून काणी तळ माका कर हिमा प्रास तो आतां कोण दिमी गेल्यान ती उबे रावा कोण उबे रावल्यान ती दिमी गेला दिमी घालून जायनातली थंयसर बसा एक्सचेंज युअर रोल्स देवा मुखार मोगाचें न्हू तुवें जुवांव पावल दुसऱ्या बरें बॉक्साणें मागोवंक फावो आनी तुवें बॉक्साणें दिवंक फावो बॉक्साणें म्हज्या काळजांसूर प्रारंभ जाता बॉक्साणेची सुरवात म्हज्या तुज्या काळजांसूर जाता जर तर हांव तूं संपूर्ण तरान बक्षिता संपूर्ण तरान राजी जाता सगळ्या संवसारांत शांती समाधान येता बक्षिया बॉक्साणें जोड घेवया मागया कोण तुज्या पांयांक पडल्यान ताच्या खातीर माग सगळ्या संवसारार कोणें तुका दुखयलां सगळ्यां खातीर माग देव तुजेर आशिर्वाद करता तुजे घाय गुण करता तुजें नितीवंतपण मुखल्यान वता देवाचे आशिर्वाद तुज्या फाटल्यान येता तुजें मुखामळ देव परजळान भरता काकूत मुजी कर देवा काकुती सो तू सागो अपराध मुझे दून काणी तळ माका कर हिमा प्रास दोवो कर काकूत मुजी कर देवा काकुती सो तू सागो अपराध मुझे दून काणी तळ माका कर हिमा प्रास दोवो मरणांतलो म्हाका निवार देवा जीन तुजी नीत गाजतेली उगड मुजे वोन परत ये सर्वेस्परा निरंतर ते स्तुती गावंदी काकूत मुजी कर देवा काकुळती सो तू सागो अपराध मुझे दून काणी तळ माका कर हिमा प्रासर दोवो कर हिमा प्रासर दोवो कर हिमा प्रासर दोवो कर मोगाच्या नाता आमी सगळीं उबे रावया पोपूय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया जेजून बक्षिल्ल्या बरी जुवांव पावल दुसऱ्यान बक्षिल्ल्या बरी मदर तेरेजान बक्षिल्ल्या बरी जेजूच्या ल्हान फुलान बक्षिल्ल्या बरी मोगाचें नांव आमी बक्षिया आनी बक्षून जेजूची कृपा जोड घेवया बोपोय सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी आपोवया मोगाळा जेजू तुवें कुर्सार्थान बक्षिलें म्हाकाय बक्षूंक कृपा दी उदार मनान हांवें सगळ्यांक बक्षूंक सगळ्यां लागीं राजी जावंक तुज्या महिमे खातीर सर्गींचेर दीस लावन हांवें जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी म्हज्या दुस्मानाक हांव बक्षितां म्हाका दुखयल्यांक हांव बक्षितां म्हाका बक्षूंक कस जातात तांणी म्हजें काळीज पापशिलां तांणी म्हजें नांव पाड केलां म्हजें कुटुंबा जिवीत विबाडलां म्हज्या दोळ्यांनी दुखां हाडल्यांत म्हाका मानसीक जावं कारण जाल्यांत म्हजो फुडार पाड जावं कारण जाल्यांत म्हजी स्वप्नां सगळीं तांणी देसवाड केल्यांत तांणी म्हाका मोस केला तांणी म्हाका फटयलां म्हजो दुडू लुटला म्हजे शांती समाधानांचो नाश केला म्हाका समाधानांचो ना जाला
तरी समया जेजू तुजे खातीर हांव बक्षिता म्हाका कितलो नस जाल्या रे हांव तांकां बक्षिता वय समया जेजू तुजेर हांव म्हजी दिश्ट घालता सरकार तुवें म्हाका वर्तें इनाम तयार करून दवरलां देखून हांव बक्षिता वय समया जेजू म्हाका बक्षूंक करपा दी तुज्या आमोलीक रक्तान म्हज्या दुस्मानांक तूं बक्षी तांकां तूं पवित्र कर तांकां तूं भाग्यवंत कर हांवें शिराप घाल्यात म्हज्या दुखांत आनी म्हज्या निरासपणांत हांवें दुस्मानाचो नाश आशेला दुस्मानांनी नाश जायचे म्हण हांव आशेल्या थोडे फावटी तांकां वायट मागलां तांणी मोरा जाय म्हण आशेल्या आज बक्षू म्हाका करपा दी जेजू तुजो पाटलावदार जावन तुजो शीस जावन हांवें शिराप घालूंक नजो हांवें पितीसपणां आदारूंक नजो हांवें देंवसराचो आधार मागूंक नजो तरी समया जेजू हांवें देंवसराचो आधार मागला बोंब्या पुजा केल्या मुर्ती पुजा केल्या निराश जाला देदेस्पर जाला मोरोंक हांव आशेला मोरा जाय म्हण चिंतला जीव घात करीचे म्हण चिंतला समया जेजू हांवें घाल्ले शिराप हांव पाटींग काडटा हांवें चिंतलें वायट हांव पाटींग काडटा समया जेजू म्हजो कुरीस हांव ववयता म्हजे कश्ट हांव स्विकार करता म्हाका करपा दी दोनी हात वयर कर म्हाका हालेलुया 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 तुमच्या जाग्यार बसा म्हाका न्हू जेजू म्हाका तुका आपयता आंतरी बरी भलायकी दिवंक आशेता जेन्ना आमी सगळां बक्षिलां तेन्ना चड आनी चड आमकां आंतरी बरी भलायकी मेळटा बरें तुमच्या जाग्यार बसा शांत प्रशांतपणी बसा तुमचे हात तुमच्या उस्क्यार दवरा तुमची पाट आनी गमटी तुमी शीत दवरा दोळे धांपा कितेंच चिंती नाकात केवल शांत जाया प्रशांत जाया जेजूक आपया जिवितांत तुमच्या फाटल्या जिवितांत कितेंय दूख आसा पापसल्लें काळीज आसा जेजूक आपया बक्षूंक करपा दिया तुमच्या फाटल्या जिवितांत खंयच्याय जाग्यार तुमी पातक केलां वायट केलां नालिसा हाडल्या शिराप घाला पितीसपणां जाल्ल्या सगळ्या जाग्यार जेजूक आपया जेजू ते जागे सगळे तुज्या आमोलीक रक्तान तूं नितळ कर हर एक संबंध नितळ कर जेजू हर एक संबंध म्हणजे पवित्र जायचे भाग्यवान जायचे जर तर हांव पातका कारण जाल्यार त्या आयतारा तुवें म्हाका सांगलें म्हज्या गोमट्या दांत्याचो पाथर बांदून हांवें दर्यांत उडोवन गुंड हांयेंत मोरचें बरें म्हण ना जेजू हांवें जें कितें वायट केलां आज हांव स्विकार करता जेजू आनी मुखार तशें करिना जेजू म्हज्या फाटलें जिवीत सगळें पवित्र कर जेजू हे म्हज्या जिवितांत जेजू हे म्हज्या जिवितांत जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता वेगेन ताच्या तो घेता वेगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू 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 खंय तुज्या जिवितांत कंगाल जालोय निराश जाली तेजस्पर जालोय जिवीत तसं नाका म्हण बगलें जेजूक आपय जेजू
म्हज्या जिणेंत हांव कंगाल जाल्या, निराश जाल्या, देदस्वर जाल्या, भियान गांवजेणेन देवसराचो सैतानाचो सैत आदार मागला, पितीसपणाच्या जाग्यार गेला, वसोनूच असल्या जाग्यार इश्टाघात करूनच असल्या सांगता इश्टाघात केल्या, म्हजी कूड विकल्या, पवित्र देव टेंपल जावन असली म्हजी कूड हांवें विकल्या, अनिश्कळपणाक, व्याभिचाराक, बोलतेपणाक हांवें बली केल्या, वसोनूच असल्या त्या जाग्याक, बियर बाराक, सोऱ्याच्या जाग्याक, बेबत्यांच्या जाग्याक, फातक्यांच्या जाग्याक वचून फातक्यां सांगता, अधर्म्य सांगता, नास्तिक सांगता वेळ करसून देव ना म्हणल्या बरी जियेला. सोम्या म्हाका आंतरीक बरी भलायकी दी जेजू, म्हाका नव्यान रचन कर जेजू. जिणेन कंगाल जाताना कधी दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उरना. जिणेन कंगाल जाताना कधी दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना, कांयच म्हाका उरना. जेजू कापया, जेजू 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 आपय जेजू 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 दोन्ही हात वयर कर जेजू म्हण आपय जेजू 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 जीसस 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 जेजू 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 येसुवे येसुवे येसू जेजू जेजू येसू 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 जेजू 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 हालेलुया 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 परतून तुझे दोन्ही हात तुझ्या उस्क्यार दवर, दोळे दांब, विशेष घडी देव तुझ्या काळजांत उलयता, तुझ्या आत्म्यांत उलयता. दोन्ही हात उक्ते धर, तुझ्या उस्क्यार दवर, दोळे दांब आनी सोम्याचें दर्शन घे. जशें सांत तेरेस जेजूचें फूल हर एका घडये दर्शन घेतलें, कित्याक परतून परतून ताका उडास येतलो, नेणतें बाळशें तें. ताची आवय मरण पावली, मात न्ही मरच्या पयलें ती म्हणाली, पुता आनी चड वेळ हांव वाचना, हांव मरतलीं, पूण भियेनाका तूं. तुजी खरी आवय मोरी माय सदांच तुका पोटलून धरतली, आरावन धरतली, तिजो पानो दितली, तिच्या सांगाता तूं खेळ पुता. कितलें दुखलें जावं त्या नेणत्या बाळशाक. आपली आवय आपणाकच दुसऱ्यांच्या हातांत दिता, तरी तें स्विकार केलें त्या नेणत्या बाळशान. तें निराश जालें ना, देदेस्पर जालें ना. मोरयेक आपणाची आवय म्हण तिणें स्विकार केलें. सदांय ते मोरये माये लागीं उलयतालें, मोरये माये म्हजी आवय सरल्या, म्हजी मम्मी सरल्या, मरण पावल्या, तूं म्हजी आवय. विशेश जावन नाताला फेस्ताच्या आदल्या राती मोरये माये लागीं इतल्या अपुर्ब्याच्या दैवीक दिश्टीन पळोवन ती खरीच हजार आसा म्हण पातयेणेन ती म्हणटा, आज तूं गर्भेस्तीन मोरये माये, आज रातीन तूं प्रसूत जाता जेजू बाळकाक. ह्या रातीन तूं जेजू बाळका प्रसूत जाता आसतना म्हज्या गोपान दी माये, जेजू बाळक म्हाका दी, हांव ताका नाणयता, हांव ताका त्या फाळयांनी गोठलायता, हांव ताची जतन घेता, हांव ताका पानो दिता, हांव ताका खेळयता. कांयच उणें जावंक सोडिना जेजू बाळका.
कितले अपुर्बेचे चिंतप सांत तेरेस जेसूच्या लहान फुलाचे आवय सरिल्लें दूख 4 जाणां आपणाचे भाऊ भयणी ल्हान प्रायेत मरण पावलें दूख बापूय पिडेस्त म्हणलें तें दूख तिजे भयणी ताका सण कोव्यान दांगेल्ली भयणी तरी आवय बरी आसतली म्हण चिंतल्यार भयणी कोव्यान दांगेल्यान भावय सेमिनारी गेलो दुखेस्त असलें कंतिश्ट असलें सांत तेरेस जेसूचें ल्हान फूल मोरये माय सांगता केळटा मात न्ही नातालाच्या आदल्या रातीन ताका असलें दर्शन मेळटा की मोरये माय बाळान जाता आनी त्या बाळशाक तेरेसाच्या हातान दिता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी मोरये मायन जेजू बाळका तुज्या हातान दिवचो अनुभव कर आनी ते जेजू बाळो तुज्या हातांत आसा जशें सांत आंतोनीच्या हातांत जेजू बाळोक आसलो तुज्या हातांत येता सांत तेरेस कितल्या मोगान त्या जेजू बाळका आपल्या हृदयाक आरावन धरता पोटलून धरता उमेद दिता किस दिता ताका नाणयता ताका वस्तुरांनी फाळयांनी गुटलायता ताच्या सांगाता खेळटा म्हणलो अनुभव मरता बरी ताणें केलो जिवितांत कितले कश्ट आयल्यार कितली पिडा शिडा आयल्यार कितले समस्या आयल्यार त्या कोमेंतांत आसना हेरां शिश्टांनी ताका कितले दूर जाल्यार कितले ताका ताजे विरोध अपवाद घाल्यार ताजें नांव पाड करून पळयल्यार ते मात्र सगळ्या शिश्टांची सेवा करता आनी विशेश जावन पिडेस्त शिश्टांची सेवा कर अखेर पर्यंत तेंची येता कित्याक जेजू बाळोक ताचे लागीं उलयता पवित्र पुस्तकाचे उतरां म्हाका फात आज तुजे लागीं उलयता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी आयक ती उतरां एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत की एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत की ना ती विसरची ना ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना म्हज्या पुता हांव तुका विसरचो ना म्हजे तुवें कित्याक निराश जाताय कित्याक कांगाल जाताय घोवात हांव तुका मोग मेळना ह्या बायलेंत हांव मोग मेळना भुरग्यांत हांव मोग मेळना ह्या बापायंत हांव मोग मेळना ह्या शेजारच्यानी तुका दुखयला ह्या विधव जावन आसाय तूं घोव मरण पावला ह्या विधूर जावन आसाय बायल मरण पावल्या ह्या तुज्या दोळ्या मुखार तुजी भुरगीं वायट कामां करतात एक बरो फुडार आसा करनात जायत्या जाणांनी मोस केला दोगो दिला पयशांचो तातवार आसा रीण आसा कित्याक भियेताय सासनीक मोगान हांव तुजो मोग करता सासनीक मोगान हांव तुजो मोग करता जेजू बाळोक तुज्या लागीं उलयता आयक म्हज्या पुता म्हज्या दुवे सासनीक मोगान हांव तुजो मोग करता पर्वत पळोवन वेती दोंगर हालोंक लागतीत पूण म्हजो शाश्वत मोग हांव तुज्या तावन काडचो ना म्हज्या शांतीचो खरार केदींच तुज्या तावन हालचो ना म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तुजें नांव हांवें म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांतयलां तूं म्हजो तूं म्हजें Postlon fastlon porondi boi kampon sompondi Vishwasi mozo mokto balso somsona kedi Molop postlon fastlon porondi boi kampon sompondi Vishwasi mozo mokto balso somsona keri Visrat kaye kavay apल्या pano chiuncha tanulya avay tari visar pod haun tuka visar sona Sona कुस्म्यात असतात तुका आकार मोजस करून विसलो हातात ताळवेर लिखून तुजें नांव सावळेंतली पयलो कुस्म्यात आसता तुका आकारलो मोजस करून
आसतलो मजत घटाय दितलो बळवून म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळतलो भियेनाका हांव सगी आसतलो मजत घटाय दितलो बळवून म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळतलो विसरत काय एका वय आपल्या पानो जीवच्या तारुल्या आवय तरी विसर पडना हांव तुका विसरसोना विसरत काय एका वय आपल्या पानो जीवच्या तारुल्या आवय तरी विसर पडना हांव तुका विसरसोना हांव तुका विसरसोना हांव तुका विसरसोना जेजू बाळोक आतां सवकास आपल्या हातांनी तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडचो अनुभव कर ती दैवीक दिश्ट जोणके दोळे दांप आनी नियाळ कर जेजू बाळोक तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटा आनी तो तुका म्हणटा तुका लांब आवक दिवन हांव दोदोशी करता म्हजें तारण पळोवंक हांव तुका फोव करता हांव तुज्या सांगाता सदांच आसतलो हांव तुका वाटयतलो हांव तुका राखतलो सांबाळतलो तुजें नांव हांव वर्तें करतलो सगळ्या रिणांतलो आनी तात्वरांतलो हांव तुका भायर काडटलो मान सन्मान तुका हांव दितलो तुज्या जिवितांत आनी ह्या संवसारांत तुवें सोंसलेल्या कश्टां खातीर दगदवडे खातीर तात्वरां खातीर सरकार तुका भरोन वमतांच्या मापान सासणाचें दिर्वें शाश्वत दिर्वें हांव तुका दितलो चमया तूं म्हाका जाय तुजे शिवाय आनी कोणूच म्हाका नाका ल्हान फुलां सांतेरेजा बरीन तुवें म्हण देवा हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता आतां आनी सदां काळ हांव तुजो एकल्या सस्सू मोग करता मोरा पर्यंत तुजो मोग करता आनी सासणाच्या सासणा तुज्या सांगाता हांव जियेता मोगाचें ना अशें समया लागीं उलोवन आमी दिमी गेल्ल्या कोणा दिमी गेलो जाता दिमी गेलची येद्या होडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावचें धुंपोवचें धूप हाडचो धुंपोवचें आनी बापूय सक्रामेंताचें आशिर्वाद आमी जोडचें ह्या घडये मोगाचें नांव कोणा खातीर मागोवंक आसा तांचे खातीर मागया हांगासर बरोवन घाल्लीं त्या सांवां आसात तीं आमी मागया त्या सांवां वयर हाड थंयसर आसात त्या सांवां त्या खातीर आमी बरोवन घाल्ल्या सर त्या सांवां खातीर आमी मागया सर त्या सांवां खातीर आमी मागया विशेश जावन जायतीं जाणां आस्पत्रेंत आसात थोड्यांची सर्जरी जाल्या गर्भाची सर्जरी जाल्ल्या पासत मागया युट्रस काडल्या पासत ओवरीज काडल्या पासत मागया फायब्रड्स आसात PCOD आसात तांचे खातीर मागया बाळां जावच्या खातीर C सेक्शन सिसेरियन जाल्ल्या पासत मागया किडनी फेलियर जाल्ल्या पासत आनी किडनी फेलियर जावन तांकां डायलिसीस करना आसात हप्त्या 2 फावटी 3 फावटी तांचे खातीर मागया दोंपराकाटी अस्क जाल्ल्या खातीर मागया जाग्याचे समस्या आसल्या पासत मागया बेबतेपणाक वळख जाल्ल्या तरणाट्या पासत मागया दिसपडतो ग्रास सोडी नासतना आवय बापाय दुखयतल्या पासून मागया काजर जावंक आयकनातल्या पासून मागया काजर जावंक आशेतात पूण सैरीक जायना तसल्या पासत मागया काजर जाल्यार भुरग्यांचे देणे ना तांच्या खातीर मागया घोव बायलां वेगळ्यासारचे वाटेर आसा झगडटा झुजतात कोर्टा कचेरी वयतात तांच्या खातीर आमी मागया कॅन्सर पिडेस्तां पासत मागया आनकिडीचें कॅन्सर लिव्हर कॅन्सर गॉल ब्लॅडराचे समस्ये मूत निरंतरी वेता मूत रावना तसल्या पासत आमी मागया मुताचे समस्ये लैंगीक समस्ये थोड्यांक ताळवाचेर किळे जाल्यात पांयांचेर चलोवंक जायना बुजान दुखता स्पॉन्डिलायटीस युरीक एसीड चड जाल्या रोमॅटीक आर्थरायटीस हर एका पिडेस्तां पासत आमी मागया तकली पडापड राती न्हीद पडना पाप तांच्या खातीर मागया समया रातीक न्हीद पडना कश्ट जातात बापा समया जेजू ती कश्ट जातात राती न्हीद पडना तांकां आमचे आवय आमचे भयणी आमचे भाव आमचे बापूय आमचे भाव भयणी तांच्या खातीर मागता समया जेजू आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां खातीर मागता थोडे भ्रश्टाचारी जाल्यात केवळ पयशांचेच पडून गेला आमचे रस्ते पाड जाल्यात आमकां सारके सवलती नात आमची ब्रिजां आसका जाल्यात
पांफळे अस्का जावन पडोन आसात, कितलीं ॲक्सिडेंटां जावन आसात, गुडे परतून आसात. समया बरे राजकीय फुडारी आमकां फावो कर, आमच्या भारत देश प्रगतीचे वाटेन चलोवन दी, बरो सरकार आमकां फावो कर. समया मागता आमी कितें सकट नालिसाय जावन आसा, सगळें जावन आसा युक्रेन आनी रशिया मध्ये. थंयसर हामास आनी इस्रायलिता मध्ये आमचे जायते लोक इस्रायलांत आसा. थोडो लोक ह्या दिसांनी आमचो मोगाचो मनीस इस्रायला भोवूंक गेला. समया जेजू तांकां सुरक्षीत सांबाळ. आमची भुरगीं बाळां कुटुंबाची कॅनडांत, अमेरिकांत, युरोपांत, ऑस्ट्रेलियांत, हाँगकाँगांत, आमच्या भारत देशांत विविध जाग्यार आसा. सगळां राख आनी सांबाळ. आमचो ब्रदर टी.के. जॉर्ज जायते दिसांत पिडेस्त आसा, आस्पत्रेंत आसा. ताचे बसत आमी मागता. आमच्या बेसपां बसत, आमच्या पात्र्यापां बसत, आमच्या शिश्रां बसत, ऐरी एकल्यां बसत. समया जेजू आमी मागता आनी तुजे आशिर्वाद आमी जोण घेता. Yedea boda sakrament sastana manko ruya purvilya rupa boda novioriti adaya solvon ये देवा, या बोपोई सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या बो पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करता आसतना तुवें बसयलेले आमी सोडूंक आनी सासणी जिविताच्या वाटेन महिमेन फुडें सरूंक आमकां फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासना. Moja somya, moja dewa. Moja somya, moja dewa. Moja somya, moja dewa. Moja somya. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು. ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು. ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು. ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಯೇಸು ರಕ್ಷೆ ನನಗಿರಲು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ. ಕಳೆದು ಹೋದ ಕುರಿಮರಿಯುನ ನನಗಾಗಿ ಬಂದರು ಯೇಸು. ಮುಳ್ಳಿನ ಪೊದೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿದ್ದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಯೇಸು. ಕಳೆದು ಹೋದ ಕುರಿಮರಿಯುನ ನನಗಾಗಿ ಬಂದರು ಯೇಸು. ಮುಳ್ಳಿನ ಪೊದೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿದ್ದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿದರು ನನ್ನ ಯೇಸು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆನಂದವೇ.
उदासोवे औकारोरी आशीर्वादी Am kam ci Wam, ci Smedley, Papa Cei, Bătăceni, Băiat, Măcinavia, Amen.